Honorable Deputy Speaker. कृष्णा साल आणि कोण विजय. Honorable Deputy Speaker, I rise to speak on the private member resolution moved by Honorable MLA Krishna Salkar. Speaker sir, 2 वर्सां पयलीं एक resolution ह्याच सभाघरान आमी पास केल्लें. Resolution अशें आशिल्लें, this house unanimously resolves that the hard-working traditional fishermen community should be assured of their livelihood and traditional business by developing a full-fledged jetty in Vasco constituency. 2 वर्सां पयलीं हें resolution बाब दाजी सरकारानूच मूव केल्लें आनी 2 वर्सां नंतर तो परतें तशेंचशें resolution मातशें उतरां घुंवडावन तसलेंच resolution पास करूंक सोदता. आनी इंटेंशन रेजोल्युशनाचें बरें आहा, सगळे ताका सपोर्ट करतले. आमी गोंयकार, आमकांय दिसता की नुस्तेकार म्हणटा आमचे भाव आनी तांकां प्रोटेक्शन मेळूंक जाय आनी ताजे खातीर तें रेजोल्युशन पास जातलें. पूण स्पीकर सर, रेजोल्युशनां पास करून कांयच फायदो ना इफ यू डोंट हॅव सिस्टम्स इन प्लेस. स्पीकर सर, वॉट आर द सिस्टम्स? आमचोय पक्ष सरकारान आशिल्लो आनी तेन्ना आमचे कडेन फिशरीज मिनिस्टर आहलो. तेन्ना आमी एक फिशरमॅन वेलफेअर टास्क फोर्स म्हणून केल्लो आनी तातूंत कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स, PWD, WRD, कोस्टल पुलीस, इलेक्ट्रिसिटी, पंचायत, TCP, GCZME आनी कोस्ट गार्डाक बरोबर केल्ले. स्पीकर सर, हे टास्क फोर्साचें ऑब्जेक्टीव आशिल्लें की नुस्तेकारांक जो प्रॉब्लेम जाता ते प्रॉब्लेम कॉम्प्रिहेन्सिवली सॉल्व करप, इंटर डिपार्टमेंटल कन्सल्टेशन जावन सॉल्व करप. ताजे मागीर आमी फिशरमॅन डायलॉग म्हणून स्टार्ट केलें. मोरजी केले, आगोंद केले, कारंजले केले. बेसिकली नुस्तेकार भावांक आपले इश्यूज एक्सप्रेस करपाक एक प्लॅटफॉर्म दिलो. स्पीकर सर, आयचें रेजोल्युशन जें आहा तें एक मातशें वेग आहा. वेग कित्याक आहा? फिशींग रायट्स आर बींग लॉस्ट. हाव? वॉट इज एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन? वेर आर द ट्रेडिशनल एक्सेसीस? वॉट आर द अदर रिस्ट्रिक्शन्स? हांव सारकें आय एम डायसेक्टिंग द रेजोल्युशन. स्पीकर सर, म्हाका दिसता हाजी उत्तरां विल बी डिफरंट एट डिफरंट लोकेशन्स इन द स्टेट. दे वोंट बी अ फिक्स्ड आन्सर फॉर दीस एंड दॅट इज वाय स्पीकर सर, म्हाका दिसता की सरकारान एक कमिटी फॉर्म करून ही रिजोल्युशनां करचे पयलीं एक सिस्टम जाग्यार घालचो. नाजाल्यार आमी रिजोल्युशनां पास करीत रावतले आनी दोन वर्सांनी कांय जावची ना आनी तीच रिजोल्युशनां परते हाडटले. स्पीकर सर, नुस्तेकारांनी चड करून आमकां लागीं नुस्तेकार म्हणटा ते बाणावलेचे आनी सगळ्यांचो मोगाचो असो एक नुस्तेकार आहा पेले म्हणून, फामाद तो. आतां बाबा लेसिकेराक बी घडटो. आनी ताणें एक सगळ्यांक घेवन मुखेलमंत्र्याक मेळ्ळो आनी ताणें डिमांड केलो ह्याच वर्साक 8 जानेवारी 2025 की आपल्याक म्हळ्यार रापणकारांक 5000 स्क्वेअर मिटर फिशरीज डिपार्टमेंटा कडच्यान दिवचे म्हणून. आनीक मुखेलमंत्र्यान ते एग्री जाले म्हणून पेपरार आयले. स्पीकर सर, हाजेर हांवें एक अनस्टार्ट क्वेश्चन घालो जाचें उत्तर म्हाका आज मेळ्ळा की 5000 स्क्वेअर मिटर बी कांय दिना म्हणून. सो सरकार कशी कॅटा करता ती पळय. तांकां मेळटा, तांकां बरो होप दिता, ते भायर येवन ताका साजो जय जयकार करतात आनी दुसरे सायडीन आमकां आन्सर मेळटा की कांय दिना म्हणून. स्पीकर सर, आतां इश्यूज कितें आहा आनी हें अशी ही जी वृत्ती आहा की सर्वसामान्य मनीस जो ट्रेडिशनल फिशरमॅन हांकां कॅट करप, हें जावप कित्याक? आयचे अनस्टार्ड LQ 149 तांणी सांगलां की आमचे मंत्र्यान म्हाका आन्सर दिला की श्रिंप आनी फिनफीश हॅचरी इन ब्रॅकिश वॉटर फीश फार्मर्स डेव्हलपमेंट एजन्सी हें जावपाचें आहा, ताजे खातीर आमी हें दिवंक शकना म्हणून. सो स्पीकर सर, हें सामकें फटींगपण. एकदां उतर दिवप आनी मागीर कॅट करप. सगळ्यांक थंय गांवांत खबर आहा की ही जमीन एक प्रायवेट कंपनीक दिवपाची आहा आनी 2 वर्सां आवाज चालू आहा की ही दिवपाची आहा आनी एक कोण तरी येता म्हणून व्हरपाक.
वेळ व्हरपाक येता म्हणून. सो कित्याक ऑनेस्टी ना, कित्याक बरे भशेन सांगना ते नुस्तेकारांक की बाबा आमी तुमकां दिवंक शकता म्हणून. हांव जाल्यार म्हाका जाल्यार अशें दिसता की ते सगळीच जमीन नुस्तेकारांक दिवची, नाजाल्यार आनी नुस्तेकार म्हणटा तो दिसचोच ना. स्पीकर सर, एक अनऑर्गनायज्ड ट्रेडिशनल फिशींग सॅक्टरान बेसीक फॅसिलिटीज म्हणटा त्यो ना. 2 वर्सां पयलीं नीज रापणकारांचो एकवट म्हूण तांणी प्रपोज केल्लें की एक फिशींग एक्टिविटी विलेज म्हणटा ती थंय दिवची म्हणून. आनी ताजे खातीर क्वॉर्टर ऑफ द लँड वूड बी कवर्ड पार्किंग फॉर फिशींग बोट्स, फिशींग नेट, ड्रायिंग, रिपेर, श्रेड्स, हें ते तांणी सांगिल्लें. स्पीकर सर, अशें दिसता की सरकार नाजाल्यार फिशरीज डिपार्टमेंट फिशींग इंडस्ट्रीक प्रमोट करपा खातीर इंट्रस्टेड ना. ते फिशींग कम्युनिटीक इंडस्ट्रियल पोल्युशनान साल्वार करूंक शकनात. मार्मुगांव पोर्ट ऑथॉरिटी ट्रेडिशनल रूट ब्लॉक करता हें तुमचो रुलींग आमदार तुमकां सांगता. भायल्यो बोटी येवन गोंयांत फिशींग करून वतात, तुमच्यान तांचें कांय करूंक जायना. आनीक जे नुस्तेकार येतात आनी मडगांव विकतात तांकां बाउन्सर, ते तुका खबर आहा, तांकां बाउन्सर येवन हॅरेस करतात. ते सोंपो कॉन्ट्रॅक्टर बाउन्सर दवरल्या. हांव पयलीं गेले खेपे हांवें स्पेसिफीक क्वेश्चन घाल्लो, हे बाउन्सर म्हणटा ते कितें प्रस्त काय म्हणून. कित्याक थोडे तुमचे मंत्रीय बी बाउन्सर घेवन भोंवतात, तुमचे आमदारूय बाउन्सर घेवन भोंवतात. हे बाउन्सर म्हणटा ते प्रस्त कितें काय म्हणून. आतां हे बाउन्सर सोंपो कलेक्शन करपाक लागले मडगांव म्युन्सिपालिटीन. मडगांव म्युन्सिपालिटीन कलेक्ट करतात आनी ट्रेडिशनल फिशरमॅन घेवन वचून बसता. ताका बाउन्सराक बाउन्सर लागता, जो डिस्कोन लागूंक जाय तो नुस्त्या मार्केटान लागता. ही परिस्थिती जाल्ली आहा ह्या सरकाराच्या अंडर. आनी तुमी आनी खंयच्या ट्रेडिशनल फिशरमॅनाच्यो खबऱ्यो उलयतात. स्पीकर सर, प्रायोरिटायझींग ट्रेडिशनल फिशरमॅन म्हणटा तें आसूंक जाय, पुणून अशें दिसता की डिपार्टमेंट कॉर्पोरेट सॅक्टराक भितर हाडूंक सोदता. आनी कसो हाडूंक सोदता? केज फिशींग करून आनी दुसरें कितें कॅप्टीव फिशींग एक्टिविटीज. बेजिकली ह्यो सगळ्यो हाडून स्थानीक मनीस नाच जातलो. आनी ताजे खातीर हांव मागतां की सरकारान फिशींग कम्युनिटीक फुडें सरपाक आनी फुडें व्हरपाक तांचे पयले इश्यूज आयकून घेवचे आनी तांकां कॅट करचे न्ही. जे भशेन तुमी बाणावलेच्या नुस्तेकारांक कॅट केलां, मुखेलमंत्र्यान कॅट केलां, तें कित्याक हाजेर म्हाका आतां आन्सर मेळिल्लें आहा. हांवें तुमकां आन्सर सायट केलां, LAQ आन्सर आहा की क्लियर कट आन्सर दिलां की आमी तांकां दिवपाचें ना. अनस्टार्ड LAQ 149. आनी पेपराचेर 8 तारखेक 8 जानेवारीक 2025 आयलां की फिशरमॅनाचो डिमांड एक्सेप्ट केलो आनी 5000 स्क्वेअर मिटर तांकां दिले म्हणून. आनी तांणी येवन तांचो जय जयकारूय केलो मुखेलमंत्र्याचो. सो अशें कॅट करपी हो सरकार आमच्या नुस्तेकारांक फुडें व्हरूंक शकना. ही रिजोल्युशनां तुमी कितलीं घेया, बाब निळकंठ बरे भशेन आमकां उत्तर दितलो, कोरया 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 म्हणटलो, आनी 2 वर्सां इलेक्शनाचे पयलीं परतो दाजी साळकार परते हेंच रिजोल्युशन हाडटलो. आनी ताजे खातीर हांव मागतां एश्युरन्स कमिटीक की स्पीकर सर, ह्यो एश्युरन्सीस जे इन द हावस दितात ती एश्युरन्सीस खंय वता ताजे खातीर एक कमिटी करा. नाजाल्यार ही रिजोल्युशनां घेवन दीस इज अ वेस्ट ऑफ टायम, दीस इज अ वेस्ट ऑफ द पब्लीक एक्सचेकर्स मनी. This is useless activity. We are just wasting our time taking resolutions and eventually doing nothing about it. Because the same resolutions are coming back 2 years later. There is another resolution that's going to come next. I will even give you details of that. That resolution also was taken 2 years earlier. So what is this? You all are absolutely not interested in running the house in the proper manner. Nobody has time for this house. And you all want to say one-day house. Effectively one-day session. कितें हें स्पीकर सर? हें बुर्रा फेस्त चलयलें तुमी हांगा. हें म्हाका आनी कांय दिश्टी पडना. आनी खंयच ट्रेडिशनल सर्वसामान्य गोंयकार जो आमचो नुस्तेकार भाव वो कोणूय ट्रेडिशनल ऑक्युपेशनान आहा ताजे तुमी इंट्रस्ट प्रोटेक्ट करूंक शकतले हातून म्हाका इल्लो पसून म्हाका हें ना, फेथ ना, म्हाका भावार्थ ना, आनी म्हाका कंप्लीट दुबाव आहा की तुमकां तांचेर पडूनच वचूंक ना. थँक्यू स्पीकर सर. Delilah Lobo. Speaker, sir, I'm here to speak on the private member resolution moved by my colleague, Shri Krishna Salkar, to protect the interest of fishermen, and especially let me speak about the fishermen from my constituency. Ata odeज वर्सां वयर जाली आमी assembly had various meetings regarding my Shapora jetty, sir. And the web course, whatever it is,
your team which is supposed to meet the center and do the needful. आमची शापोरा जेटी आखी मोडोन काबार जाल्या and आमचे नुस्तेकार आमकां विचारतात how will they survive? It's in tatters. So हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक मातशें एकदां पूण येवन तेजे इन्स्पेक्शन तुवें पळोवचें ते आमच्या नुस्तेकारांचे कितें रिक्वेस्ट आहा तेंचे कितें हे आहा अडचणी आहा ते पळोवन घेवचे आनी आमची शापोरा जेटी जे आमचे नुस्तेकार फ्रॉम नॉट ओन्ली अंजुना कांयसुवा वागातोर बट द सरावंडींग विलेजीस फ्रॉम माय कॉन्स्टिट्युएन्सी कितलेच नुस्तेकार थंयसर जगतात आनी कितले आहले तेजे हाफ द नंबर आतां जाल्लो आहा बिकॉज इट्स नो मोर वायबल फॉर देम टू ऑपरेट. सेकंडली जे आमच्या नुस्तेकारांची घरां आहा थंयसर तांकां कसले तरी सरकारान पॉलिसी करची टू प्रोटेक्ट देयर हावजीस सर. Not only those who have applied for munkarial rights, but also those who have not applied. कितलेच आमी पळयतात आमच्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीन ती बावडी बियॉन्ड मुनकारियल रायट्साक पासून अप्लाय करिनात. खूब फावटी अप्लाय करिना की अप्लाय केले म्हणटकूच ते भाटकाराक कळटा अप्लाय केले म्हणून तो काडटा आनी आपली भाटाच विकता. And see, when we talk about Antodoya, Sarvodaya and Gramodoya, these are the people, these are सारखे गरिबांतले, I mean, आमचे मूळ गोंयकार ते. सो प्लीज बिफोर द नेक्स्ट असेंब्ली येता ते असेंब्लीन पूण आमी एक पॉलिसी करची आमच्या नुस्तेकारांक ट्रेडिशनल नुस्तेकारांक सांबाळपाक आनी तेंची स्पेशली तेंची घरां सांबाळपाक. एंड आय एम शुअर ऑनरेबल CM will do the needful. Thank you very much, sir. जी तरलकर. कसं आमच्या दाजी साळकरान जो प्रायवेट मेंबर रेझोल्युशन मूव केला तेचेर दोन उतरां उलोवंक सोदतात. फर्स्ट थिंग म्हटल्यार आमच्या ऑनरेबल फिशरीज मिनिस्टराक धन्यवाद म्हणटा कित्याक हालींच तेंचे सेंट्रल गव्हर्मेंटांतल्यान आमकां 2 कोटी हरमल विलेजीक फिशरीज कम्युनिटीक मेळ्ळे म्हणून आनी उरलेले मांद्रे केरी आनी मोरजी नेक्स्ट मंथ येवपाचे. स्पीकर सर लास्ट टायमूय असेंब्लीक हांव उलयलोलो फिशरमॅन्साचेर की ते एन्सिस्ट्रल पार्टवे आहा ती सगळे एनक्रोच केल्ली आहा. एनक्रोच इन सेन्स कितें आहा भाडकारांनी कितें केलां आपलो प्लॉट आहा काडलो विकून उडयलो आनी जी पारंपारीक वाड जी आहा इतले पिढ्यान पिढ्या जे वेवसाय नुस्त्याचो वेवसाय करतात तेंचे वाटे सगळे बंद केल्ले आहात. आनी कितले फावटी मामलेदाराक डेप्युटी कलेक्टरूय बी सांगलें पूण थंय गेल्या उपरांत कितें जाता तो इन्व्हेस्टर जो आहा इतलो पावरफूल तो कोर्टाची ऑर्डर दाखयता डायरेक्ट. सो आमचे हात बांदलेले उरतात थंयसर म्हणजे गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी काय करूं शकना. सो हेचेर इम्पॉर्टंट म्हणजे सारको लक्ष दिता. दुसरें म्हटल्यार पारंपारीक जे पांयवाटे जे गणपती विसर्जनाक यूज करतात ते आयज बंद करपाक सुरवात केल्ली आहा आनी तेका लागून फिशरमॅन्साक डिफिकल्टी येता. हालींच फाटल्या दिसांनी आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक जेन्ना हांवें कळयलें की थंयसर जे होडयो पाक करतात पांयवाट तेंची आनी होडयो पाक करतात थंयसर काही टुरिजम रिलेटेड बिझनस कोण भायले करतात तेंच्यांनी तेच्या खोपीकूच उजो घातलो. होडयो दोनूय जळोन गेले. मोटर म्हणजे एक तो यामाहाचो मोटर ते यूज करतात तो कितलोसोच एक्सपेन्सीव आनी ते दोनूय मोटर जळोन गेले. सो हे वर्साचे वर्सा जाता कोण ना कोण येवन उजो घालता कित्याक ताका ऑब्स्ट्रक्शन जाता म्हणून. दुसरे काल पयरूच 2 दीस पयलीं हरमला जे होडयोकार आहा जेंचे हट्स आहात बोटी होडयो दवरतात ते बोट्स दवरतात ते तांकां डेमोलिशन ऑर्डर काडली कित्याक कोणी तरी कंप्लेंट केली इल्लिगल म्हणून. म्हाका एक स्पीकर सर इतलेंच विचारूंक जाय इतले पारंपारीक वेवसाय हे करतात फिशरमॅन्स तेंची पिढ्यान पिढ्यो तो धंदो करतात आनी ते होडयो थंयच पाक करतात आनी थंयच ते खोपी म्हणजे तेणी कॉन्क्रीट कन्स्ट्रक्शन काय करूंक ना खांबे आनी चुट्टां आनी कापेत घातले आनी तर तेका सुद्दां डेमोलिशन काडूंक लागले जाल्यार म्हाका दिसता तेंच्यांनी धंदो करपाचो सोडून दिवपाचो. हे खंय तरी आमच्या फिशरीज डिपार्टमेंटान लक्षांत घेवचें. आनी दुसरें म्हटल्यार जे हालींच तुमी सर्वे केल्यात म्हणजे म्हाका दिसता CRZ डिपार्टमेंट आनी तुजे फिशरीज डिपार्टमेंट जो फिशींग झोन डिक्लेअर करपाक लागून जे आयडेंटिफाय केल्या थंयसर एकूच म्हणजे सगळ्या फिशरमॅन्साचे तुमी म्हणजे कितें तेंचे कडेन जर आयडेंटिफिकेशन आहा फिशरमॅन म्हणून तेचे तुमी आयडेंटिफाय केल्या पूण थंयसर कितल्याशाच लोकांनी ह्यो वेवसाय ल्हव सोडून दिल्लो आहा कित्याक हे ऑब्स्ट्रक्शन्स आनी हडल्स येतात म्हणून. सो तेचेर लक्ष दिवचें आनी हेंच्या फिशरमॅन्स आहा तांकां खंय तरी न्याय दिवचो. धन्यवाद. जेनिफर मोन्सेरात.
Speaker, sir, I rise to support the private member's resolution moved by my colleague, MLA Krishna Salkar. Speaker, sir, I am also of the very strong opinion that we must support our traditional fishermen and do what we can to help them. I face a similar problem in my constituency which concerns the traditional fishermen, and they've been facing challenges and hardships for quite a long time now. And this happens due to the bull trawling and the mini pursing boats that come within 2.7 nautical miles of the shore. Now, these boats have been very clearly told that they're not supposed to come within 2.7 nautical miles, as that area is left for the traditional fishermen. But they don't seem to heed to the rules that are laid down for them. And when they do that, the nets that are placed by our local traditional fishermen get damaged. Now, these traditional fishermen, they fish in that area and they depend on the catch that they have for the day, for their day-to-day living. So they don't have money to replace these nets. Now, when they came to me with their problems, they've been coming for quite some time. What they say is when they call the department is not interested. If they call the coastal police say they are helpless because there are no boats. But in spite of all that, within 10 minutes of the calls that are made to either of the departments, the lights in the trawlers and the mini pursing boats go off, which means they have been communicated and told that there's a complaint that has come and they've switched the lights off. So I don't see how long this is going to happen and what are they supposed to do, because even if they approach any of our local MLAs, what do we tell them? It's very difficult to answer. All we can say is, okay, we'll call the department or, get in touch with someone. But this has not helped in any way. Now, the local fishermen, they know exactly where to fish. Now, keeping in mind to not damage the ecology of the waters in the sea. With these mechanized boats, they have a system wherein they know exactly where the fish is. So what happens is overfishing. That has become a big problem. So I would like to request the Honorable Minister to please look into this. And also another point is the subsidy for petrol has not been given to the ST community from 2023. So I would like the Minister to please look into that as well. Thank you. Rodolfo Fernandez. Speaker, sir. आमच्या ताजी सालकारान जे रेजल्यूशन मांडला तेजेर म्हाका उलोवपाचें हे आमच्या नुस्तेकारांक ट्रेडिशनल नुस्तेकारांक हे चडांत चड इम्पॉर्टंट रेजल्यूशन आनीक आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक काकरा एक गांव आमकांय लागता तशेंच आख्ख्या गोंयच्या ट्रेडिशनल शेतकारांक लागून हे बऱ्यांतले बरें रेजल्यूशन हाडलेलें आहा आमचे हे जे नुस्तेकार आहा हे सकाळच्या 4 उठ्ठा बोटी घेता सकाळी फुडें ते पेज जेयता एक पाट आनी सांजचे येता आनी अशें ते काम करता आनी हार्ड वर्कींग आनी हांकां फूल सपोर्ट दिवंक जाय गोवमेंटान आनी तांकां फॅसिलिटीज दिवंक जाय लायक आमचे आय मास्ट तांकां बऱ्यांतले बऱ्यो लायटी तशेंच तांकां आमचे नुस्तें सुकोवपाक जावं ते सोलराचे आमच्या मिनिस्टरान तशेंच ऑनरेबल आमच्या प्रायम मिनिस्टर तेणें एक बऱ्यांतली बरी स्कीम हाडलेली आहा नुस्तेकारांक लागून अशें सोलर घालपाची नुस्तें सुकोवपाची आनी तशेंच बरे फॅसिलिटी दिवपाक जेटी सारकी करपाक आनी ह्यो सगल्यो फॅसिलिटी ह्यो बऱ्यांतल्यो बऱ्यो गोवमेंटान दिवपाक हाडल्या हें बरें काम जावन आसा तशेंच नुस्तेकारांचे खूब इश्यू आसता आमच्या काकरा गांवांत आमच्या नुस्तेकारांक सारके टॉयलेट ना तशेंच तांकां उदकाची फॅसिलिटी सारक्यो ना आतां सद्याक आतां पायपलायन आमी ओडलेली आहा तशेंच आतां आनीक पायपलायन ओडची म्हणून हांवें आयजूच सीएमा कडल्यान एक नोट घेतलेलो आहा कित्याक एके सायडीन थोड्या लोकांक मेवता थोड्या लोकांक मेवना अशें जावं उपकारना ताका लागून हांव थँक्यू म्हणटा ऑनरेबल सीएमाक तशेंच कितें आसता जेन्ना हे बोटी भायर वयता आनी थोडे ट्रॉलर कितें करता बीच सायडीक येता कोस्टल एरियाक येता आनी नुस्तें केन्ना तांतयां काडूंक जाल्यार एका सुकतेर येता आमच्या कोस्टल बेल्टाक येता शॅलो वॉटरान आनी हिंगासर हे बोटी थिंगा येता आनी नुस्तें आनी बारीक नुस्तें सगळें मारून वयता आनी आमच्या नुस्तेकारांक त्रास जाता तशेंच आनीक एक प्रॉब्लम आमच्या गोंयांत हो इम्पॉर्टंट प्रॉब्लम कितें जाता केन्नाय आमच्यो बोटी भायर वयता आतां मिड सियान वयता कळ्ळें तेन्ना कितें जाता तेन्ना भायले नुस्तेकार येता आनीक एक पाट तेंची झगडी जाता नुस्त्याक लागून आनीक एक पाट आमच्या नुस्तेकारांक ते मारता
आनी मारले म्हणटच कितें जाता केशी जाता तेंच्या गांवांत आनी जेन्ना आमचे गोंयचे नुस्तेकार जेन्ना केशीक वयता तेणी तेंच्या गांवांनी वयचें पडटा आनी जेन्ना ते तेंच्या गांवांनी येता तेंकां थिंगासरूय मारता हें जावं उपकारना ताका लागून मागताय गोवोरमेंटा कडेन हेजेर कितें तरी एक सोल्युशन काडूंक जाय कित्याक जी केशी चलता त्यो आमच्या गोंयांत हाडच्यो नाजाल्यार बॉर्डरीक बाय येवच्यो नाजाल्यार तेंच्या गांवांत गेले जाल्यार तेंची दादागिरी जाता आनी आमच्या नुस्तेकारांक त्रास जाता अशें खूब जालेलें आहा आनी अशें जावं उपकारना हांव चड उलयना हें बऱ्यांतलें बरें आमचें जें रेजोल्युशन हाडलां तें पास करचें म्हणून मागता थँक्यू Wednesday Vegas. Speaker sir, I stand by in support of the private member resolution proposed by our colleague Bab Shri Krishna Salkar. Speaker sir, very specific, government needs to take the steps to protect the rights of traditional fishermen. Speaker sir, H assembly section maksada gelte party session honorable chief minister an assurance dilli. Speaker sir, CM sab CM मातशें लक्ष घालपाक परत एक पाट एश्युरन्स दिल्ली आणि आज आम परत तेजेरी फिशरमॅनाचेर डिस्कस स्पीकर सर पॉयंट ऑफ ऑर्डर जाला कितें हांव उदयच्यान आयकतालो आनी त्या खातीर रेजोल्युशन परत एकदां वाचलें बरेच जाण कितें जाल्यार फिशरिस्टाच्या डिमांडाचेर उलोवपाक लागले दिस इज नॉट अ फिशरीज डिमांड दिस इज अ स्पेसिफीक टू वास्को ट्रेडिशनल एसेस आनी फिशींग रायट्स अँड लायव्हलीहुड्स अँड होम्स रिलेटेड टू द वास्को जाला कितें ट्रॉल फिश हे येयले सगळे ते नुस्त्याकां ट्रेडिशनल न्हू वर्ड ट्रेडिशनल बट एनी हाव का बरं न्हू गोंय सुदरगत जाल्यार तुज्या नांवाचेर जातली सगळ्यांक गेली स्पेसिफीक कोरिया सगळे कडेन करपाक जाय सुदरगत Stick to the point, Wednesday Vegas. सो ट्रेडिशनल फिशरमॅना जेन्ना उलयता आसतना आमी जेन्ना आश्वासन दिताय तेंगे ज्यो हुंपी आहाय तांकां लायटी कनेक्शन ना एश्युरन्स दिल्ली की कोत्त म्हूण सायन देखून मारली ते लायटी कनेक्शन आतां पूण दियाय परत हो टायम आतां स्पेसिफीक टेम्पररी कनेक्शन्सा म्हूण एश्युरन्स दिल्ली नोट मूव केलो दीस इज ऑल ओवर गोवा वास्कोय हुंपी आहाय माणाल्यांतूय हुंपी आहाय कोलवावूय हुंपी आहाय हें करपा जाय स्पेसिफिकली वेन इट कम्स टू फिशींग एक्टिविटी आनी जोरी तोरी आमी तेंगेले रायट्स प्रोटेक्ट करपा सोदताय हो धंदो वाडोवपा सोदताय जाल्यार आमी आतां ट्रेनींग वॉल नोस्त्यार मोब्रार आमगे कावलोसीम आनी रिवर्साल आनी एरेबियन सी जेंक मेळटा थिंग नोस्त्यार म्हणटाय आम हाटी लागल्या म्हाका 3 वर्स जालीं म्हज्या पयल्या गोडे आमदारान हाटी लागलो जाल्यार खबर ना मेळोले पाटी हांव मिनिस्टराक तेंची जाता तो मुखार जाता कितें जाय तुका हांव म्हणटा युनियन मिनिस्टरा बरें वच आनी पयशे हाड हें ट्रेनींग वॉल करपाक तो म्हाका मागीर कितें जाल्यार सांगता हें कोर 2 वर्स उलय आमकां हो प्रपोजल मांड दीस वील हेल्प दी एंटायर फिशींग इंडस्ट्री फ्यूल सबसिडी cashless subsidy. This is going to help the entire fishermen community. Subsidy तुमगे लेट येता ती कॅशलेस करपाक डिजिटलायजेशन म्हणटाय आमी आनी सगळे उलयताय पूण तुगे फिशरीज डिपार्टमेंटान डिजिटलायजेशन जावपाक खबर करना तूं हें करपाक गरज आहा रांपोणकारांचो एकवट बाब विजयांचे भाशेन मुळा हो जो प्रोजेक्ट रांपोणकारांचो एकवटा अंडर आमी प्रोजेक्ट मांडलेलो हो 2021 इलेक्शना पयलें हांवें मांडलेलो हो प्रोजेक्ट हांवें केल्लो आनी आमगेलो वाडे वयलो फिशरमॅन बाब आलेक्स मारलो ते कोंक म्हणटाले ही पास्ट अवे नाव कोंक्या घेन आनी सेबी म्हूण प्रेसिडेंट आहलो रांपोणकारांचो एकवटा हेंक घेन हेंचे बरा बसोन कंप्युटराचेर हो प्रपोजल हांवें मांडलेलो हो मांडून आमी डिपार्टमेंटा दिल्लो आनी ते स्टॅम्प आनी सगळें आहा मागीर फिशरीज युनियन मिनिस्टर येयले तेनो देखून दिल्लें सो हेजेर जे मांडावळ केलो आहा ह्या प्रोजेक्टाची आय एम द वन हू हेड प्रिपेर्ड दीस प्रोजेक्ट वीथ कोंको आनी सेबी आनी हांव मांडून दिल्लें आहा आनी आमकां एश्युरन्स दिल्ली आहा आनी ह्या एश्युरन्साचे आतां सगळे फिशरमॅन आपुणूय वचोन ते फॉलो अप करीताय सो म्हाका दिसता हो जो आन्सर येयला हे आन्सर आयकोन दूख भोगता की आमकां सगळ्यांक सांगताय की जमीन दितलो म्हूण आनी मागीर हे जमनी आन्सर चोवपाक गेलो जाल्यार ही जमीन दिना म्हूण म्हाका परत एकदां हेजेर चर्चा करया आनी ही जमीन आमकां फिशरमॅनांक थिंगा त्यो फॅसिलिटीज बांदपाक दिवची म्हूण इन्शुरन्स क्लेम जी आमी चिंतताय तेन्ना तेंगे ज्यो पाती आहाय ह्यो ज्यो पात जेन्ना लासताय कितें जाता तेजी इन्शुरन्स क्लेम 20,000 मेळटाय 20,000 रुपीज म्हाका सदां ही क्लेमाचें कितें जाय करपा जाय आनी एका टायम बाउंड करपा जाय तुगे 20,000 मेळपाक 50 पाट मारपा पडटाय आनी 50,000 गुरे मोठाय जातले तुगे 20,000 मेळपाक हेजेर म्हाका सदां एक टायम फ्रेम घालपाची गरज आहा CCTV कॅमेराज वेर एवर देर आर फिशींग बोट्स पार्किंग एरियाज अलॉटेड थिंगा फिशींग CCTV कॅमेराज घालपाची गरज आहा टॉयलेट फॅसिलिटी हें जेन्ना आमी उलयताय हांव वास्कोचें उलयना सगळे गोंयचे बरोबर उलयता म्हाका सदां प्रॉब्लम इज द सेम टॉयलेट फॅसिलिटीज वेर फिशरमॅन आर लिवींग तेंगे मानाय आसताय आमगे कोलवा लोंगिनोज बीच म्हणा धाकटो एरिया
थिंग टॉयलेट फॅसिलिटी ना, थिंग प्रॉब्लम जाता, थिंग तुगे फिशरीजा व्हडलो लुगार आहा आनी थिंग तुगे ऑफिसूय आहा, थिंग पूण टॉयलेट घाले, हेजे इन्वेस्ट कर म्हाका सदां. आनी म्हाका सदां दीस इज गोइंग टू बी वन ऑफ द बेस्ट थिंग दॅट यू वील डू. ह्या बजेटात तुवें जर थिंग टॉयलेट बांदून दिल्यो जाल्यार ती फॅसिलिटीज वील हेल्प दीस फिशरमॅन. VRCचे 2022 तूं हें चलयल्लो, आतां हें चलय, हीच प्रॉब्लम आहा तुगे डिपार्टमेंटान जी आहाय ती फिशरीजाच्या. VRC तुका दिवपाक डिले आसता. VRC म्हणजे लायसन्स, पातीचें लायसन्स, तें काडपाक गेलें जाल्यार तुका डिपार्टमेंटान टायम फ्रेम म्हणून ना. टायम फ्रेम घालून घे, सगल्यांनी गायलो हांवें आतां 30 days 60 days म्हाका सदां टायम फ्रेम घालपाची गरज आहा. दुसरें म्हणल्यार ते आमगेले भाणाले नुस्त्याकार ते फामाद आनी तांकां आपल्यागेले फ्रेश फीश जी आहा ती इंकपाक कितुले पाटां येयलो आय CMाकूय सांगलो आहा, दाजीकूय सांगलो आहा, दिगंबराकूय सांगलो आहा, विजयूय इनवॉल्व आहा, कित्याक सगल्यांगेले कॉन्स्टिट्युएन्सीज जाय. तेंक फ्रेश फीश इंकपाक कोटां आहा म्हूण सांगता दाजी, आमी चोयलें तें. पूण म्हाका सदां हे फ्रेश फीश जर तर इंकपाक तांकां थिंग जाग दिलो, ते कोटां कितें आहा तें मॅन्युप्युलेट केलो आहा तें सॉल्व करपा जाय. आनी म्हाका सदां हे बाणाले फिशरमॅनाक जे आमगे फ्रँको आहा, हिप्री आहा, तांकां सगळ्यांक हो जाग जरी तर थिंक मेळ्ळो जाल्यार दीस वील एड वॅल्यू. कोण? Dr. Shetty. आज जे प्रायवेट मेंबर रिझोल्युशन म्हजे कलीग ऑनरेबल कलीग दाजी सारक्यान केला, हांव सगळ्यांनी उलयलां, हांव एकूच सांगता, हांव आमचे जे फिशरमॅन आसात नुस्तेकार भाव, हो खरोच आमी जर सरकार सपोर्ट करता जाल्यार डेटा करपाचो. आनी हो डेटा लास्ट 10 वर्सांचो करात. 10 वर्सां पयलीं कितले जाण असले ह्या धंद्यान, आतां आमचे फिशरमॅन कितले भाव आसात, हे आमचे गोंयकार आसात काय भायले आसात ते पळयात. आनी हेतून कित्याक कमी जाले ते पळयात. तांकां आमी फॅसिलिटी कमी दिता, आमी तांकां सपोर्ट दिना, तांचो धंदो चलना, ह्या गोश्टीचेर एसेस करा. देर हॅज टू बी सम पॅरामिटर्स. नाजाल्यार आमी नुस्तें जर आमी तें म्हटलें की नाजाल्यार कितें जातलें, सगळे जे आमचे धंदे आसात, वदू आमी जशे उलयताले ते मिडकारांचे, तशें आनीक थोड्या वर्सां आतां मिडकार कशे गायब जाले, 9च आसात सॉल्ट पेन. थोड्या दिसांनी गोंयकार जे आमचे नुस्तेकारूय गायब जातले. सो इतल्याचेरच मिनिस्टरान लक्ष दवरुपाचो. डेटा इज इम्पॉर्टंट. डेटा जर आसलो जाल्यार आमी ताचेर उलोवंक शकता. जर डेटा नाल्यार कांयच ना. आनी तांकां ते बाकीचे फॅसिलिटी आसात, मेन म्हणजे सपोर्ट तांकां जो प्रायज दिवपाक जाय तो सरकारान आमच्या दिवपाचो. थँक्यू. Michael Lobo. स्पीकर सर, आयचे जे रेझोल्युशन मांडलेले आहा बाब दाजी सालकर, हे दीस इज रिलेटेड टू MPT, म्हणजे जे ट्रेडिशनल फिशरमॅन वीच आर एफेक्टेड बाय सर्टन तेंचे जे डेवलपमेंट तांकां सर थिंगासर करपाक जाय, वेदर इट इज रॅम्प, वेदर इट इज shades, lights, toilet facilities, whatever it is, and certain hindrances what they are facing from Murmugaon Port Trust. हो इशू हिंगासर आहा आनी तो हिंगा इशू स्ट्रेट येवन आप टू हिंगा बसून म्हणजे मॅडमीचे कॉन्स्टिट्युएन्सी कडेन बसून तो लागता आनी स्पेशली सान आंद्रेक लागता. म्हाका उगडास येता, कॅप्टन ऑफ पोर्ट मिनिस्टर हांव आसलो तेन्ना देर वॉज अ एजिटेशन, त्या टायमार एक एजिटेशन स्टार्ट जालें ऑन दॅट हे आमचे कितें तें फिशरमॅनांक हे कसली तरी फॅसिलिटी थिंगा येताली, तुमचेच सकला मॅडमीचे सकला हेची नॉट ऑयस्टर्स, no, MPT had proposed something. That tender was issued of Marina. And त्यांना व्हडलो प्रभाव जालो. ट्रेडिशनल फिशरमॅन शूड बी प्रोटेक्टेड एट एनी कॉस्ट. म्हणजे अजून पासून आमचे जे गोंयकार ट्रेडिशनल फिशरमॅन आहा तांकां तेंचे भुरग्यांनी हें ट्रेडिशन फुडें व्हरपाची गरज आहा. आनी वेदर इट इज मरिना ऑर एनी अदर थिंग, म्हणजे कितेंच ते कोस्टाक करतलो जाल्यार परमिशन ऑफ MPT इज रिक्वायर्ड म्हणटात ते. म्हणजे एनीथींग वॉट एवर दे वॉन्ट टू डू, सो परमिशन फ्रॉम MPT इज रिक्वायर्ड. हे म्हाका दिसता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर should use his good office, whatever needs to be done for our traditional fishermen, especially in Vasco astele, Babdaji Salkaraji constituency, whether it is in Madam's constituency, whether it is in San Andre constituency, आमचे ते ट्रेडिशनल फिशरमॅन जे त्या भागान आहा वेगवेगळे ते आपले कॅनोज आसूं बोटी आसूं भायर काडूंक तांकां पूण फॅसिलिटी आयज पासून आमी दिवंक ना. आनी एक्झिस्टींग फॅसिलिटी ज्यो आहा
whether it is in Vasco or any other constituency, are in dilapidated condition. ह्या आमी म्हाका दिसता गेली 2 वर्सांक आमी उलयल्ले आहा. आमी ऑनरेबल मिनिस्टराकूय सांगला की यू हॅव टू विजीट ऑल द फिशरमॅन एरियाज. आमी तुमची NOC घेवन आमचो शिकेरी जेटी थ्रू द CM's इंटरवेन्शन आमी ओन केली, म्हणजे एक्सपान्शन तेजें आहा तें आमी ओन केलें कितें आमकां CMनूच हेल्प केलो. CMन ते म्हणजे कंपनीक सांगले अंडर CSR फंड तुमी आमकां करून दिया म्हणून. म्हणजे दृश्टी आपल्या CSR फंडान तेणी आमकां अबावट 40 लाख सुमार मोडून तो रॅम्प सारको करून दिलो. म्हणजे अशे एक्टिविटी करूंक जाता अंडर CSR फंडींग. बट एट द सेम टायम आवर फिशरमॅन हॅज टू बी प्रोटेक्टेड. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता जे हिंड्रन्सीज आहा, जे कितें तेंचे कडेन आमकां NOC मेळना त्यो ऑनरेबल CMन तिंगा इंटरवेन्शन जावन घेवच्यो. तांकां लायट फॅसिलिटी, तांकां नेट वेंडिंग फॅसिलिटी, तांकां शेड्स, तांकां वेगवेगळे वस्तू आहा, टॉयलेट फॅसिलिटी, बेजीक इन्फ्रास्ट्रक्चर ना. म्हणजे टॉयलेट फॅसिलिटी, ही टॉयलेट फॅसिलिटी व्हेरी इम्पॉर्टंट आहा. ही नात आमचे कडेन खंयचेच एकूय हितून ना. म्हाका दिसता हे मिनिस्टरान पळोवपाची गरज आहा. आनी जे कितें हिंड्रन्सीस थिंगासोर आहा वास्को ह्या जाग्यार, ट्रेडिशनल एक्सेस आसूं, फिशरमॅनाचो रायट आसूं, लायवलीहूड आसूं, दीज आर प्रोटेक्टेड. हे प्रोटेक्ट जाल्ले आहा. तांकां हे CRZन दिल्ले आहा, एनवायरमेंट डिपार्टमेंटान दिल्ले आहा दॅट नो वे ट्रेडिशनल एक्सेस टू द ट्रेडिशनल फिशरमॅन कॅन बी स्टॉप्ड. बिकॉज इवन वेन 5-star हॉटेल्स कम थिंगा 10 मीटर एक्सेस दवरपाक लायता प्लॅनाचेर, 10 मीटर्स. हे म्हाका दिसता हो रायट प्रोटेक्ट करपाची गरज आहा स्पीकर सर. आनी हो 100% चीफ मिनिस्टर इंटरवीन करतलो, मिनिस्टराक डायरेक्शन दितलो आनी जे कितें थिंगासर आडकोड आहा त्या जाग्यार ही पूर्ण करून दितलो हे हांव खात्री दवरतां. मिनिस्टर 100% रिप्लाय दितलो आमकां. हो हे रिप्लाय स्पेसिफीक जावपाची गरज आहा. वेन यू वील हॅव द मिटींग वीथ MPT हेचेर गरज आहा. बिकॉज हियर सारकें दाखोवंक ना ते आमकां. पोर्ट एक्सपान्शन म्हटलां म्हणजे पोर्ट एक्सपान्शन, एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन, म्हणजे सारकें स्पेसिफीक दाजी सालकरान म्हणूंक ना. ते कितें आहा तुका जे प्रॉब्लम आहा थिंगा हांव जाणा, कॅप्टन ऑफ पोर्ट मिनिस्टर आसलो हांव थिंगा. प्रॉब्लम जे आहा स्टार्ट्स फ्रॉम MPT आनी ते आख्खे कोस्टाक आहा ते. तुमी एक थिंगासर कितें खुटो पासून मारतले जाल्यार तेंची NOC लागता. ह्या खातीर तूं कितें करूंक शकता, आमचो मुख्यमंत्री कितें करूंक शकता, सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन आमकां ईज करून दिवंक शकता. हे ट्रेडिशनल फिशरमॅन खातीर हे करून हाडपाची गरज आहा. वॉट एवर फॅसिलिटी नीड्स टू बी डन फॉर देम हॅज टू बी डन. थँक्यू स्पीकर सर. Alton Costa. Speaker sir, private members resolution Bab Daji Salkaran amge kalikan ada to support that resolution I stand. Speaker sir, coming from Kepeng constituency आमकां 3 जागे, one is in Agonda, Saleri, दुसरे नुवे आनी थर्ड बेतूल, हे 3 कडेन आमकां आमगेले खारबी समाज पागी बाव फिशरमॅन, ट्रेडिशनल फिशरमॅन हे आमकां आसाय. एन्ड वेन आय स्टार्ट विथ आगोंदा साळारी, म्हाका दिसता गेले ते 2 असेंब्लीक हांवें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराकूय सांगिल्लें आनी आमगे फिशरीज मिनिस्टराकूय सांगिल्लें जे साळारी आमगेले जे समाज आहाय, पागी समाज भाव आहाय तांकां प्रॉपर फॅसिलिटीज नाय. तांकां तें नेट जे तांकां तें हें विवींग कोताय रिपेर कोताय, ती शेड इज इन अ व्हेरी पॅथेटीक स्टेट. तेंगेले कम्युनिटी सेंटर एक हॉल आहा तांकां, देवळा मुखार एक हॉल आहा पागी समाज. वी हॅव ऑलमोस्ट 98% पागी समाज दे. तांकां हें हॉलाचें तरी तुवें तर चोयलें जाल्यार म्हाका दिसता थिंग भितरलोय सरपा नाय. तरी पासून ते भाव आमगेले तशें ते प्रोग्राम बीन कोताय. सो लास्ट टायम यू हॅड एश्योर्ड मी दॅट वर्क विल बी टेकन अप. आनी हांवें तुका एक पाट मेळटा तेन्ना तुका हांवें सांगिल्लें ऑनरेबल मिनिस्टराक हें हॉलाचें काम आहा तें ताबडतोब करपा जाय म्हूण. तेच भाशेन जे साळारी ब्रीज आहा थिंगा, त्या ब्रिजीर सायडीन रावन ही आमगेली नुस्त्या भाव भयणां थिंगा नुस्त्या विकताय. इट पोजीस थ्रेट टू दियर लायफ एज वेल एज द व्हेकल्स हू आर मुवींग देर. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान सांगलें वेन ही टूक ओवर एज PWD मिनिस्टर, दोनी सायडीन रिटेनिंग वॉल बांदया. एंड he had assured me that work will be done, Honorable Chief Minister. So that work, it is almost 1.5 years तें तुवें काम Chief Minister तें केलां. So that is a major issue. आमगेल्या साळारी कित्याक हे लोकांक तेंगेले जे सांगले त्या प्रमाणे आमगे सकाळ फुडें विरेसान सांगलें हे मीठ कार जे आहाय ते काबार जायताय. तशें ट्रेडिशनल फिशरमॅन, आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट
व्हडले जे 10-12 व्हडल्यो बोटी आहाय तांकां उलयना बट खास ट्रेडिशनल फिशरमॅन जे म्हगे आमच्या मतदारसंघ आहाय तांकां सपोर्ट करपाक म्हाका दिसता आमी एज अ MLA आय स्टँड बाय देम. स्पीकर सर तूं तरी काब देरान तरी तूं गेलो आनी समज इज अ फेमस प्लेस देर सम हॉटेल्स ऑल्सो देर इफ यू गो टू सी 300 meters 300 मिटरां भितर यू कॅन सी अ फ्लोटींग सिटीएस दिसता. You feel that at night when you go after 7:30, 8 o'clock, you see there is a floating city. Itli LED आय just within 300 meters. जे हे जे आमगेले मूळ गोंयकार जे खारवी बा आहाय ते बाबडे म्हाका सदां येवन कंप्लेन कोताय चोय म्हणटा आमदार हिंगा LED इतली बोगले येवन माताय नुस्त्याक. आनी जेन्ना कंप्लेन केलें आमगे कोण मॅडमीन सांगलें मॅडम जेनिफर हॅज सेड वेन वी गेव अ कंप्लेन ते 15 मिनटां भितर तेंगे लायट बंद जाताय. तूं मुद्दम येवन चोय फोटाको येवन चोयल जाल्यार विदीन 300 meters यू कॅन सी द होल थिंग यू फील दॅट इज अ फ्लोटींग सिटी देर. इतली बोगले जेन ते LED फिशींग कोताय. सो दॅट आय थिंक सो गव्हर्मेंट हॅज टू बी व्हेरी स्ट्रिक्ट ऑनरेबल मिनिस्टर कित्याक हें आमगे मूळ आमकां निश्त्यार ना जाल्यार आमकडे जायना आनी आमकां फ्रेश निश्त्यार हिन्यासून मेळटा. सो प्लीज टेक करेक्टीव मेजर्स कित्याक नाल्यार हे काबार जातले. तूं तांकां सपोर्टूय कोनाय वयल्यान तूं मोळ निश्तिकारांक तांकां सपोर्ट कोताय LED आहाय तांकां मूळ गोंयकारांक तुमी सपोर्ट कोनाय. दुसरी वस्त देर आर इश्यूज ऑफ रॅम्प थिंगा तेंगेल्यो बोटी देंवपाक तेवूय जाग्यार गायनाय. सो म्हाका दिसता हे बारीक वस्त आहाय त्यो ह्यो तुवें करपा जायो कित्याक तुगे ऑफिसर्सान जाग्यार घाल. हें तेंगेले बेनिफीट आहा तेंगे ज्यो स्किम्स आहाय जे तेंगेले सबसिडी आहा ही तुमकां दिवपाक वर कित्याक म्हाका दिसता येताय उलयताय आनी वयताय तेच फाटल्यान तुगे डिपार्टमेंट कांय कोना. इवन यू गीव इंस्ट्रक्शन बट युअर डिपार्टमेंट इज नॉट केपेबल. सी दॅट दीस वॉट वी स्पीक एज MLAs दॅट इज रिकॉर्डेड. एश्युरन्स दिताय तुमी बट इट इज नॉट एश्युर्ड. एश्युरन्स दिले काबार जायना तेच कांय ना वस्तू. थर्ड मेजर वस्त जेन्ना बेतलांक आमगेले बेतोलकारांक उलयता हांव आनी जेन्ना MPTचेर उलयले देर इज अ रुमर दॅट सागरमाला प्रोजेक्टाचेर उलयता आसतना. So we are also not aware of as MLAs what is that Sagarmala project and up to what capacity and which are the limits and ते कितते. So बेतुलकार मुगेले थोडे जाण येयले म्हणजे बरें आमगेले ते सांगताले आमकां बाबा सागरमाला प्रोजेक्टाचेर they don't know. They some of them have said that 500 meters of their land will be taken from the shore. So I think so honorable minister has to give a clarification on all this Sagarmala project also. Third thing, ONGC has got one ship which was in your वास्को थिंगा ती एक तेंगेली ट्रेनिंग एक बोट आनी थिंगा बेतलां दवरल्या. सो लोक येवन मुको इंचाताय आमगे बेतुलकार इंचाताय निस्तेकार बाबा ती बोट आनी दवरल्या कित्याक लागून न्हू. आय आस्क कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स दे आर ऑल्सो नॉट अवेअर ऑफ इट. सो प्लीज गिव यू अ क्लॅरिफिकेशन वाय दॅट बोट वीच इज देर फ्रॉम वास्को इट इज बीन बॉट देर आनी तेजे आमकां कितें आहा तें वच जावपा जाय कित्याक हाल थिंगा हाडलें तें ट्रेडिशनल आमगेलें निस्कारांक कितें वच आहाय तें वचपा नाय. सो आय वॉन्ट अ क्लॅरिफिकेशन ऑन द ऑनरेबल मिनिस्टर वॉट इज इज एक्झॅक्टली. थँक यू. वीरेश बोरकर. स्पीकर सर म्हाका दिसता रुलिंगाचे आमदार जावं ती जेनिफर मोन्सेरात जावं तो मायकल लोबो हेंच्यांनी सारके भशेन सांगलां कित्याक जशें जेनिफर मोन्सेराताक लागता तेंचे कॉन्स्टिट्युन्सीक तशें म्हाज्याय सांदंद्रे मतदारसंघायूय लागता आनी सेम इश्यू जो मिनी ट्रॉलर्स बोट ज्यो येता आनी आमी म्हाका दिसता एवरी असेंब्ली सेशनान आमी हो प्रश्न काडटा आजून पर्यंत हेजेर सोल्युशन येवंक ना. मिनिस्टर हांव नाका कित्याक लागून तेजेर खोलायेन जो पुलीस जाय फिशरीज पुलीस जाय ते टायमार पावना. जशें जेनिफर मोन्सेरात MLAन सांगलें की ते टायमार पावना जावं तांकां मेसेज पावता. आमकां पासून सेम कंप्लेन येता नुस्तेकार आमकां भाव ते सामके कश्ट घेता आनी जेन्ना ते वयता नुस्त्याक वयता तेन्ना थंय नुस्तेंच आसना. आनी तुमी पळयता आसतले आमचे स्पेसिफिकली हांव सांगता शिरदोनचे नावशीचे जावं आक्षीचे हे जे नुस्तेकार आसा हे नुस्तेकार तांकां नुस्तें पासून खूब कमी पडटा आनी जेन्ना ह्यो बोटी येता तेन्ना ते फूल क्लीन करता सफाचक करता आनी ते जे घेवन वयता म्हटल्यार तांकां डिजल घालचें पडटा बोट व्हरची पडटा मॅन पावर आसा हें सगळें करून तांकां कांयच थंय इनकम जनरेट जायना आनी ताका लागून खंय ना खंय नुस्तेकार मागीर आपणाच्यो ज्यो बोटी आसा त्यो धडेक लायता म्हटल्यार बंद उडयता. आयज खंय ना खंय फिशरीज मिनिस्टरान हांवें लास्ट टायमूय तांकां इन्वायट केल्लो की आमच्या मतदारसंघान येवन पळोवचें जे नुस्तेकार भाव आसा आमचे तेंचे कडेन मिटींग घेवच्यो तेंचे कडेन उलोवचें म्हणून हें खूब गरज आसा. तेंच्यांनी येवपाक जाय आनी समज येयना जाल्यार हो जो फुडल्या असेंब्लीकूय सेम क्वेश्चन जातलो फुडल्या असेंब्लीकूय आमी सेम मांडटले आनी आमकां खरें म्हटल्यार एश्युरन्स जाय. जशें रुलींग आमदारान पासून सांगलें की जो मरिनाचो प्रश्न काडलो मरिना प्रश्न आमी तेकाच लावन काडलो की नुस्तेकार आयज खंय ना खंय आयडेंटिटी जी आसा ती राखपाक जाय. जशें दाजी बाबान घातलेलें आसा की वास्को पुरती मर्यादीत आसपाक जायना ऑल ओवर गोवा आसपाक जाय
आनी गोंयचे नुस्तेकारांची आयडेंटिटी राखूंक जाय. आतां हे बारीक हांव स्पेसिफिकली सांगता की जे बारीक नुस्तेकार जे सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युन्सी लागता जावं तालिगांव कॉन्स्टिट्युन्सी आमची सानंद्रे कॉन्स्टिट्युन्सीक लागता आनी ते सायमल्टेनियसली कुट्टाळे जावं वास्को ह्या भागाक लागता. हे सगळे बारीक नुस्तेकार तांकां अश्यो मिनी ट्रॉलर बोट्स येयल्यो नाल्यार टोटल सफाचेक करतात. दुसरें म्हणजे आयज तुमी पळयता आसतलें नुस्तें जें हाडटा आयज खुबशीं नुस्तीं जीं आसा ती एंडेजर जाल्या. आयज नुस्तीं मेळना. आमी जेन्ना नुस्तेकारां कडेन उलयता ते सांगता की नुस्तीं आयज मेळना म्हणून एक तरेचे नुस्तें जें आसा तें एंडेंजर जाल्लें आसा. आतां तें कित्याक लागून जाता कित्याक आमचे ट्रेडिशनल नुस्तेकारांक तें खबर आसा की बाबा खंयच्या टायमार नुस्तें धरपाक वचपाचें, खंयच्या टायमार तेंचें नुस्तें मारून हाडपाचें आनी खंयच्या टायमार तशेंच रावपाचें वचपाचें ना नुस्त्याक म्हणून. बट हे जे कोण येता हे खंयच्यान भायल्यान येता कितें येता आनी हे डायरेक्ट सगळें नुस्तें घेवन वयता. तांकां पडलेलें पासून ना. ती ब्रिडींग सिस्टम आसा पळय तो सायकल आसा तो सायकल टोटल ब्रेक करता. सो हेज्या बाबतींत म्हाका दिसता मिनिस्टरान खोलायेन दखल घेया प्लीज. कित्याक आयज समज आमी तांकां राखना जाल्यार हे फुडें कांयच वचपाना. आनी हांव सीएमा कडेनूय डिमांड करता की ज्यो फिशरीज पुलिसांच्यो ज्यो बोट्स जाय आमी लास्ट टायम मागलेले कोस्टल पुलिसांच्यो बोटी जाय. म्हाका दिसता आमच्या आमदारांनीय मागला की बोटी जाय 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 म्हणून. म्हणजे एवरी असेंब्ली सेशनाक समज आमी हेच उलोवपाक लागले नाल्यार सोल्युशन येना नाल्यार कांय फायदो ना. स्पिकर सर आयज ऑलमोस्ट आमकां 2 वर्सां क्रॉस जाली. हे डिमांड घालीत आसा सेम डिमांड आनी सेम डिमांड आमी परत परत पुश करता. मात हो आजून पर्यंत सोल्युशन येना. बाकीचे आमी सांगिना पण एटलिस्ट कितें आसा लायव्हलीहूड हो जगपाक जाय लायव्हलीहूड उरपाक जाय. बोटी त्यो धड्याक पडपाक जायना आनी खंय ना खंय फिशरीज डिपार्टमेंट पासून हेंचेर रिलाय आसा. सो हें राखतलें म्हाका दिसता मिनिस्टरान हेजेर सांगपाक जाय. तशें सीएमानूय सांगपाक जाय कित्याक फायनान्स समज इम्प्लिमेंटेशन करता नाल्यार सीएमान फायनान्शियली तांकां हेल्प सपोर्ट करपाक जाय. थँक्यू. आलेश लॉरेन्स. एकूच पॉयंट हांव रेज करता. फिशरमॅनाक गेलो आय डोंट नो वेदर इट इज फॉर द सब्जेक्ट ऑर नॉट बट एकूच पॉयंट तेंगेले इश्यूज आहा एज फार एज CR सेट प्लीज टेक इट अप इफ यू कॅन हेल्प दॅम. Honorable Carlos Ferrer. Honorable Speaker, this resolution I support of Krishna Salkar because the traditional fishermen require protection. Today there is development, urbanization, and they are being thrown in the corner. But there is one thing, especially because the Honorable Chief Minister said, especially from Vasco. So I want to just highlight one thing, because this access to fishing rights and livelihood and homes, which are being threatened by increasing urbanization, this word is important, port expansion. Why I want to mention is, under the Major Ports Act 2021, under Section 25, Honorable Chief Minister, you may be knowing this. I'll just read this part. This is very important because just take this with the Law Department, see how this works out. Subject to rules made under this Act, the board of each major port shall be entitled to create specific master plan in respect of any development or infrastructure established or proposed to be established within the port limits and the land appurtenant thereto, which means adjoining land. And no limit is given. And such master plan shall be independent of any local or state government regulations or of any authority whatsoever, provided, this is important, that in case of any conflict between the master plan created by the board and any local authority, the master plan created by the board shall prevail. Which means if you have a PDA area, it will just go into oblivion, it will fade. Please understand this. They will override you. There is one more thing which is happening, Honorable Speaker. We have this jetty, which is, I would say respectfully, is a little in a mess. You would remember that when we had an outbreak of cholera at Kutbon jetty, our Port Minister, Ali Sikora, had gone there and made sure that he cleaned up the entire place to make sure that we don't have any further spread of cholera, and that place got cleaned up. I would request that one of the things when being done is taking the manner in which Kutbon jetty was also cleaned up. This place can be cleaned up so that it can be more habitable, not simply building, because where do you get all your flushing of your toilet or your other water going? It will have to go into the river, and the level of the water which is available there will pollute the very river banks and the water over there. That's all I will say. Obliged. Yuri Alamo. Speaker sir, I rise to speak on the private member's resolution moved by my colleague
Babdaji Salkar, on the issue of traditional fishermen, and I would stick to what is highlighted in the resolution. It's because, though surprised, I am happy that Babdaji Salkar has moved this resolution, and khas karan to protect the rights of traditional fishermen, especially from Vasco. It's because the Honorable MLA from the ruling basically has expressed his apprehensions on the loss of fishing rights of traditional fishermen due to port expansion and environmental degradation. This is what his resolution says. It's because I want to bring to the notice of the Honorable Chief Minister, the Honorable Minister, that SLH apprehensions were raised by the local fishermen in Vasco, activists and NGO as well. Anik jenna localani ani Vascokarani, they were agitating over this environmental degradation, largely due to port expansion due to coal handling and transportation. त्या वेळार सरकार used to mock at them and they used to call them anti-development. I therefore consider this resolution, at the start I said I was surprised, but this is the second time he's moving it, so I consider this resolution by the party MLA as a good sign. Probably this is the first step that this government is taking positively to make our fishermen friendly and people friendly. It's because the MPT chairman, jo MPT to aaycho chairman, basically he has rebuffed these protests and protesters saying that the nation requires coal. Anik je pod goin chalta, all that goes in the name of coal is in national interest. This is like directly accusing and saying that the NGOs, protesters, locals are anti-nationals. It's because I also want this house to take a note that the entire fishing community in the state of Goa is agitated over the threats of traditional occupation due to nationalization of rivers that was done by this double engine Sarkar. And these rivers that have been brought under Mormugao Port Authority. When we say authorities, because now Mormugao Port Authority is behaving as if it is a state within the state of Goa, as if it is another state. The activity pot dekho thai, ja paddatin, I was just watching, Sankalp is not here, but Jenna Daji Salkar also went. The way they are acting, the attitude of these people, the dictatorial attitude, is absolutely wrong and is not in the interest of the state. It's because locals जाऊं, वास्कोचे जाऊं, मुर्मुगांव तालुकाचे जाऊं, कुट्टाडे जाऊं, नुवे जाऊं, आणि entire coastal belt, सगळे हिंगा उलयले, they genuinely fear that their rights will be restricted after due to expansion of this port authority by MPT. And that's because extensionaचे जेन्ना उलयतना about particularly fishing. Now this jetty was commissioned in the year, and that's because extensionaचे जेन्ना उलयतना about particularly fishing. Now this jetty was commissioned in the year 1885 and is one of the oldest and the most natural harbors on the west coast of India. And jenna it is strategically placed between New Mangalore and it is placed between the port of Maharashtra. It's because the advantage is it serves as a maritime gateway for the west coast. Ye major port zale in the year 1963-64. Anik jenna zale Mormugao port had 11 berths, out of which currently because 7 are handling cargo, and 3 are basically under the private concession. Anik once a leading port for iron ores because jenna ye iron ore ban zale Mormugao Port Trust, there was a transition period and basically it tried to change itself. It went under significant changes. But because what is very important to note is the transition of the change of Mormugao Port to a coal hub aligning towards the Sagarmala vision. Je Bab Eltonan example ullekh kelo. Now which projects in this Sagarmala project, the projection of coke and coal handling capacity at the port will be 42.1 million metric tons.
Today, we spoke about only 10 million metric tons on an average happening in the state of Goa. For the last 10 years, 104 million. But by 2035, this is going to be 42.1 million metric tons annually. This, one of the members spoke, आज मीट का रहा है आमगेले 10 वर्सां आदी आसतले काय कितें तो in the next 10 years will our traditional fishermen be around this Mormugao port trust is a very big question mark, Speaker sir. Speaker sir, the aim of the port basically is je coal e handle kota, it is to improve the steel connectivity and to thermal power plants je Karnataka ta and the hinterlands, including doubling of railways. Anda o kodshyacho issue jenna jalo, this kodshyacho issue, Speaker sir, is a well documented. It is documented that it is hazardous to human life, it is hazardous to worker safety and public health. Covidacha nimtin, especially Mormugao Taluka, there were a lot of people that suffered respiratory and we lost a lot of innocent Goans. Post-port operations jenna hai jata, ye je coal dust jata, je handling is significant, it seems to be a hazard and leads to a lot of respiratory diseases. Speaker sir, je expansion aaj, additional berth mute korpak sotta, especially dredging korun. This basically is the threat to the lives and the industry, particularly fishing. And that's because, sir, jenna a toxic emission, especially due to coal dust, degradation of air, water quality, it is an additional burden on the surrounding people of Mormugao port, on threat on the traditional livelihoods and the fishing and even tourism. Speaker sir, MPT Janna Poile, when it started in the year 1888, at that time, this is what Daji Salkar pointed out, in 1888, it had expanded towards the landwards of the Vasco Bay. Anik Janna having utilized, now today it has utilized absolutely all the available space, and it is now proposing to displace the local fishing community to expand towards the extreme east of Vasco. It was towards the land, now it is expanding towards the extreme east. Speaker sir, in the last session we spoke about the Chikalim Bay, we spoke about Sankwal. And the entire Sankwal area, the Chikalim Bay, which is rich in maritime biodiversity, rich in biodiversity and a natural breeding ground for wide variety of marine species, including endangered species. When I say endangered species, because potache doritor tinga dredging zale, because of this port expansion, basically all of this will get destroyed. Speaker sir, Sri Manor Parikar was against these developments. I would possibly read two letters. It's a bunch of letters, but I would read the letters that he had written to the then Port Minister Harsh Vardhanji. I'll just read a few lines. MS Southwest Port, that is now Jindal, has submitted its proposal to your ministry seeking prior EC for the proposed project activity entitled Terminal Capacity Enhancement at berth number 5A and 6A. The Goa State Pollution Control Board has conducted the public hearing for the project, during which the public has opposed and objected to the proposed increase in handling of coal, as the present handling is causing air pollution in Vasco City. Towards the end, he says, in such circumstances, it would not be prudent to consider the request made by Southwest Port for increasing the coal handling capacity until the level of particulate, especially in Vasco City, are well within stipulated standards. Speaker sir, a letter, I would like to place all these letters on the floor of the House. Speaker sir, aaj je Bab Daji Salkaran move kela is absolutely important. It has to be taken seriously. I expect the Honorable Chief Minister to also answer on the assurances from the government on this issue. The government needs to take measures. When I say measures, we need to take measures to arrest Goa from becoming a coal hub.
let us understand that it is only coal which will result in this environmental degradation that Bab Daji Salkar is speaking about. Speaker sir, आमचे जे न्हंय आहे, जे rivers, जे nationalization जे केलेले आहा, Speaker sir, these rivers have to be brought back to Goa. Let this also be part of this resolution. Port expansion has to be put on the scanner to ensure that there is no loss of rights, especially to fishing people. We need to possibly appoint a House committee to understand the threats today to the fishermen community, the dictatorial work or the working style of this Murmugaon Port Trust jo in charge ha, chairman ha. Speaker sir, I think that needs to be condemned. At the end, I would place... Yes, sir, point of order. तो फिशरमॅना वयल्यान पोर्ट आनी कोल आनी हे सगळें करपाक लागले असो भोंवन येयलो तो पूर्णता नॅशनलायझेशन ऑफ रिवर्स ते अरे स्पीकर सर आय एम स्पीकिंग सर हांव तुमच्या कडेन उलयतां Honorable सर हांवें पॉयंट ऑफ ऑर्डर एकाच खातीर काडला 15-20 मिनटां तो असो कोल पोर्ट नॅशनलायझेशन ऑफ रिवर करून नुस्तें थंयच उरलें ट्रेडिशनल फिशरमॅन थंयच उरलो स्पीकर सर मुखेलमंत्री मरे तूं आतां डायवर्ट करपा सारको मास्टर जाला स्पीकर सारको एक दिसा उलोवन दी मरे एक इतले इश्यू आहे मरे सगळे Honorable member. सब्जेक्ट धरून उलय म्हाका कांयच म्हणणें ना स्पीकर सर Please wind up. ट्रेडिशनल फिशरमॅनाचेरूच उलय ट्रेडिशनल फिशरमॅनाचेरू हांव उलयलां ट्रेडिशनल फिशरमॅन म्हणटाय ते आतां उरपा न्हय एक्सपांड जाल जाल्यार पत्रां काडून दिल्या स्पीकर सर जे मुखेलमंत्री सांगता Please wind up. at the speaker sir I would like to place this order. I am speaking here on facts. I am speaking on what was resolved before. I am speaking on, specially it is mentioned about the port expansion. I am speaking about the traditional fishermen. What is Honorable Chief Minister's point of order? Speaker sir, जे एक Dr. Antonio Mascarenhas and Dr. Babban Ingole, they had given a report regarding the dredging and on 19 January 2017. This is also that I would like to place on the table of the House. Speaker sir, he had said in his noting in this report that a well-defined management and a monitoring plan needs to be in place so that all the aspects are currently seen in the proposed project activity. Dusre, a team of experts, they should be on site during the entire phase of the project. Tisre, dredging and associated activities should be avoided during the notified fish breeding season. Fish breeding zata June to July. Dredging shiripana. This is considered as an egg laying and a larval recruitment season. There should be no dredging activities. What is happening within MPT today, MLAs are not allowed to enter in. Speaker sir, dredging material specifically should be in deeper waters so that impact is minimized. With this, Speaker sir, I hope and I am thankful to Daji Salkar for bringing up Speaker sir, this. हांव तेणी उलयल्या हेजेर क्लॅरिफिकेशन दिवपाक उबो रावला बाकीचे आन्सर जे आहा पळय न्ही तो मिनिस्टर दितलो आनी तेणी जे पयलीं सांगलें पळय न्ही तो कोल हँडल 47 बीन म्हणटा पळय न्ही 47 न्ही इट इज अ 10.5 समथींग 47 2035 म्हणलें सागरमाला प्रोजेक्टाचो हे खंयसरूच हांव दित तुका डॉक्युमेंट सागरमाला प्रोजेक्टान बरयला Honorable LOP. Because sir, in 2017, during the discussions in the Goa Legislative Assembly, Chief Minister Manohar Parrikar addressed the concern regarding the nationalization of the 6th river in Goa. He assured that the state's right over these waterways would remain intact the post-nationalizations. Parrikar emphasizes that the union government was not taking over the rivers, but declaring them as having a national importance, which would be to facilitate their development and maintenance. He further clarified that memorandum of understanding between the state and central government was in the pipeline and to outline the roles of and responsibility of each party concerning these rivers. Parrikar highlighted that the nationalization would lead to the preparation of the detailed project report for construction infrastructure such as the floating regular jetties funded by the central government, thereby enhancing the river navigation and related activities in Goa. These statements were the part of the Parrikar's efforts to elevate the apprehensions about the potential loss of the state control over its river and to showcase
the benefit of the nationalization in terms of infrastructure development and improved management. Again and again, the opposition is trying to raise this issue, the nationalization of the river of Goa. This issue was explained and settled by the former late Chief Minister Sri Manohar Parrikar. I urge the opposition to do the little homework and then talk on this. ती लेटर दिल ती वाच परिकरान बरयली ती लेटर दिल तुका Speaker sir, ताज्या उपरांत clear cut clarify केल्ले आसा. क्लियर कट ती लेटर वाच परिकरान बरयली तीच धाडल्या तुका Honorable member, wind up. Honorable Minister. Speaker sir, private member bill moved by Honorable MLA. A resolution moved by Honorable MLA Daji Sarkar. उत्तर दिता आसतना government has taken various steps to protect the right of the traditional fishermen. The department has identified the shellfish breeding areas in consultation with the local fishermen and fishermen cooperative society. Fishing wards have been identified by Fisheries Department in consultation with the local fishermen. The information is submitted by the department to the Goa Coastal Zone Management Authority for incorporate in the CRZ Plan 2019. The department, through the collaborative effort with the Goa Coastal Zone Management Authority, conducting survey of the fishermen houses in CRZ area, which included the houses of the fishermen who have implemented gears registered with the department. Fishermen having biometric cards and fish sellers cards issued by the Director of Fisheries, fishermen traditional conducting fishing business, fishermen collecting shellfish, etc. Fishermen by caste profession, further traditional fish processing yards, boats, buildings or repair yards are net mending yards, ice plants, ice storage, auction halls, jetties, temporary huts set up to store nets, canoes were also included. Speaker sir, हे सांगता आसतना हेच्या बरोबर आमचे सेंट्रल गव्हर्नमेंटाच्या हितून प्रायम मिनिस्टर प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजनेन ज्यो खुबश्यो स्किमी आहा त्यो आमी जवळ जवळ 100% जे अप्लाय केला तांकां दिल्यात. तेच्या बरोबर स्टेट सबसिडीज आहा आनी ज्यो आनी फॅसिलिटीज गव्हर्नमेंट दिता त्योय आमी दिता. हे सगळें दिता आसतना आमी वास्को जी जेटी आहा हे MPTच्या हितून पडल्या उपरांत हांव मिनिस्टर जाल्याक तेन्ना आमी रिपेर करून दिले आनी आतां ही सेंट्रल गव्हर्नमेंटाच्या फायनान्सान 23 crores आमी प्रपोज केला फ्लोटींग जेट्टी. तेज्या बरोबर आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हेंच्या फॉलोअपान वास्को जी जेट्टी एज पर MOU केल्लो आहा MPTन तेज्या बरोबर जाता तितको बेगीन जातली. ती फायल आतां परमनंट जेट्टी सेपरेट बांदपाची हे प्रोसेस चालू आहा. आनी तेज्या बरोबर ज्यो आतां बाकीच्या मेंबरान सांगला हांवें सगळें बरोबर आयकलें. आत्तां आमचे हरंबल 2 कोटी सँक्शन केले सेंट्रल गव्हर्नमेंटान. तेज्या बरोबर काकरा सांताक्रूज मतदारसंघात 2 कोटी सँक्शन केला. तेंचे सगळें रेडी जाला. शॉर्ट टेंडर काडून ते दोनूय 4 कोटी खर्च करतले. ते बाब एल्टन बापान सांगला तशें सालेरी खोला ही एक गांव, नेरूल एक आनी केरी हे स्मार्ट विलेजीस करपाचे आमचे रिप DPR धाडला. आनी ह्यो बारीक बारीक जे सगळे हे आहा म्हणजे स्पेशल सगळ्यांनी उलयला हे सगळे अंडर प्रोसेस आहा. म्हाज्या हेज्या प्रमाणे आनी ज्यो बाकीच्या हितून जी लोकांची घरां CRZान येता हिवूय तेंची सर्वे आमी बऱ्या पैकी करता आनी आमी तितून CRZच्या हितून घालून तांकां रिलॅक्सेशन दिवपाचे सरकाराचे प्रयत्न आहा. तेन्ना ज्यो बाकीचे जे सबसिडी बीन आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर जेनिफरान उलयले ते अंडर प्रोसेस इट वील बी रोखडें दितले आमी. आनी बाकीचे जे कितें उलयलां सगळ्यांनी ते वी वील टेक इट सिरियसली आनी एक्सपेडायट इट. हांव दाजी सरकारा कडेन मागता तें रिजोल्युशन तेणें फाटीं घेवचें म्हणून. Honorable member. Because I only wanted one assurance. So DPR जो जाला 23 कोटीचो
आतां खूब टायम जालो सो ऑनरेबल CMान तो फॉरवर्ड आमी जेन्ना करता दिल्ली तेन्ना ते करून मातशें जाता इतले बेगीन तो जेट्टी बांदपाचें करचें हो एक इम्पॉर्टंट इशू आसा ताजेर एक कितें तरी CMान एश्युरन्स दिवचें आनी सेकंडली जी घरां आसा त्या घरांक आमी थंय हात लावपाना कित्याक लास्ट टायम आमी पयलीं जेन्ना एक 7-8 घरां मोडलीं ट्रेडिशनल फिशरमॅनांची तांची अवस्था कितें जाली त्या लोकांचो कितलो त्रास जालो तेन्ना आमी तो आमकां दिसून आयलो सो ह्या दोन गोश्टीचेर CMान कितें तरी एक आमकां एश्युरन्स दिवचें की बाय एक टायम फ्रेम केन्ना भितर बाबा जेट्टी जातली कित्याक इट इज डिग्रेड जायत आसा ती आनी खारें उदक म्हणटकूच ती फास्ट जाता ह्या टायमाक सपोज सर तुमी हेल्प करना आशिल्ले जाल्यार वी डोंट नो वॉट वूड हॅव हॅपन कितें जावपाचें तें आमकां कळना. स्पीकर सर हाजेर एक वेबकॉस म्हणून कन्सल्टंट घेतला त्यांनी प्रोजेक्ट एक्झिक्युटिव्ह एजन्सी आसा त्यांनी प्रोजेक्ट डिटेल रिपोर्ट सबमीट केला फक्त इट इज तांच्या कडल्यान सेपरेटली जी MPA कडल्यान NOC बाकी आसा ती NOC मेळना फुडें प्रोजेक्ट सबमीट करता दॅट इज वन आणि फक्त एकूच विशय तुजो 2019 तेंच्या कडल्यान जॉयंट इन्स्पेक्शन जाल्ली तेन्ना 2-3 घरां ही फक्त प्रॉब्लेम आशिल्लो अदरवायज बाकीची खंयचीच घरां काडली वयची ना ह्या 3-4 घरांचो जो इशू आहा पळय न्ही तो पर्सनली एकदां रिजॉल्व करता कितें आहा तो. पूण MPT कडेन मातशें तुमी जाता तितले बेगीन NOC म्हाका करता घेता कितें स्पीकर सर जस्ट वन एश्युरन्स फ्रॉम द ऑनरेबल मिनिस्टर जेन्ना ऑनरेबल मिनिस्टरान सांगलां आमगे साळारी ट्रेडिशनल हें जाना जस्ट गिव बिकॉज हे कोर्साल चलता एक टायम लिमीट दी न्हू एक नाल्यार 2 वर्सान जातली एक 6 म्हयने जातली विदीन 6 months आय विथड्रॉ. तोरी विथड्रॉ करपाक तुका खंयचे The question is that leave be granted to withdraw the resolution. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The resolution is withdrawn. I'd like to make a mention. The conversation between the Leader of Opposition and the Honorable Minister for Transport during the discussion on the second calling of attention raised by Honorable Member Shri Cruz Silva should be expunged from today's proceedings and no telecast or print should be made by all channels or media. Second private member's resolution, Shri Divya Rani. Since Mrs. Rani is not present, the House may move to the next resolution. Shri Rudolph Fernandez, Resolution 3. Speaker, sir, the House unanimously resolved that the government, in recognition of the exemplary contribution to the society and state by former MLA late Srimati Victoria Fernandez as Minister and Deputy Speaker, name the newly inaugurated flyover in Santa Cruz constituency connecting Panjim to Old Goa as Srimati Victoria Fernandez Mummy Flyover. Speaker, sir. The resolution is before the House. Yeah. Speaker, sir. हो फ्लायओवर जो आतां मेन्शन केला हो इतलो इम्पॉर्टंट जावन आसा आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक हिंगासर आमचे कितलेच भाव भयणां आमची माय पाय हिंगासर 20 जाण हिंगा आमचे मेलेले आहा ह्या फ्लायओवराक आनी हिंगा आमच्या लोकांचे सेंटिमेंट्स आहले हे आमच्या टायमार सावन हे घडोवन येयत आहा आनीक हो इतलो इम्पॉर्टंट की थिंगासर हो नॅशनल हायवे आनी हो जावन आसलो एक ट्रॅप कसो आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आनी जेन्ना व्हडले ट्रक आनी व्हडल्यो गाडी येताल्यो ह्या स्लोपाक थिंगासर तेंचे ब्रेक फेल जावन कितलेच आमचे लोक मेलेले आहा थिंगासर आनी कितली एजिटेशनां केली 10 वर्सां वयर जाली एवरी एक्सिडेंट जाताच आमचे सगळे चिंबळचे लोक येवन बायलां भुरगीं दादले सगळे येवन थिंगा रोडार बसून हिंगासर एजिटेशनां करतले आनी त्या टायमार मामीन हो प्रपोजल इनिशिएटीव घेवन एक प्रपोजल घातलो आनी टेंडर पास केलो आनी ब्रीज कॉमेस केलो आनी 2 कॉलम आमच्या टायमार बांदले आनी त्या टायमार सेटबॅक येयलो 45 meters फ्रॉम द सेंटर ऑफ द रोड बांदपाक आनी कितें जातालें त्या टायमार खुबशे घरांची आमची बॉलकां वयतालीं आमच्या कॉपेलाचो एक जागो वयतालो आनी तशेंच आख्ख्या गोंयान खुबश्या लोकांक बेनिफीट जाले कित्याक त्याच टायमार मामी जेन्ना आहली तेन्नाच मामीन ते 45 meter आसले ते 40 meter केले आनी हे 40 meter करून खुबश्या घरांची जी बॉलकां मोडपाची आसली ती सेफ जाली आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनूच न्हू आख्ख्या गोंयान जी घरां अशीं आहा तांकां खुबशे बऱ्याक पडले तशेंच हो ब्रीज इम्पॉर्टंट ब्रीज हो हांव चड आनी चड थँक्यू म्हणटा आमच्या ऑनरेबल CMाक कित्याक ताणें म्हाका एश्युरन्स पयलेंय दिलेले
आनी हिंगा एसेंब्लीन एश्युरन्स दिवन हो ब्रीज फ्लायओवर आमचो चालू केलो आनीक हो हाफ आमचो आतां बेगीन जातलो आनी चड आनी चड थँक्यू म्हणटा कित्याक सगळ्या लोकांच्या नांवान एक्सपोजिशनाच्या आदीं आमच्या सीएमान फाटीक लागून हो ब्रीज फास्ट टायम टू टायम हो करून गेल्लो कित्याक हो तर ब्रीज आमी एक्सपोजिशनाच्या आदीं करिना जाल्यार आमच्या एक्सपोजिशनाक खूब त्रास जावपाचे आनी गाडयो कंजेशन जावपाचें आनी सारकेंच प्रॉब्लम जावपाचे हांवें दाखोवन दिलें आमच्या ऑनरेबल सीएमान की तेकाय मोग आहा म्हणून आमच्या धर्माचो आनी तसोच सेंट फ्रांसीस झेवियराचो तेका मोग आहा म्हणून तेणें दाखोवन दिलें तशेंच म्हाका आमचे पंचायतीकी थँक्यू म्हणपाचें आहा की तेणी रेजल्युशन गेल्लें आनी तेणी मागलां की मामी विक्टोरिया फेर्नांडीस मामीचें नांव थिंगा फ्लायओवराक घालचें म्हणून तशेंच आमचे खुबशे गांवचे भाव हे सगळ्या लोकांचे विशीज आहा आनीक हांव मागता सीएमा कडेन हे सगळ्या लोकांचे वीश तेणें आमचे प्रॉब्लम हे सॉल्व करचे हें नांव घालून मामीचें तशेंच आनीक एक म्हाका सांगपाचें आहा की मामीक सगळे आख्खे गोंयचे लोक वगता मामी उंच्या एज्युकेशनाक ना जावं उंच्या बऱ्या कामाक गोंयच्या ना म्हणून ना मामीक वयता थिंगासर मामी जेन्ना हूंय कांय गांवचेर कितें गोंयचेर वायट येता जावं गोंयचें बरें जावंक जाय थिंगा सदांच आसताली आनी चड इम्पॉर्टंट म्हणजे मामी ओपिनियन पोल टायमार जी तेन्ना मामी झगडल्या तेन्ना जे जॅक्सिकेर आनी सगळे लिडर तेंच्या बाराबर तर मामी झगडनासली कित्याक त्या टायमार बायलां भायर सरनासलीं बायलां कशींच रोडार येयनासलीं एज्युकेशनाक फर्स्ट टायम तेन्ना बायलां आमच्या बराबर भायर सरलीं आनी इतर बायलां भायर सरना जाल्यार आनी ओपिनियन पोल तर आमी जिखना जाल्यार म्हाका दिसता आयज आमी हिंगा एसेंब्लीन आयज हिंगा आसपाचें नासलें ही एसेंब्ली आसपाची आमची महाराष्ट्राक आनी आसून आसून आमचे एक 3 MLA आसपाचे गोंयांत आनी ते MLA म्हाका दिसता महाराष्ट्राक वचपाक पडपाचें कित्याक हें तेणी सामान दवरलेलें आमचें गोंयान हें सगळें सामान दवरलां म्हणून हांव मागता सीएमा कडेन कित्याक सीएमा कडेच आहा पंचायतीचें हांव उलयना जावं ते कॉलम बांदल्या म्हणून तेजेरय हांव सांगना मात ते सीएमा कडेन हांव मागता लोकांच्या नांवान तशेंच म्हाकाय म्हाजी वीश आहा की मामीचें नांव थिंगासर ह्या फ्लायओवराक घालचें आनीक एज विक्टोरिया फेर्नांडीस मामी फ्लायओवर म्हणून हें घालून आमच्या सगळ्या सांताकच्या लोकांक तशेंच गोंयच्या लोकांक आमच्या ऑनरेबल सीएमान हॅप्पी करचें थँक्यू शिवजय सरदेसाय. Deputy Speaker, sir, I rise to support the resolution moved by Honorable colleague Rudolph Fernandes. Speaker, sir, फ्लायओवराक नांव दिवचें बाय विक्टोरिया फेर्नांडीस मामीचें अशें म्हणून बाब रुडॉल्फ फेर्नांडीसान रेजोल्युशन हाडलां. ती मंत्री आशिल्ली 15 म्हयन्यांक ती डेप्युटी स्पीकर आशिल्ली 2 वर्सांक तिणें खूब काम केलां पूण चड करून आमची गोंयची अस्मिताय राखपाक जें आतांच रुडॉल्फान उलयलां आनी जे सभाघराचे भायर जें तिणें काम केलां तें तिजें चड मेमोरेबल. ओपिनियन पोलाच्या टायमार जो ओपिनियन पोल हो सरकार मानना हो ओपिनियन पोल जो सरकार रेजोल्युशन घेवन लेखना त्या ओपिनियन पोलाच्या टायमार जॅक सिकेरीन तिका सावथ गोवान चूज केल्ली अशें तिणें एकदां ओपिनियन पोलाची जेन्ना आमी एक एनिवर्सरी सेलेब्रेट केल्ली तेन्ना थंय भाशण दिल्लें पूण तिणें म्हणलें ना आपूण नॉर्थ गोवान कॅम्पेन करतली. एक महाराष्ट्रीयन साडी घालून मराठी म्युजीक लावडस्पिकराचेर गावन तिणें लोकांचें एटेन्शन एट्रॅक्ट करपाक ट्राय केलें. पयलीं लोकांक दिसलें की ती प्रो मर्जर काय म्हणून मागीर जेन्ना कळ्ळें की ती दुसऱ्या ग्रुपांतली म्हणून तेन्ना ते फातरावपाक लागले. हें सगळें तिणें सोंसलां आनी डेप्युटी स्पीकर सर ती जें खंयचें एज्युकेशन आशिल्लें रापणकाराचें एज्युकेशन 78-79 मातांनी साल्लानाच्या टायमार तेन्ना ती आशिल्ली. ऑफिशियल लँग्वेज कोंकणी मायभास करपा खातीर ती फुडें आशिल्ली. असो एक सिंगल मास मुवमेंट गोंयांत ना आफ्टर लिबरेशन जंय मामीचें पार्टिसिपेशन नाशिल्लें अशें. आतां बाब रुडॉल्फ फेर्नांडीस म्हणटा तो तिजो चलो तो एक चलो म्हणून मूव करता आनी आमदार म्हणून हें रेजोल्युशन मूव करता. आतां तो आमचे बरोबर आशिल्लो तो त्या सायडीन गेला आनी ताजे सारकें तें रेजोल्युशन आमी सपोर्ट करपाक उबे रावले आमी ओपोज करूंक उबे रावूंक ना. स्पीकर सर पूण म्हाका समजता ते भशेन 1919 एक सर्क्युलर आहा जे सर्क्युलर अशें म्हणटा की मिनिस्ट्री ऑफ सरफेस ट्रान्सपोर्ट हाजेर डिसिजन घेता पूण ताजे मागीर
तुमी काणकोणचें जें फ्लायओव्हर केला ताका मनोहर पर्रीकाराचें नांव घालां. सो ताका एक प्रेसिडन्स आसा. आनी तुमी डबल इंजीन म्हणून इतलो व्हडलो शो जो मारतात, ते डबल इंजिनान जर तुमचें कितें चलता, तुमकां जर कोण खाता जाल्यार हें नांव पडूंक शकता. स्पिकर सर, आतां पळोवंक जाय हें डबल इंजीन रुदोल्फा खातीर चलता वो ना तें, कित्याक ताका तुमी त्या सायडीन व्हेलो, ताका कितें दिलें तें म्हाका खबर ना, पूण मंत्री कांय ताका केलो ना. आनी आतां हें तरी नांव घाला, कित्याक ताजे पंचायतीनूय तें मूव केल्लें, हें सपोर्ट केल्लें आहा. तें तो आमदार म्हणून सपोर्ट करता आनी म्हजो असलो ओपोजिशन जावं ताका त्या सायडीन गेलो तेन्ना कंडेम करतालो, तोय बी ताका सपोर्ट करपाक फुडें सरला. आतां हें म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्याचें आनी डबल इंजिनाचें खरें टेस्ट, की बाबा हें करता काय कॅट करता, हें हाजेरूच कळटलें. आनी हें कॅट जातलें अशें म्हाका चड करून दिसता, पूण जर मुख्यमंत्र्याक काळजान दिसता की आपूण कॅटीस न्ही म्हणून, जाल्यार तो तें फास्ट करून हाडटलो. देव बरें करूं. Wednesday Vegas. Speaker, I stand by to put my views with regards to my colleague's private member resolution, Bob Rudolph Fernandez. Speaker, sir, I do understand the sentiment of my colleague Bob Rudolph, and I would also like to put it on the floor of the House, a different opinion, that the first leader of opposition for the state of Goa, Dr. Jacques Chikere, he was also 3-term MLA of Santa Cruz from 1967 to 1980. And he was 1-term MLA of Panjim from 1963 to 1966, who fought for Goa's identity and Asmitai. 3 part Amdar also Santa Cruz. So this first new flyover which is coming up, or the entire road from Macy's Junction to Old Goa Junction, the government should consider to put Dr. Jacques Chikere's names for that. If the government does not agree, then he can put also Srimati Victoria Fernandez. I'm just putting up an opinion. What do they feel and how do we go about with this? Thank you. Sir Michael Lobo. Speaker, sir, I rise to support the resolution moved by Shri Rudolph Fernandez, MLA, Santa Cruz. Speaker, sir, the resolution is very simple, that former MLA of Santa Cruz and Deputy Speaker and ex-minister be तेचे नाव या फ्लायओवराक येवचें म्हणून. Speaker, sir, Victoria Fernandez was called the Iron Lady of Goa. I still remember. आमी तिचे वांगडा काय 2-3 एजिटेशनांक आमी तिचे वांगडा भाग घेतले, आमी धाकटुले आसले. The way she used to help people and talk and stand for the rights of the people, stand for different agitations strongly, आणि लोकांचो मोग तिचे वर. हांव म्हणना सांता क्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी, पीपल फ्रॉम कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी, सालिगांव, सालसेट used to all love her and used to call her मामी, म्हणजे गोंयची मामी, सगळ्या भुरग्यांची मामी. आणि त्या खातीर म्हाका दिसता त्या टायमार आमच्या चीफ मिनिस्टरान तिका 21 गन सल्यूटाचे म्हणजे रिस्पेक्ट दिलो वेन शी पास्ड अवे. आणि ऑनरेबल आमचो चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत त्या टायमार इमिडिएटली म्हणूंक लागलो तेचें कॉन्ट्रिब्युशन गोंया खातीर खूब आहा आनी तेणी खूब एजिटेशनांनी भाग घेतला. तेणी गोंयच्या लोकां खातीरूय काम केलां, नॉट ओन्ली एज अ MLA. आनी त्या खातीर आमी आवट ऑफ द वे वचोन ती त्या टायमार मंत्री ना, आमदार ना, म्हणजे एक्स MLA ती, तिका हो मान दिवया म्हणून. आनी हें बरें काम आमच्या चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंतान केलें. आतांय पासून हो जो प्रपोजल मांडला बिफोर द हावस, होय चीफ मिनिस्टर फुडें एक्सेप्ट करतलो अशी म्हाका खात्री आहा. आनी एकदां हांव ह्या रेजोल्युशनाक सपोर्ट करता. Speaker, sir, I rise to support the motion. It is not that he is a son of the great mother, but she has left a legacy. And the legacy is that she has fought many battles. In a lot of issues, as far as the state is concerned, as far as the village is concerned, as far as the constituency called Santa Cruz is concerned, she always had a say. She was my colleague, and I think she rightfully deserves. Not because she has just been an MLA, but for her works. The Iron Lady, like my honorable colleague called her,
She originally hails from my village called Kurturi. And it is my dim right to see that I support her, and I would expect the Chief Minister, irrespective of what my colleague Vijay Sardesai says, irrespective of what says, it no longer matters. When you do a good deed, the deed remembers. What is said is gone down in history. So I would call upon the Chief Minister in the righteousness to assure the House today that it will be his endeavor, that he will take, no matter what Vijay Sardesai, my honorable colleague, says, double engine Sarkar or triple engine Sarkar, that he will take upon himself to have this flyover as my colleague, late Mrs. We should affectionately call her Mummy in her name. Thank you, Speaker, sir. Carlos Ferreira. Honorable Speaker, I rise in support of the resolution moved by Rudolph Fernandez, my colleague. I am supporting this resolution because I have known Victoria Fernandez personally, and not just because she was an MLA of this House, because she was a minister, or because she was the Deputy Speaker of this House, but her commitment to Goa, that is what brings her as a unique person, and that is why something which the state must do back. She was one of those founder members, along with Dr. Jacques Sikera, in the opinion poll movement, or even the Ramponkar movement, which shows her love for Goa and the love for being a Goan. And these are the things which today we need to acknowledge. And for this reason, I am supporting this resolution with a request that even if it requires to move, because it is on the highway, even if it requires to be moved to the central government, we should do this and have this flyover named after her. Thank you. Digambar Kamath. I rise to speak on the resolution moved by my colleague, Sri Rodolphe Fernandez. I have known Victoria Fernandez personally. She was also the MLA when I was the Chief Minister. And she was known as people's leader. ती सामकी फायटर, बॉर्न फायटर म्हणटा तेची. बारीक लोकांचे प्रश्न घेवन, गरीब लोकांचे प्रश्न घेवन रस्त्यार येवपाक ती केन्ना फाटल्यान सरली ना. तिचे बरोबर म्हाका तेजे कॉन्स्टिट्युएन्सीक भोंवपाचो तेन्ना चान्स मेळ्ळा. हांवें पळयलां तिचे कॉन्टॅक्ट कॉन्स्टिट्युएन्सीक लोकां कडेन कशें आशिल्ले ते, बारीक मनशा कडेन कशें आशिल्ले. आतां हें ताजे सेंटिमेंट्स, म्हाका दिसता रॉडॉल्फ बाबाचे सेंटिमेंट्स आर व्हेरी स्ट्रॉंग, लोकांचे सेंटिमेंट्स स्ट्रॉंग आहा. तिच्या खंय तरी तिजें हें दवरपाकच जाय अशें म्हाकाय दिसता. आतां ताणें रेजोल्युशन मांडलां तें फ्लायओवराक. आतां म्हाका मॉडेलिटीज तांच्यो फ्लायओवराचे खातीर कितें मॉडेलिटीज आसता, वेदर द स्टेट गव्हर्मेंट हेज पावर्स ऑर सेंट्रल गव्हर्मेंट अप्रुवल इज रिक्वायर्ड, तें रॉडॉल्फान चीफ मिनिस्टरा कडेन बसून उलोवन आनी कितें तरी सोल्युशन काडचें. पूण एक खरें की खंय तरी तिजें एक हें दिवपाक जाय, नांव खंय तरी दिवपाक जाय अशें सगळ्यांचें थंय सांताक्रुजाक आनी सगळे कडेन लोकांक दिसता. आनी खास करून बायल मनशां खातीर ती खूब तेन्ना ओपनली उबी रावन झगडल्या. तेन्ना मुख्यमंत्र्यान हे हाजेर विचार करून रुदोल्फा कडेन उलोवन हें सॉर्ट आवट करचें अशें म्हाका दिसता. Honorable Chief Minister. Speaker, sir, I rise to support the resolution moved by my colleague MLA Rudolph Fernandez in respect of naming the flyover connecting Ponje to Old Goa. Speaker, sir, I would like to put it on record and take this opportunity of the contribution of Mrs. Victoria Fernandez. She was a very staunch Congresswoman, fully committed to the ideology of secularism, social harmony and brotherhood to all. As a strong jenna the Congresswoman ashilli, she espoused the inclusiveness aspect, equity and justice. I had the privilege to meet her a lot of times, especially when she used to visit my house, ancestral house. As a young boy, always someone who was fighting for the rights of the people, always with positive energy. Till the last few years that I met her, she was someone who had always, guided me as a young boy. And I have a lot of memories of Mrs. Victoria Fernandez. It's because Makadista, Victoria Fernandez's contribution is in many fields,
this basically known as mummy to goans, and she was a minister of masses. एक मुखेलमंत्री हांव याद करून दिता, where there was a function, and म्हाका दिसता सांताक्रूज ग्राउंडाक, आनी त्या ग्राउंडार मुखेलमंत्रीन सांगलें की मामी काँग्रेसान मंत्री करूंक नाशिल्ली म्हणून. तो उलयलो, पूण म्हाका ताका सांगपाक जाय की इट वॉज तेगेलो इश्ट तो लुईजीन फालेर, सगळे एक्स चीफ मिनिस्टर फ्रेंडे गेले. She was a minister in the cabinet of Luizine Falero. She was the deputy speaker, and she was a figure not only relegated Santa Cruz, no, Goimbor, Deshbor, Mami Munche. She was known as a lady, Iron Lady of Goa, a valiant fighter for Goa's causes. May it be सगळे जे स्ट्रगल गोंयांत जाले, जावं लिबरेशन, ओपिनियन पोल, कोंकणी लँग्वेज, रापोणकाराचो एकवटाचो मुवमेंट जो जालो, हे सगळे मुवमेंटान शी वॉज देर. Movement of unorganized workers, बायलां पासत जे labor struggle and issue of women, always in the forefront, because she was one politician who I can vouch and say, लोकां बराबर she was on the streets, day in, day out. Anik, tegelo awaz will always be resounded in this assembly. Always we should remember Mami Victoria Fernandez. She was made of a very, very strong moral fiber. What would her view be on defections, I honestly don't know. But, Speaker Sir, she always stood firm and tall. Jenna Amuta, firm and tall, she derived power from the people. Anik, I would consider Victoria Fernandez as a rare politician. Now, Wendy Vegas suggested that Dr. Jack Sikera's name also be entered in. So how you get it? Dr. Jack Sikera is also a tall person with regards to opinion poll, with regards to Chief Minister having his chair, we being MLAs, there are sarpanches, it is all part of a contribution. But nevertheless, I feel her contribution has to be recognized. So I require the Honorable Chief Minister to look into this positively. Honorable Chief Minister. Speaker Sir, Hamdar Bob Rudolph हाणें हो रेजोल्युशन ह्या हावजा मुखार हाडला आनी ह्या रेजोल्युशनाचेर उलयता आसतना सगळ्या आमदारांनी ह्या रेजोल्युशनाक सपोर्टूय केला. बरी गजाल त्या निमित्तान मामी विक्टोरिया फेर्नांडीस हांच्या कार्याची ओळख समेस्त गोंयकारांतल्या आतां नव्या पिळगेक जाली. ती एक म्हणजे आयर्न लेडी, फायटर लेडी आनी जिणी सिन्स फ्रॉम द लिबरेशनाच्या उपरांत जितकी आंदोलनां गोंयांत जाली तितून वांटो घेतलो. आमी पळयता की खूब कमी वुमन्स ह्यो अशा पद्दतीच्या आंदोलन खूब कमी आसात तश्यो. आतां आमी 33% दिल्या उपरांत आतां मातशें चड वाडपाक लागलेली आसा. ती वाडपाची गरज आसा. भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारानूच 33% रिजर्वेशन्स दिले. आनीकूय बी येता म्हणजे मामीची प्रेरणा घेवन काय आसना, बट चड जाणां लेडी फायटर जावपाची गरज आसा. करता मरे राव. त्या खातीर एक म्हणल्यार पयल्यान पयली हो फ्लायओवर जो आसा हो सांताक्रूज कनेक्टिंग द पणजी टू ओल्ड गोवा, it falls in NH 748 and only the left side of the main carriageway of the bridge has been opened for the traffic. Ekut left side open kela, the right side of the main carriageway of the bridge is in progress and is to be completed in 2025. The said flyover is located in the Chimbal Junction in the Santa Cruz constituency, falls within the land acquired by the Ministry of Road Transport and the National Highway, North. तांच्या विजय सरदेसायन हाणें रेफरन्स दिला त्या प्रमाणे इट इज अ सर्क्युलर नंबर RWNH 11043/1/87 आनी DOI डेटेड 24/4/1919. आमी खंयच्याच नॅशनल हायवेच्या प्रोजेक्टा खातीर आमी डायरेक्टली नांव दिवंक शकना, म्हाका मान्य आसा. बट फाटलेय फावटी आमी काणकोणांतल्या बांदलेल्या फ्लायओवराक काणकोण टू म्हणजे 4 रस्ता टू कारवार जंक्शन जे आसा ताका वचपा खातीर चक्क 1.5 वर लागताले. ते 1.5 वर आज 5 मिनटांनी पावता. ही स्पीड ह्या पद्दतीचे हायवे डबल इंजिनच्या सरकारान केल्या. ह्याच स्पीडीन 5 मिनटांनी वयता. स्पीकर सर तेणे अजून म्हाका दिसता ट्रॅव्हल करूंक ना, जाय जाल्यार वचून पळय. ओके, काणकोणा जेन्ना तूं सकयल्यान वयतलो स्पीकर भितर आसा दिसता ताका खबर आसा. एल्टनाक खबर, एल्टन खूब फावटी वयता त्या रस्त्या वयल्यान. 5 मिनटांनी तेवटेन पावता, चड वेळ लागना. ओके, पयलीं तेजेर 1.5 वर लागताले कमीत कमी. दिसाक एक तरी एक्सिडंट कमीत कमी जातालो. असल्या पद्दतीचे बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर केला. द सेम वे
होय फ्लायओव्हर जो आसा पळय न्ही थंयसर तेणी सांगले त्या प्रमाणे खूब मोठ्या प्रमाणात एक्सिडंट जाल्या कारण होय मेन रस्तो जो आहा पळय न्ही आमी फोंडा बिचोले तालुक्यांतले लोक पयलीं येताले पळय तांकां ओल्ड गोवाच्यान जुनो रस्तो रायबंद्रचो घेवन येवचो पडटालो त्या खातीर 2012च्या पयलीं 14चें जें एक्सपोजिशन जालें तेन्ना तो रस्तो ओपन जालो पयले फावटी अशा पद्दतीचें इन्फ्रास्ट्रक्चर हे मनोहर पर्रीकराच्या सरकारान तेन्नाच सुरवात जाला आनी ताज्या पयलीं ना जाल्यार रायबंदच्या रस्त्याचेर जवळपास फोंडेकार आनी आमी सगळ्या जाणांक देड वर आमकां रावचें पडटालें एक गाडी सुट्टाली त्या रस्त्यांतल्यान येतना वयतना आनी तेन्ना 14च्या एक्सपोजिशनाच्या थोडे दीस पयलीं तो रस्तो ओपन केला आनी ताज्या उपरांत कंप्लिटली नो डावट एक्विजिशन तेज्या पयलीं जाल्लें बट आतां आमी ह्या एक्सपोजिशनाच्या पयलीं हो फ्लायओव्हराचो एक विंग जो आहा हो ओपन करपाक शकले ओके Speaker sir, under Rule 16, Clause 1, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. The motion is that the sitting of the House be extended by 1 hour. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The sitting of the House is extended by 1 hour. Speaker sir, जशा हावजातल्या सगळ्या मेंबरांनी म्हटलां की होय मामीचें नांव ह्या फ्लायओव्हराक दिवपाक जाय पंचायतीनूय रेजोल्युशन पास केलां आमच्या बाप रुडाल्फ हाजे जरी तो पूत जालो चलो जालो सुद्दां आसत जाल्यार त्यांनी एज अ रिप्रेझेंटेटीव ऑफ दॅट कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणून मागलां की तिचें नांव दिवचें म्हणून हे सगळें कन्सिडर करता आसतना हांव हे आमकां परमिशन्स पयलीं घेवचे पडटले एक म्हणजे फ्लायओव्हर कंप्लीट जावचो पडटलो मे पर्यंत तो कंप्लीट जातलो आनी कंप्लीट जाता आसतना सायड बाय सायड आमी नॅशनल हायवे ऑथॉरिटीक बरयता हांव म्हजें ऑफिस यूज करून जाता तितके बेगीन ते एप्रूव करून हाडटा आनी त्या फ्लायओव्हराक जे आसा पळय न्ही त्या फ्लायओव्हराक आमी नांव प्रपोज करता सो दॅट फक्त परमिशन घेवपाची फॉर्मेलिटी जी केंद्रा कडेन उरता ती आमी केंद्रा कडल्यान करून घेता त्या खातीर खंयसरूच म्हणजे आमकां दुमत ना की मामीन केल्लें काम गोंया खातीर आनी मामीन केल्लें काम सांताक्रुजा खातीर हे सदोदीत याद उरचें होच उद्देश तेज्या फाटलो आसा कारण लोकूय तिका तितक्याच पद्दतीन म्हणजे मामी म्हणून गोंयभर वळखताले म्हाकाय खूब फावटी मेळपाचो योग आयलो किंवा लेजिस्लेचर डे खातीर ती मुद्दामून हावजात हांगासर 9 तारखेच्या कार्यक्रमाक येताली खुबशे फावटी हांव म्हज्या MLAच्या टेन्युअरानूय बी तिका मेळपाचो योग आयलो योगायोगान ती देहांत जाल्ले तेन्ना तिका जो हॉनर दिवपाचो तोय बी आमी तेद्या वेळार दिला हांव त्या खातीरच परत एकदां म्हणजे रुडाल्फाक रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल MLA की तेंच्यांनी हे रेजोल्युशन्स जे फाटी घेवचे कन्सिडरींग आमी हेजे लेटर करस्पॉन्डन्स लेटर आहा ते नॅशनल मॉर्थ हाका बरयता तांचे परमिशन्स घेता आनी एकदां कंप्लीट जालो काय तेद्या वेळार मागीर आमी डिक्लेअर करता Honorable member. सांगले तेणी The question is that leave be granted to withdraw the resolution. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The resolution is withdrawn. Resolution number 4. Jitarolkar. Speaker sir, the House unanimously resolves the government that the right of Munkars under the Goa Munkar Act 1975 be protected by expediting pending cases by preparing a fresh status report on such dwelling units acquired by Munkars since 1971, ensure traditional access to such residents and establish a monitoring mechanism to uphold the rights of Munkars, thus empowers them socially and economically. The resolution is before the House. स्पीकर सर मुणकार म्हटल्या खाली सगळ्यांक खबर आहा व्हेरी सेन्सिटीव इश्यू आनी गोंयान कितलीशींच वर्सां जाल्यार मुणकारांचे हे इश्यू चालूच आसात आनी खंय तरी तांकां जस्टीस मेळना पूण तेच्या पयलीं हांव आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर धन्यवाद म्हणटा कारण जेन्ना तेंच्यांनी अनावन्स केलें की मुणकारां खातीर फास्ट ट्रॅक करतले आनी शेनवारचे सुद्दां मामलेदार अपॉयंट केले तेन्ना म्हाका दिसता खुबशे पेंडींग केसीस आहात ते थोडेफार तेंचे क्लियरूय जाले म्हणजे सांगूंक इतलेंच सुद्दां की पेडण्या तालुक्याचे 100च्या वयर केसीस क्लियर जाले मुणकाराचे तेका लागून तेंचे धन्यवाद सगळ्यान पयलीं आतां ह्यो रेजोल्युशन हाडपाचो हेतू जो आहा तो जेन्ना खुबशे लोक आहात ते मुणकार केस घालपाक वचनात कारण कितें घालपाक वचनात ते कारण इतलेंच आसा की भाटकार जे आहात ते काही प्रमाणे थ्रेटन करतात भंय घालतात
तूं जर केस घालशीत जाल्यार तुका तुजेर डेमोलिशनाचेर घालतलो आनी कितें. जेन्ना आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान अनावन्स केलें मुणकार केस घाला फास्ट ट्रॅक करता म्हणून 3-4 म्हयन्या भितर करता म्हणून, जेन्ना आमी लॉयर्स अपॉयंट केले जेंकां फ्री ऑफ कॉस्ट तुमी घाला मुणकार केस घाला तुमच्या नांवार करून दिता. पूण जेन्ना तेंचे कडेन मिटिंगेक बसताले ते म्हाका इतलेंच सांगताले इतलीं वर्सां लोकांचे पेंडींग केसीस आहात ते जावंक ना आनी तुमी 3-4 म्हयन्यांनी कशें करतले. सो आमी एक्सप्लेनूय केलें पूण ते म्हणूंक लागले बाबा रे नाका, कोण कित्याक आमी घातले आनी शिरकाले जर जावंक ना जाल्यार भाटकार रिवेंज घेतलो आमचेर. सो ह्यो भंय तेंच्या भितर निर्माण जाला. तेका लागून म्हाका दिसता 90% तरी केसीस आयज मेरेन मुणकार जे 90% आहा तेंचेर केसीस घालूंकूच वचनात. उदाहरण म्हाज्याच गांवांत म्हाजोच वाड्याचेर आख्खो गांव आहा तो मुणकार आहा. भाटकार कोण काय खबर ना पूण सुशेगाद आसा घर न्हू आपले, कोण येतलो. पूण तेंचे भाटकाराच्या पिढयेन फुडली पिढयो जातले ते कितें विचार करतले आनी प्रॉपर्टीज कशे विकून उडयतले कळचें सुद्दां ना. कित्याक आयज सगळ्यांक खबर आहा प्रॉपर्टींचे रेट्स खंय पावल्यात आनी प्रॉपर्टी डायरेक्ट मुणकारा सकट विकूंक स्टार्ट केल्यात. भाटकारांचो दुसरो इशू आहा की ते वाड पळयतात मुणकाराचें केन्ना घर पडटा काय म्हणून. तांकां ते एनओसीक जेन्ना वयतात तेन्ना एनओसी दिवप ना. दुसरे काही भाटकार असतात त्यांचे डिस्प्यूट असतात फॅमिली भितर, तेका लागून तो एनओसी दिवंक शकना. वेरियस आहा थोडे भाटकार, हांव सगळेच भाटकार म्हणना, थोडे भाटकार जे आहात ते बरे भाटकार जे दितात एनओसी कोणाक कोणाक, थोडे मोजकेच आहात ते. पूण आयज काल प्रॉपर्टीचे रेटी वाडले कारण फॉर एक्झाम्पल म्हाज्याच मतदारसंघात इतले धुमशाण जाल्ला रियल इस्टेटाचे, म्हणजे मुणकारूय पळयना कांय ना, डायरेक्ट काडटात प्रॉपर्टी दिवन उडयतात. सो म्हाका दिसता आनी एक तेंच्यांनी नवीन प्रयोग सुरवात केला. नवीन प्रयोग कोस्टल बेल्ट आसल्या कारणान CRZान कंप्लेनी घालूंक लागले भाटकार. म्हणजे आतां इतले वर्सां पिढ्यान ते मुणकार थंय रावतात, खंय तरी तेंच्यानी ग्राउंड+1 बांदला आसतले, 2 रूम भाड्याकूय दिले आसतले टुरिस्टीक प्लेस म्हणून, पूण तेचेरूय केस घालूंक इल्लिगल म्हणून. आतां म्हाका एक वायट दिसता जेन्ना एक म्हाज्या मतदारसंघात एक गांव आसा, थोड्यांक कळटलें खंय तो, एक गांव आसा आनी थंय एंटायर फिशींग कम्युनिटी आनी ते मुणकार. आतां तोच भाटकार एक प्लॉट विकता एका भायल्या मनशाक आनी तो व्हडलो टावर काडटा, परमिशन घेता टावराची, सारकें 5 स्टार हॉटेल, आनी सरावंडींग जी घरां मुणकारांची आहा तोच भाटकार तेंचेर CRZ कंप्लेनी घालता आनी CRZ वयता इन्स्पेक्शन करता. कित्याक कायदेशीर ते करतात. पूण म्हाजें इतलेंच म्हणणें आहा त्या हॉटेलाक CRZ एप्रुवल क्लियरन्स मेळ्ळें आनी त्या मुणकारांक बाबड्यांक ती नुस्तें विकतात वचून बाजारांत, पाटलो नुस्तें विकतात, तेंचे कडेन पयशे डेली कितें मेळटात ते पयशे, आनी ते पयशे तेंचें घर चलता. आनी कोर्टान जर केसी घालतले आनी केसी चलोवपाक पयशे खंयचे हाडटले, ह्यो विशय व्हेरी सिरियसली आहा. सो म्हाजें म्हणणें ह्या रेजोल्युशन प्रमाणे इतलेंच आसा, हें सिंपल करपाचें. सिंपल कशें करपाचें, एक सजेशन, तुमी तुमचें लिगल टीम आहा, तुमी कशें बसयतले ते तुमी विचार करा. पूण हांव इतलेंच म्हणटात, जेन्ना रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट तुजें आहा तेंच्यान तुमी तुमची एंटायर टीम आहा, कलेक्टर आहा, तुजो मामलेदार आहा, सगळे आहात, ह्यो जर कायदो हाडूं शकतात तुमी जाल्यार पळयात. कित्याक तुमी जर मामलेदाराक इन्स्ट्रक्ट करशात एक स्पेशल ह्यो आतां कायदो हाडून मामलेदाराक जर हे इन्स्ट्रक्ट करशात, मामलेदार तलाटी प्रत्येक पंचायतीन प्रत्येक तलाटी आहा जो सगळो रिपोर्ट तेंचे कडेन आसता, काय व्हडलेशें ना, सगळें तांकां खबर आसता, सर्वे नंबरा पासून सगळें खबर आसता. तलाट्याक फक्त अपॉयंट करपाचो, एक स्पेशल टास्क टीम करपाची त्याच्या वांगडा, आनी एंटायर विलेजीन जे जे मुणकार आसात तेंचे एक रिपोर्ट तयार करपाचो, इन्क्लुडींग एक्सेस, इन्क्लुडींग एन्सिस्टर पाथवे, मोटरेबल एक्सेस. कित्याक आयज पळयतात मुणकारांक जर कोण सीक पडलो जाल्यार ताका उखलून हाडचो पडटा, कित्याक रस्ते ना, कित्याक भाटकारांनी आडयल्यात. हे भानगडी चालू आहा. म्हणून ताका लागून एक्सेस इम्पॉर्टंट, व्हेहिकल वयता तशी एक्सेस जाय. दुसरे तेंचो रिपोर्ट तयार केलो तरी तो एंटायर रिपोर्ट मामलेदारा कडेन दिवंक शकतात. मामलेदारा कडेन दिलो जाल्यार मामलेदार त्या रिपोर्टा प्रमाणे जे डॉक्युमेंट्स पळयल्या, व्हडलेशे डॉक्युमेंट्स ना, कित्याक सगळ्यां कडेन लायटीचे उदकाचे सगळे डॉक्युमेंट आतां 71 पयलीं जर ते घर आसा, 71 सर्वे जाला, सर्वे प्लॅनारूय लागलेलो आसतले घर तेचे, पूण ते 71 धरूनच रावं नाका. फाल्यां सगळे भाटकार कितें म्हणटले, 71 जे घर आहा तेच दितात, गव्हर्मेंटान तसो कायदो केला, 71 दिता तेचे करया. पूण तेचे जे भुरगीं आहात, जी तेंची भुरगीं, फॉर एक्झाम्पल एका घरान 4 चेडे आहात, 4 चेडे लग्न जाले, भुरगीं जाले, ते घरान रावूं शकना, सायडीक तेंच्यांनी दुसरी घरां बांदल्यात. नाल्यार भाटकार कितें म्हणटलो, 71चोच कायदो केला मरे तुमी, तेच नांवार करून दिया आनी हेचेर डेमोलिशन काडटलो. ते करूं नाका. तुज्या रिपोर्टाचेर जर तेचे सिबलिंग्स आहात ते घरांतले आनी सायडीक घरां बांदल्या, तो मागीर 81 बांदूंक, 91 बांदूंक, 2000 बांदूंक. हे मुद्दाम कित्याक सांगता, नाल्यार हांगासर मेन्शन केलें ते 71चेच करा अशें म्हणटा म्हणून. तशें करूं नाकात. कित्याक जर ते घरान रावता, तो ते गांवांत रावन व्हडलो जाला, तेचे आवय बापूय थंय पिढ्यान जल्माक येयले जाल्यार तेचो हक्क थंय आहात, तो हक्क तांकां दिवंकूच जाय. सो ह्यो रिपोर्ट सगळो जर मामलेदारान एकठांय करीत
आणि एक तांकां जे मुणकार आहात तांकां तुमी ऑर्डर धाडून दिया पोस्टांतल्यान, तांकां आफया एक सिंपल फॉर्मेट करा रेडी आनी तांकां सरळ सांगा हे तुजे बाबा हे मुणकार तूं इतली वर्सां रावता, ह्यो तुजो सनद घे आनी वच. हेतून कितें जातलें, बारीक सामान्य मनीस कोर्टान वचोंक शकना. आमी कितले जर कायद्या प्रमाणे गेले मुणकार कायदे प्रमाणे कांयच जावचें ना. आयज प्रॉपर्टी हांव अजून सांगता, अजून तरी सुशेगाद आहात, बरे आहात सगळे जाण आख्या गोंयभर मुणकार, पूण मांद्रेच्यान सुरवात जाल्ली आहा. मुणकारा सकट प्रॉपर्टीज विकपाक सुरवात केल्ले आनी हे सगळे आख्या गोंयभर फुडें फुडें चालूच उरतले. ताका लागून सिंपल कायदो करा आनी मुणकाराच्या नांवार करून दिया तुमी. इजी वे. जावं शकना, जावं शकता, कित्याक जावं शकना. जर प्रत्येक मनशाक खबर आहा तो बाबा थंय रावता, इतली वर्सां पिढी तेचेर रावता, जाल्यार कित्याक ना रावपाक, करूं शकतात आमी. सो सिंपल वेन जर हे करीत आनी तांकां डायरेक्शनान हातीन दीत, हांव तुका सांगता आख्खे मुणकार बरें दिसता. रेव्हेन्यू मिनिस्टरूय कॉपरेट करता आनी म्हाका दिसता आख्खे गोंयचे मुणकार आहात ते आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक खूब मानतले. म्हणजे सदांच म्हणटा भाऊसाहेब बांदोडकरान त्या टायमार कूळ मुणकाराचे हे फुडें येल्ले. आयज खरें गरज आहा करेक्शन करपाची, कित्याक प्रत्येक सगळे कायदे तुमी रेक्टिफाय केले, करेक्शन केले. सो ह्यो कित्याक ना करता, तोच कित्याक चालू आहा. हेतून खूब डावपेच जे पयशेकारां न्हू ते डावपेच सुरवात करतात आनी कशे बिल्डर लॉबीक कशे पयशेकारांक दिवप प्रॉपर्टी ते तेंचे प्लॅनिंग चालू आसता आनी बारीक लोकां कडेन पयशे नासतात. हे लक्षांत घेवंक जाय. सो हे जर सिस्टम आमी घालीत म्हाका दिसता आनी ते तूंच करूं शकता. हे कित्याक ऑपोजिशन सुद्दां म्हणटात तुका प्रेज करतात. ऑपोजिशन वेन्झी म्हणटा कितें, वेन्झी म्हणटा भाऊसाहेब बांदोड्यान तुजे कडेन कंपॅरिजन केला म्हणजे तूं हे करूं शकता, तो जर करूं शकता तूंय करूं शकता. वेन्झी सारको डायरेक्ट सांगूंक शकता ऑपोजिशन आसून, जाल्यार ते कित्याक जावं शकना. सो म्हाका दिसता ह्यो जर कायदो सिंपल करीत जाल्यार म्हाका ना तशें ना ते. सो हे सिंपल वेन करूं येता, तांकां सनद दिवन डायरेक्टली सनद दिया आनी काबार करात. दुसरे आतां थोडे म्हणटले कितें अरे हे तो उलयता जाल्यार तो मुणकारांक बाकीचे तेंची प्रॉपर्टी कितें करतले. सो ते तुमी लक्षांत घेवचे. फॉर एक्झाम्पल उदाहरण दिता, जर 20,000 स्क्वेअर मिटर जमीन आहा आनी तेचें जर घर थंय आहा आनी तो मुणकार हे कायदो जर करीत जाल्यार तो प्लॉट तेच्या नांवार करून उडया. पूण तेची टेनन्सी जर तेचेर आहा ती टेनन्सी कंटिन्यू उरोवनी. नाल्यार भाटकार कितें म्हणटले, अरे बाबा हे मुणकार दिले सुटलो आपूण, ही प्रॉपर्टी आपली आतां म्हणटले. हे करूंक दिवं नाका, परत त्रासान पडटले सगळे. कित्याक पिढयान पिढयो ते प्रॉपर्टीचेर तेंचेर उत्पन्न केल्ले आहा आनी तो हक्क तांकां मेळपाक जाय. सो स्पीकर सर, दुसरें म्हटल्यार फक्त भाटकार न्हू, देवस्थानाची जमणी आहा तितूनय मुणकार आहात, ते कन्सिडर करूं जाय. कोमनीदातांनूय आहात. सो हे सगळे कन्सिडर करपाची गरज आहा. स्पीकर सर, हांव 2-3 उदाहरणां दिता. हे रेझोल्युशन कित्याक हाडचें पडलें आनी हे विचार कित्याक येयले ते. स्पीकर सर, म्हाजी एक स्टायल म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सी, हांव कितें करता, एकटोच गाडी स्टार्ट मारता आनी वयता. आनी कोणूय बारीक सादारणसो मनीस आहा पळय वळखीचो, हांव वळखता, हांव कोण बरें हें करता तेंगेर मुद्दाम वयता आनी दनपारचो अचानक जेवपाक वयता तेंगेर. ही म्हाजी मातशी एक डिफरंट स्टायल. आतां एक दीस हांवें गाडी स्टार्ट मारून गेलो. एक जाणटी बायल आहा म्हातारी, ती डेली जात्रेक फुलां विकता आनी हांव सगळे फुलां विकता तांकां कितें ना कितें हें करतात. पूण ती सदांच ब्लेसींग दिता आनी खूब बरी करताली म्हाका. सो एक दीस विचार येयलो तेंगेर या म्हणून. हांव तेंगेर गेलो. ते गेल्यार एक 60-70 स्क्वेअर मिटराचें घर, मातयेचें घर पोरणें. हांव भितर गेलो, म्हाका पळोवन ती आबूज जाली. आमदार येयलो न्हू. आतां कोण बारीक मनशाच्या घरा कोण आमदार वयता केन्ना. गेलो, बोल्ला, आई कशी आहा, बरी आहा म्हणून. जेवणाक जेवपाक कितें केलां काय म्हणून ती भियाली. कित्याक सवराक केल्ले. हांवें म्हणलें वाट तूं म्हणलें सवराक. तेणी सवराक वाडटा म्हणून भितर गेली आनी तो दार आसलें ताका कापडां आसता पळय ते अशें धापलेले भितर. दार ना न्हू. सो हांवें जस्ट ती भितर गेले म्हळ्यार पळयलें पळय जाल्यार तेची रांदची कूड आहा न्हू ताका कापेत घातल्या आनी सायडीक चुट्टा लायल्या. हांव ओग्गी बसलो, परत येयलें जेवण हाडलें. हांव जेयतालो. हांवें म्हणलें तुजो प्रॉब्लम कितें आहा तें सांग. कांय ना रे बाबा, आहा रे, चल्ला रे म्हणून. जाल्यार आहा चल, सगळें चलता म्हणून. हांवें म्हटलें पत्रे धाडून दिता म्हटलें, थंय फाटल्यान पत्रे घाल म्हटलें. आतां कितें कापेतीन हांसली म्हाका ती. बाबा रे तुका कितें सांगतलो काय म्हणाल, भाडकार आमकां हात लावंक दिना. आपली पारेक फाटली आसली ती कोसळोन पडली. शेजारचे कोण मदत करूंक सोदताले जाल्यार भाडकारान नोटीस धाडली आपणाक काय शिक्षण ना, न्याय ना, आपले कडेन पयशे ना, आपूण फुलां विकता आनी जोडटा आनी खाता. हांव ओग्गी जेयतालो आनी तिणी लास्टाक म्हाका कितें म्हटलें, बाबा रे जाता जाल्यार हांवें ताका विचारलें, बाबा ही मातयेचे सगळे हे आहा पळय तुका त्रास जायना पावसान. म्हणून पावसान हे सगळे उदकान बुडटा. जे बेड आहा आपली त्या बेडीचेर वयर चडटा, आमी वयर रावतात म्हणजे आपले चेडूं आनी आपूण, आनी थंयसर रातचे न्हिदतात उदीक भरले जाल्यार आनी सगळो चिखल जाता. आयकता. लास्ट तिणी एकूच म्हाका म्हटलें, बाबा आपले एकूच हेल्प करूं शकता तूं. हांवें म्हटलें कितें. कापार करता ना
ना ना मुणकार एक 1975 जाला कळ्ळें तुका मुणकाराक 300 or 200 मेळटा म्युन्सिपालिटी 200 पंचायती एरिया 300 मेळटा और 5 मीटर फ्रॉम द वॉल और पंचायत म्युन्सिपालिटी एरिया 2 मीटर फ्रॉम द वॉल एजिमेंटल रायट आसा तूं रावपाता मुणकारा सगळें आसा अधिकार आसा फक्त मुणकारा विकपा मेळना ऑलरेडी कायदा घे तुका हांव दिता स्पीकर सर जाणटेन म्हाका लास्ट केसी फास्ट स्पीकर सर एकदा स्पीकर सर मागणारे अपॉइंट करपाचो हांव काबार करता न्हू स्पीकर सर ती जाणटी म्हाका हांव जेयतालो ती जाणटेन म्हाका एकूच लास्ट कितें म्हटलें जाणा हेल्प मागली बाबा रे आपणाक जातालें हेल्प कर हांवें म्हटलें कितें आपणाक टॉयलेट ना टॉयलेट जातालें बांदून दी भाडकार काय एनओसी दिता ना आनी म्हणून लागले आपलें चेडूं वाडला 10वी कशे भशेन केल्या ती शिकयला पूण म्हणून लागले ते वाडलेले चेडूं आनी घरान टॉयलेट ना आनी त्या टायमाचेर तिणी तेन्ना सांगलें तेन्ना म्हाज्या दोळ्यान दूख भरलें कित्याक भरलें रिजन इतलेंच हांव ती त्रासान आहा तिचो प्रॉब्लम हांव दोळ्यान दूख येवंक ना वायट इतलें दिसलें हांव आमदार आनी थंय गेला आनी म्हाका ती कायद्यान हात बांदून घातल्यात आनी तिका हेल्प करूं शकना त्या दिसा हांव घरा गेला घरांतल्यान भायर सरोंक ना म्हणजे विचार अशे कशे रावूं शकतात आनी कशे अशे त्रास करूं शकतात कोणी हे विचार आसा स्पीकर सर एक महिला बायल हितून कॉन्स्टिट्युन्सी 30 वर्सां जालीं लग्न जावन येयलें आनी त्या प्रॉपर्टी विशीं हांवें आमच्या चीफ मिनिस्टरा कडेन उलयलोलो ती रिवर्टच प्रॉपर्टी बरी व्हडली प्रॉपर्टी ती मुणकार थंय मुणकार केस चालूच आहा आतांच सांगतालो भायले येवन डायरेक्ट मुणकारा सकट विकताले न्हू ते हे मुणकार 2 घरां आहात भाडकारांक खंय तरी भायलो हांगा गोंयांत रावना तेणी डायरेक्ट भायल्या मनशाक विकली प्रोजेक्ट काडपाक मुणकारा सकट विकली मुणकार केस चलता तरी विकून ताका कितें केलें तेणी डायरेक्ट पत्रे मारले 64 वाटेंतल्यान पाथवे आहली गणपती विसर्जनाची ती बंद केली तिका भितर वचपाक प्रॉपर्टी दिनासले तेच्या घरान वचपाक दिनासले 30 वर्सां लग्न जावन थंय येयले तेजो मांव थंय रावला तेजो मांव जल्माक येयले तेजो बापूय जल्माक येयला जाल्यार थंयसर बाउन्सर धरून धमक्यो तांकां म्हाजे कडेन येवन थकले हांवें कलेक्टर सर मामल्या तिका हेल्प करा मागीर जेन्ना चवथ येयली चवथी वक्तार वाड्या वयले ते दुसरे सायडीच्या वाड्या वयले गणपती पायतात 50 गणपती रस्त्यार दवरले हांवें तेन्ना आमच्या चीफ मिनिस्टराक फोन केलो तेणी इमिजिएटली धाडले टीम धाडली पूण तेणी कितें केलें भायल्या मनशान कोर्टाची ऑर्डर दाखयली आनी ही कोर्टाची ऑर्डर कोणाकूच एक्सेस भितर ना म्हणून आतां खंयच्या बेजीसचेर तेणी घेतली हे इतलें आसतना देवाक खबर पूण ही बायल लास्टाक म्हाजे कडेन येवन थकली आनी एक दीस म्हाजे कडेन येवन कितें म्हणूंक लागली एक दीस येवन इतलेंच सांगलें तेणी की बाई आपूण थकले आपले कडेन पयशे आनीक ना आपले चेडे दोगूय वाडलेले आहात आनी आपणाक भंय दिसता कितें बरें वायट जायत तेंचे कित्याक बाउन्सर्स रातभर थंयसर आसतात आनी कितें करीत सांगूं येना तेणी ते बिल्डरान तांकां 10 किलोमिटर भायर गांवच्या भायर धाकटो प्लॉट घेवन धाकटें घर बांदून दिलें म्हणजे ज्या गांवांत भुरगीं वयर सरलेलीं शिकलेलीं तेंचें गांव तेंचे कडल्यान काडून घेतलो हे कोणें काडून घेतलो कित्याक काडून घेतलो स्पीकर सर 2019 शिवोले ब्रिजाचेर एक व्हडलो एक्सिडंट जाता त्या एक्सिडंटान आवय बापूय आनी चेडो एक्सिडंटान मरतात सकाळी फुडें मिसाक वयतालीं शिवोले ब्रिजार 19 आनी ताका एक चेडूं आहा ते मोर्जी गांवांत रावता हांव डेप्युटी कलेक्टर मामलेदाराक सुद्दां तेंच्या घरा कडेन घेवन गेला 60 स्क्वेअर मिटराचें घर केस चलताले बापूय चलयतालो केस ते घराची परिस्थिती पळशीत जाल्यार तूं म्हणटलो ह्या घरांत कशें रावूं शकता काय म्हणून कित्याक भाडकारान कॅमेराज लायले तशे बाउन्सर्स दवरल्यात आनी सरळ सांगता तूं हें करशी जाल्यार हें करतलो म्हणून राव सो तेका तेची परिस्थिती तेका भितर टॉयलेट ना घर कोसळटा दार मोडून पडले दार मोडून म्हणजे आमी फोर्सफुली वचून दार तरी घालून दिले सो हे दादागिरी चलता आसतना ते भुरगे आहा ते 35 वर्सांचे जाला आतां प्रॉब्लम इतलो जाता ते कामाकूय वचोंक शकना आनी काय करूंक शकना लग्नय जावं शकना कित्याक लग्न जालें जाल्यार घरा भायर वयचें पडलें कायदो कितें म्हणटा घरान रावपाक जाय ते लग्न जाल्या उपरांत तिका वयचें पडलें दुसरें ताका प्रत्येक टायमार केसी कोर्टांत वयचें पडटा केसी हेका म्हणून कामाकूय वचोंक शकना सो तुका खरें सांगपाचें इतलें वायट दिसता दुख्ख दिसता टॉयलेट ना इतलें वाडलेल्या चेडवाक टॉयलेट ना म्हाका लज दिसता सांगपाक ते कितें करता ते आनी तुमकां लज दिसतली आयकपाक ही परिस्थिती सारकी वायट जाल्ली आहा स्पीकर सर एक धनगर कम्युनिटी आहा अजाप दिसतलें धनगर म्हणजे केन्नाच्यान थंयसर रावता 3 घरां आहात तुया गांवांत तांकां लायट ना उदीक ना कित्याक भाडकारांनी एनओसी दिवंक ना आनी इतलीं वर्सां लायट नासतना ती रावल्यात आनी ती भुरग्यांक व्हडली केल्यात शिकयल्यात दिव्याचेर जेन्ना हांव आमदार जालो तेन्ना
हांवें हेल्प घेतलो डिपार्टमेंटाचो आनी कशा भशेन तांकां लायट दिली. ती बाबडी जाणटेली म्हणटा लायट येतली मरे, कित्याक अशेंच आमकां आश्वासनां दिता लायटूच दिना म्हणून. सो हे कित्याक जाता, भाटकार एनओसी दिना म्हणून. स्पीकर सर, आयज आमी हांगासर 40 आमदार हांगासर आहात आनी म्हाका दिसता 40 आमदार आसतना मेजॉरिटी मुणकाराक वोट करतात आनी मुणकारूच जिखोवन दितात मेजॉरिटी आमदारांक. आनी म्हाका दिसता आयज आमकां गरज आसा, कित्याक आमी पळयतात 5 वर्सान एकदां आमी पायरे झरयतात वोटरांचे आनी ते मागीर हेच मुणकार आनी टेनन्सीचे मॅटर घेवन आमची ऑफिसाचे पायरे झरयतात. आयज आमकां गरज आहा सरकाराक तेंच्या पांया कडेन वचपाक, तांकां डायरेक्ट सनद दिवपाची आनी नावार करून उडोवपाची. एक केसी बीसी काय नाका, कित्याक गरिबां कडेन खंयचे पयशे येतले केसी झगडपाक? हे जावंक शकना. हे खंय तरी कायदो चेंज करपाची गरज आहा. स्पीकर सर, आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर स्वामित्व योजना ह्यो एक आख्ख्या इंडियेभर हाडटा. खरेंच वालोर, कितें स्वामित्व योजना करप म्हणजे कितें? म्हणजे जे जमनीक आपूण कसयताले आनी तेंच्या नांवार आसले पूण रेकॉर्ड खंयच ना, तो रेकॉर्ड तेच्या नांवार हाडपाचो आनी तांकां कार्ड दिवपाचें, ही तुजी जमीन म्हणून. हे जर तो थंयसर आख्खे इंडियेचें करूं शकता जाल्यार मुणकारा खातीर आमी गोंयान कित्याक करूं शकना? आमी कसले कार्ड करया सनदाचे, हे तुजे मुणकार चल तूं जालें डिक्लेअर केलें. आमी कित्याक करूं शकना? आमी करूं शकता. म्हाका दिसता हे जर करीत जाल्यार ह्यो इतिहास जातलो आख्ख्या देशभर. आमी घरा सकयली जमीन तांकां दितात, घर तेंचेच, सरकार ते घरा कडल्यान घराचेर हावस टॅक्स घेता, उदकाची बिलां घेता, लायटीची बिलां घेता आनी आजुनूय आमी सकयले जमनी तेंच्या नांवार करनात. गोंय मुक्त जाले 60 वर्सां वयर जाले गोंय मुक्त जावन, जाल्यार आयज मेरेन मुणकार मुक्त जावंक ना. म्हणजे ते आयज मेरेन गुलामीत करतात. म्हणून रिक्वेस्ट करता आमच्या ऑनरेबल रेव्हेन्यू मिनिस्टराक, तशेंच आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक की मुणकारां मुक्त करा. हे त्रास हॅरेसमेंट जाता तो मुक्त करा. कित्याक आयज परत सांगता तुमकां, बिल्डर लॉबी, हे इन्व्हेस्टर अशे येयल्यात सारके ना. आतां मुणकारांक सोंपयतले, मागीर टेनंटांक सोंपयतले. ते काय पळयनात. ते समज भायले स्टेटी आहात, येयले गुंडा घेतले, मारले, काडले भायर म्हणून अशी परिस्थिती आहा. स्पीकर सर, तेका लागून एक रिक्वेस्ट तुमकां लास्ट, हे खंय तरी तुमी ह्यो कायदो असो इजी वे हाडा जेणे करून तांकां मुणकारांक हक्क तेंचो मेळटलो. धन्यवाद. Requesting all the members to please give your suggestions. Honorable member has already conveyed the sentiments and I think everybody is aligned with the same sentiments. So please finish in 1 minute. स्पीकर सर, आमचे कलीग बाबजी धारोलकरान जे प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन घातला आनी तो जे कितलोसो वेळ तेणी जे डिटेल्स सांगला, हे प्रत्येक मतदारसंघान सेम इश्यू आसा. आमी पळयता की मुणकार ज्यो केसी आसता त्यो टायम बाउंड डिस्पोज जावपाची गरज आसा. आमी पळयता खुबदां की एक फॅमिली आसता, फॅमिली वाडलेली आसता मुणकाराची, ते जेन्ना घर रिपेर करपाक सोदता तेन्ना मुणकार तांकां भाटकार तांकां त्रास करपाचो प्रयत्न करता. आनी तांकां समज जर एक सेवरेज कनेक्शन घेवपा जाय तांकां एक वॉटर कनेक्शन घेवपा जाल्यार भाटकार तांकां एनओसी दिना आनी अशे खुबशे मुणकार ह्या तांकां ज्यो फॅसिलिटी मेळपाक जाय त्यो मेळपा खातीर वंचीत रावता. ह्या खातीर केन्ना केन्ना आमी पळयता की भाटकार घर विकता, भाट विकता, मुणकारांक कांय खबरच आसना आनी जो कोण भाट घेता तो कंपाऊंड वॉल घालपाचो प्रयत्न करता आनी अश्यो केसी मागीर जाता. भाटकार मुणकार आनी जो कोण जागो घेतला तेंचे मदीं झगडी जाता आनी मुणकारांक जे कितें न्याय मेळपाचो आहा तो थंय मेळना आनी खंय तरी मुणकार वंचीत रावता. ह्या खातीर जो पर्यंत मुणकाराच्यो केसी ह्यो पेंडींग आहा त्यो डिस्पोज जायना तो पर्यंत भाटकारांक हो जागो विकपाक मेळना अशें कितें तरी एक कायदो काडपाची गरज आसा. आनी जे आमचे नीज गोंयकार हे मुणकार आसा, ह्या मुणकाराच्यो ज्यो केसी आसा त्यो टायम बाउंड जर आमी डिस्पोज केल्यो जाल्यार तांकां खरें आमी सरकार न्याय दितलो आनी आमी त्या मुणकारांक आमी न्याय दितले अशें आमी समजता. डॉक्टर शेट्टी. स्पीकर सर, आतांच जे प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन म्हजे ऑनरेबल कलीग जी धारोलकारान केला खरेंच खूब म्हत्वाचें आसा आनी त्यांनी इन डिटेल एक्सप्लेन केल्लें आसा. जशें हो मुणकार जो इश्यू आसा हो खूब इम्पॉर्टंट इश्यू आसा. म्हाका दिसता प्रत्येक तालुक्यान वचत त्या मामलेदारा कडेन हे केसीस डे बाय डे पायलींग जायत आसा. हो जो ॲक्ट आसा तो 1975 ॲक्ट आसा आनी तेचेर मुणकार म्हणजे तेंचें डेफिनेशन क्लियर कट आसा. मुणकार म्हणजे कितें, जो मनीस त्या एका घरान रावता ऑन अ प्रॉपर्टी वीच इज ओन बाय अ लँडलॉर्ड विथ द कन्सेंट ऑफ द लँडलॉर्ड.
आणि सेक्शन 8A ऑफ मुणकार ॲक्ट कितें सांगता, पर्सन हू हॅज बीन रजिस्टर्ड एज मुणकार तसो ताका मुणकार म्हणनात अंटील द पर्सन इज डिक्लेअर एज मुणकार. आतां हें डिक्लेरेशन दिवपाक मामलेदाराक कितलोसोच टायम लागता. हातूनच सगळ्यात व्हडलो घोळ कितें आसा, जशें उद्यो आमचे मिनिस्टर रवी नायक सरान सांगलें की मुणकाराक एन्टायटल आसा 300 स्क्वेअर मिटर लँड ऑर 5 मीटर अरावंड हिज आयज, आनी म्युन्सिपाल्टी एरियेक 200 मीटर घराक जागा आनी 3 मीटर अरावंड द ड्वेलिंग हावस. मामलेदार इज द कॉम्पिटंट ऑथॉरिटी. ह्या मामलेदाराचेर ताका टायम बाउंड फ्रेम दिवपा जाय, एक स्पेसिफीक 3 इयर्स दिवपाची आनी ताचेर कोणी तरी सुपरविजन आसपाची. आणि खुबशे फावटी कित्याक 2 सेपरेट प्रोसिडींग आसा, डिक्लेरेशन आनी परचेज प्रोसिडींग ही 2 आसतात. सरकारान विचार करपाचो डिक्लेरेशन आनी जी परचेज प्रोसिडींग आसा टू क्लब प्रोसिडींग करपाची, जाल्यारच तो फास्ट जातलो. केन्ना केन्ना डिक्लेअर जाता तो हें म्हणून मुणकार, पण ताचें सगळें फायनल जायना. सेकंडली केन्ना केन्ना मामलेदारान जरी ही ऑर्डर पास केली, एक खंयची तरी पार्टी खूश नासता, आयदर मुणकार किंवा भाटकार, तो मागीर हायर कोर्टाक वता आनी अगेन तो म्हणटा तशेंच तें 50-60 वर्सां कितें जाता, कोण खूश नासता आनी तें ड्रॅग ऑन जाता. खरेंच सरकारान हाचेर विचार करपाक जाय, कित्याक मोस्ट ऑफ द मुणकार जे आसता त्यांची परिस्थिती खरीच नासता आनी खुबशे फावटी मागीर कितें करता ते भाटकार, तांकां जर आनी हल्लीचो इशू कितें जाला गोव्यात आनी खास करून पेडण्यान बी, म्हणजे सगळ्याकूच जागेचो इतलो भाव जाला, कोणी भांगार मागला दिता, जागा कोण दिना, आनी त्यामुळे मागीर झगडी जातात आनी तो भाटकार येता आणि त्या मुणकाराक कसो तरी भायर काडटा. तुका कोणाक 15 लाख दिता, 20 लाख दिता आणि एकदा जागा विकून सोंपता. म्हाका दिसता जीद हे असले प्रॉब्लेम खूब फेस करता. आमच्या बिचोलेन इतली म्हारग जावंक नासा, हांव व्हडले फेस करना. पण म्हजी सरकाराक सिन्सियर रिक्वेस्ट आसा, हे जे सामान्य मनशाचे इशू आसा हाचेर सरकारान खूब भर दिवपाक जाय, हाचेर डिटेल SOP करपाक जाय आणि हाचेर स्पेशल, जशें आमच्या मुख्यमंत्र्याचें हांव खरेंच अभिनंदन करता, सॅटर्डे सुद्दां आमचे मामलेदार केसीस घेताले. स्पेशल जॉयंट मामलेदार दवरपाचे आनी तांकां टास्क दिवपाक जाय की बाबा ह्या टायमान ते डिस्पोज करचे. जशें कोर्टांनी जजांक कशें जर केसीस डिस्पोज केले जाल्यार तांकां पॉयंट्स दिता, सो ते पॉयंट्स दिवंक जाय. आनी हे जर अशी जर आमी एक सिस्टम करीत टायट की बाबा ना तूं अशें काम करपाकूच जाय आनी कोणी तरी सुपर जाल्यार जे केसीस जातले आनी आमच्या खरेंच मुणकारांक न्याय मेळटलो. मुणकारांक न्याय मेळपाक जाय ह्या मताचो आमी न्हू, म्हाका दिसता आमचे सगळे कलीग हेचेर ठाम आसा. जस्टीस ही सगळ्यांक मेळपाक जाय. हेचो अर्थ आमी खंयच्या भाटकाराक त्रास करचे म्हणना, पण मुणकाराक न्याय मेळपाक जाय तो निडी आसता सगळ्याक. देव बरें. स्पीकर सर, हांव उबो रावला. आमचो कलीग जीत आरोलकराचो जे रेजोल्युशन मूव केला रिगार्डींग मुणकार, रायट टू मुणकार्स. स्पीकर सर, हांव मुद्दमून सांगपाक सोदतां, जो मुणकार एक्ट येयल्लो तो जो रायट मुणकारांक रायट आसा तो प्रोटेक्ट करपाक लागून येयल्लो. सामान्य समाजाचे लोक आसा, बहुजन समाजाचे लोक आसा, तांकां खंय ना खंय जो अधिकार मेळपाक जाय त्या अधिकाराक लागून काडलो. आनी तो सुरवातीक हांव मुद्दमून उल्लेख करता ते म्हणजे शशिकला काकोडकर जी आदली मुखेलमंत्री आसली आनी एकूच वुमन जी मुखेलमंत्री आसली तेंच्यांनी हो जो मुणकारियल एक्ट जो आसा तो इम्प्लिमेंट केलो. आनी म्हाका दिसता आमचो सद्याचो मिनिस्टर, एग्रीकल्चर मिनिस्टर रवी नायक हो त्या टायमार तेंच्या वांगडा उपस्थित आसलो. त्या टायमार तेंच्यांनी ह्या मुणकार एक्ट हाडपाक लागून तेंचोय खूब हातभार लागलेलो आसा. तेज्या पयलू जी कोर्टान मॅटर चलताली तेन्ना पासून आमचो मिनिस्टर जो आसा रवी नायक बाब तेणेनूय हातभार लायला आनी गोंयचे जनतेक न्याय मेळपाक जाय आनी जे सामान्य समाजाचे लोक जे आसा खरेंच तांकां गरजेवंत लोक आसा, जशें जीत बापान सांगलें आनी तेणेन उदाहरणां दिली की कशें आजून पर्यंत आमचे जे बारीक समाजाचे लोक आसा तांकां आजून पर्यंत त्रास जाता. आनी मुणकार एक्ट त्याच कारणाक लागून हाडलेलो की खंय ना खंय तो बेनिफीट जो 300 स्क्वेअर मिटर जो जागो आसा विलेजीन जावं 200 स्क्वेअर मिटर आसा म्युन्सिपाल्टीन हें मेळचें म्हणून. आतां 1975 हो एक्ट जालो, हो एक्ट येयलो आनी आयज आमी आसा खंय, आयज आमी आसा 2025 आनी 2025 वर्सा पासून आजून पर्यंत जो मुणकारेल केसीस आसा ह्यो पेंडींग आसा. आतां 2024 तुमकां सांगता स्पीकर सर की पेंडींग ज्यो केसीस आमी LAQ घालून मागलेल्यो तेन्ना आमकां पळोवपाक मेळलें की 4804
ज्यो केसीस आसा त्यो पेंडींग आसा. नॉर्थ गोवान 2697 आनी साऊथ गोवान 2107 इतल्यो केसीस स्पीकर सर पेंडींग आसा. आतां एखाद्यो मातशें कमी जाल्यार आसूंक शकता, पण स्पीकर सर हांव एक सांगता की बाकीचेय कलिग्स आमचे तांकांय जाणीव आसा की आयज प्रत्येक म्हटल्यार आमकां पासून कितलेशे जाण मेळपाक येता. आयज हांव सांगपाक सोदतां, आमच्या मतदारसंघान एकटो म्हाका परत परत येवन मेळटा, तेजी 35 वर्सां केस पेंडींग आसा. स्पीकर सर ना हांव मुद्दम सजेशन दी न्हू, आमकांय खबर आसा, सगल्यांक खबर आसा स्पीकर सर ना केसीस पेंडींग आसा. मुद्दम सांगता की आयज खंय ना खंय आमकां ह्यो ज्यो केसीस आसा ह्यो टोटल काबार करपाक जाय. आतां लास्ट टायम हेच्या पयलू पासून सीएमान एश्युरन्स दिल्लें, मिनिस्टरान एश्युरन्स दिल्लें की ह्यो केसीस आमी काबार करतले, बेग्यानचे बेगीन क्लियर करतले म्हणून. बट आजून पर्यंत जाल्लो ना. आनी एक सांगूंक सोदता स्पीकर सर, आयज खंय ना खंय दिल्लीकार हे जी दिल्ली लॉबी आसा ही येयल्ली आसा आनी ह्यो जो जागो आसा हो मुणकारां सकट घेता. मुणकारांक कांयच खबर ना, मुणकार थंय केसी झगडटा आनी हांगा जागे गेलो. आतां स्पीकर सर हितून जो न्याय आसा हो मुणकारांक मेळना. बारीक लोक जो आसा तो थंय वयता, परत परत मामलेदारा फुड्यान नाचता. मात क्लियर ज्यो केसी जावपाक जाय, टायमली क्लियर जावपाक जाय, त्यो स्पीकर सर आजून जावंक ना. आनी तेकाच लागून जो रोड आसा, एक्सेस पाथवे आसा, हांव आमच्याच नेवरा पंचायतीची सांगता स्पीकर. आतां रिसंटली एकटो जो देल्लीकार आसा तेणें एक जागो घेतला आनी तो जागो घेवन तो प्लॉटिंग डेव्हलप करता. आयज खंय ना खंय तो जागो जो रोड आसा तो पयलूच्यान आसा स्पीकर सर. मात आजून पर्यंत तो रिजनल प्लॅनान दाखोवंक ना स्पीकर सर. आजून पर्यंत तो जो मुणकारांक रोड वयता तो आजून पर्यंत दाखोवना. हें स्पीकर सर कित्याक लागून जाता, आयज खंय ना खंय रेव्हेन्यू ऑफिसर जे आसा तेंच्यांनी हे रोड आनी एक्सेस पाथवे हे नोटिफाय करपाक जाय. आयज सदांच स्पीकर सर झगडी जाता, ते काडटा आनी पुलीस स्टेशनार धाडटा. सो हेका लागून खंय ना खंय हो जो कायदो आसा हो कायदो सारको इम्प्लिमेंट करपाक जाय. रेव्हेन्यू ऑफिसर हांव परत एकदां मागता की आमकां स्पेशल रेव्हेन्यू ऑफिसर जावं स्पेशल जो मामलेदार आसा जावं डेप्युटी कलेक्टर हुएवर इट इज तांकां अपॉयंट करपाचें तालुका वायज आनी तांकांच दवरपाचें. कित्याक आयज कितें जाता, मामलेदारांक खूब हजारांनी कामां आसता, फाल्यां तांकां खंयचे कामां दिता, मागीर ते तितून बिजी उरता. स्पीकर सर हें जावपाक जायना आनी ताकाच लागून हांव डिमांड करता की स्पेशल मामलेदार अपॉयंट करचो एवरी तालुक्यान आनी तेन्नाच खंय ना खंय ह्यो केसी क्लियर जातल्यो. तो क्लियर जाले म्हणटकूच ताका दुसरे कामाक लाया, तेच्या पयलू ताका दुसऱ्या कामाक लावपाचें ना. प्लीज हांव मिनिस्टरा कडेन तशेंच सीएमा कडेन रिक्वेस्ट करता, हें जाल्यार ह्यो केसी क्लियर जातल्यो, ना ह्यो केसी अश्योच पेंडींग उरतल्यो. दिलायला लोबो. I rise to support the demand brought by my colleagues, Shri Ajit Arolkar MLA. As said by my colleagues, I will keep it very short. It should be time bound. आणि आताच सांगला ते प्रमाणे आमच्या मामलेदाराक स्पेशल असिस्टंट मामलेदार दिवंक जाय, ओन्ली टू लूक आफ्टर मुणकार केसीस. आनी तांकां आनी एक्स्ट्रा ड्युटीज दिवंक फावना. इलेक्शन टायमार प्रॉब्लम कितें जाता ते इलेक्शन ड्युटी आनी कसल्यो ड्युटी आनी मागीर ते केसीस थंयसरूच उरता, तारीख पे तारीख. सो तांकां फकत मुणकार केसीस हँडल करूंक दिवंक जाय. दे शूड नॉट बी गिवन एनी अदर दीस. As far as Health Act is concerned, if you can coordinate with the Health Minister and the Chief Minister. As per Health Act, तूं मुणकाराचें घर आहा जाल्यार ताका इलेक्ट्रिसिटी आनी वॉटर दिता, पूण दे टॉयलेट फॅसिलिटी इज नॉट प्रोवायडेड फॉर. थंयसर तो भाडकार येता आनी टॉयलेट फॅसिलिटी दिवंक जायना. सो दीस 3 थिंग्स अंडर हेल्थ एक्ट भाडकाराचें ऑब्जेक्शन पासून आहा जाल्यार तांकां टॉयलेट फॅसिलिटी दिवचे. Until and unless as court case sopli muntokoch, then that time you all see whether he really is the owner. But till then, as long as he is residing in that house, he should be given along with light and electricity and water, even the toilet facility, because these are the basic needs when a person is staying in the house. Thank you, Speaker sir. Prevention. स्पीकर सर, आयज आमचे कॉलेग जीत आरोलकरान जे प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन हाडलेलें आसा ताका सपोर्ट करपाक उबो रावल्लो आसा. स्पीकर सर, जे मुणकारेल एक्ट प्रोटेक्शन फ्रॉम एविक्शन जे बील जालें 1975, तेजे नंतर ते 2009 एमेंडूय जालें. पण खंयच्याच गव्हर्मेंटान जशें जास्तीत जास्त लोकांक हेजी बेनिफीट जातली
अशा तरेचे अमेंडमेंट आजून पासून हाडूंक ना. म्हाका दिसता स्पीकर सर, BJP लेड गव्हर्मेंटा कडेन एक व्हील आसा की अशा तरेचे प्रश्न कशा तरेन डेल्ट करप हे हांवें दाखोवन दिल्लें. आय वॉन्ट टू मेक अ मेन्शन हियर our BJP led government under the leadership of late Manohar Bhai Parrikar त्यांच्यानी प्रोटेक्शन बिल एक हाडलें आनी हे हाडलें ते खासा करून जे एबोल्युशन ऑफ प्रोप्रायटरशीप एंड ग्रांट ऑफ लँड एक्ट 2014 अशा तरेचे एक बिल हाडून प्रोटेक्शन दिवपाचो गोंयकारांक एक हेल्प केलें. त्याच धर्तीचेर आयज आमच्या ह्या वाठारांतल्या गोंयच्या लोकांक साल्वार करतलो जाल्यार एक ड्रास्टीक स्टेप आमच्या गव्हर्मेंटान घेवपाक जाय अशें म्हाका दिसता स्पीकर सर. आमकां दिसता आमचें गव्हर्मेंट ह्या बिलीव करता आनी हे एथिक्साचेर चलता. सर्वे भवंतू सुखीनो आहा म्हणजे सगळे सुखी जावपाक जाय ह्या उद्देशाचेर आमचें गव्हर्मेंट काम करता. पूण हांव गव्हर्मेंटाचे आमचे एक मॉरल बूस्ट करपाक लागून सांगता की अशा तरेचे बिल किंवा एमेंडमेंट आमच्या ह्या मुणकारेल एक्टांत हाडप हे आयज काळाची गरज आसा. हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन की हेच्या बद्दल एक डिटेल स्टडी जावपाक जाय. सगळ्या तालुक्यांची तालुका वायज डिटेल स्टडी करपाक जाय. कितल्यो केसी आसल्यो, कितल्यो पेंडींग आहा, कितल्यो रिसॉल्व जाल्ल्यो आसा आनी वॉट इज द रिजन. आयज स्पीकर सर, जेन्ना उलयता आसतना आमदार मातशी स्टडी करची म्हजी रिक्वेस्ट. कित्याक मये जे आसा टोटल एवाक्यू प्रॉपर्टी आशिल्ली ती, पूण आतां कितें जालां तेजे गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी लागल्या आनी गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी लागल्या नंतर ती गव्हर्मेंटान ती आपली न्हय म्हणून ती गव्हर्मेंटान पळय कोर्टान दिला की ती गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी न्हय, ती एवाक्यू प्रॉपर्टी आनी ती कुंज म्हणून तेंची प्रॉपर्टी ती आनी तांकां मुणकार एकठांय कळकायच लागता. पूण इट गव्हर्मेंटाचे सर्वेचेर नांव लागना तें काडपा जाय. ओके स्पीकर सर, हांव मया बद्दल उलयनासलो. ना ना तो सेपरेट. हांव मया बद्दल उलयना, गोंया बद्दल गोंयकारा बद्दल उलयता की गव्हर्मेंटाक आमच्या व्हील आसा हे दाखोवन दिवपाक लागून हांव एक संदर्भ एक मेन्शन केल्लो की आमच्या गव्हर्मेंटान अशें बील हाडलां हे सांगपाचो प्रयत्न केल्लो स्पीकर सर. तर आयज हांव अर्ज करता गव्हर्मेंटा कडेन की डिटेल स्टडी करची, तालुका वायज कितल्यो केसी आसल्यो पेंडींग, कितल्यो रिसॉल्व जाल्ल्या आनी कितल्यो पेंडींग आसा आनी हेजेर एक गव्हर्मेंटान क्वीक एक्शन घेवपाक जाय. फास्ट ट्रॅकाचेर घालून गव्हर्मेंट मशिनरी लावपाक जाय, स्पेशल अपॉयंट करपाक जाय. एक्सक्लुझिवली जो स्टाफ आसतलो तो ह्याच कामा खातीर एक्सक्लुझिवली अपॉयंट करपाक जाय. तांकां आनीक खंयचेंच काम दिनासतना आतां सगळे कळीग आमचे उलयल्ले आहा की हें काम तांकां एक्सक्लुझिवली दिवपाक जाय आनी ह्यो बेगींतल्या बेगीन केसी सॉल्व करपाक जाय. थँक्यू स्पीकर सर. Vijay Sardesai. Speaker sir, without being repetitive, I stand to support what Jeet Arolkar is requesting in this resolution. It is quite straightforward and it is the need of the hour. Atan tajer endlessly we can talk, but it is just a repetition of what we talked last year. This resolution has been raised by Mr. Kedar Naik on 9th February 2024. Today is 7th February 2025. Ek words पहिली. The resolution says that the House unanimously resolves that the government conclude all the pending cases under Agriculture Tenancy Act and Munkar Act in a time-bound manner by setting a upper time limit. This will give relief to thousands of Goans who are fighting legal battles for their rightful claims. Speaker sir, हे आणि आयच्या रेझोल्युशनात कांय फरक ना. फरक इतलोच आहा की जो सरकार जीत सपोर्ट करता, जो सरकार अंत्योदय तत्वाचेर काम करता म्हणटा, ते सरकारान बाउन्सर आतां गांव चलयतात, चड करून तांचो तालुका चलयतात. हे डिफरन्स आहा स्पीकर सर. आनी कांयच डिफरन्स म्हाका मेळना. हेच रिझोल्युशन स्पीकर सर तुमचे हांव लक्षांत हाडूंक सोदतां
की हीच रिझोल्युशनां पयलीं पास केल्ली तुमी परती हाडूंक जायना. 1 वर्स जालें एक्झॅक्ट रिझोल्युशन पास केलां, बाब केदार नायकान पास केलां. आनी 1 वर्सा नंतर आमी म्हणटात की मुख्यमंत्र्यान येदें व्हडलें काम केलें, बरें केलें, अशें केलें, तशें केलें, आनी कितें केलें? त्या मुणकारांची स्टेट तशी आहा. आनी तेन्नाय मंत्री बाबूश मोन्सेरातूच आशिल्लो रेव्हेन्यू मिनिस्टर. आतां इशू कितें आहा हांगा की स्टेटस रिपोर्ट जाय. स्टेटस रिपोर्ट कितें? अश्युरन्स कितें दिल्लें? अश्युरन्स दिल्लें अशें की आमी टायम बाउंड मॅनरान एक अपर टायम लिमीट म्हणून सेट करतले आनी स्टेटस रिपोर्ट आसतलो. ट्रेडिशनल एक्सेस म्हणटा तो सिनियर मेंबर बाब रवी नायकान सांगिल्लें आहा. इजमेंट रायट म्हणटा ते एक्टान आहा. आनी पयलें म्हणटा तें जें कितें जमीन आहा 300 आनी 200 ते एक्टान आहा. आतां 1971 खंयच्यान आयलें हें म्हाका मातशें समजूंक ना. अरे कट आउट डेट एक्ट आयला 71 खंयच्यान आयलें? लॉ मिनिस्टर शूड क्लॅरिफाय ऑन दीस. I have not understood this part. Act came in 75. From where you all are coming to 71? Yeah. But you are just moving a bill now which is talking of prospective, not retrospective. But how you can bring from 75 to 71? Act billus ayla, actus ayla 75 one. Anyway, forgetting, I am not talking the legalese. Advocacy करना. सादे आहा स्पीकर सर. हाका मंत्र्यान एक एश्युरन्स दिवंक जाय की आपूण एक स्टेटस रिपोर्ट दितलो आनी एक मॉनिटरींग मेकॅनिझम घालतलो दुसरे असेंब्ली सेशनाचे पयलीं. इतलेंच रिझोल्युशन, इतलेंच आमकां एश्युरन्स जाय. उरिल्लें आमी सपोर्ट करतात, जें कितें म्हणटा तें आमी सपोर्ट करतात. आमी म्हणटात की चड मामलेदार घाल, बेगीन त्यो केसी काबार कर. हें आमकांय जाय, तुमकां जाय तें आमकांय जाय. आमकांय मुणकार निवडून दितात. सो सगळे आमी बी तुमचे बरोबर आहा हातून. पूण फक्त एक की 1 वर्सान हे सरकारान कांयच केलें ना हे तुमचेच आमदार सिद्ध करून दितात. हे सरकारान तकली सकयल घालून मान देंवन एक्सेप्ट करचें पडटलें. थँक्यू स्पीकर. राजेश फळदेसाई. तेंच रिझोल्युशन 1 वर्स पयलीं पास केलां. क्रूज सिल्वा. स्पीकर सर. नाही फाटल्या आसा जर ती चड उलोवपाची गरज ना की 2 मिनटान उलयता. हां. I rise to support the resolution tabled by Honorable MLA Jeet Arolkar on providing relief to Munkars. Speaker sir, this issue is crucial and I congratulate Honorable MLA for highlighting this. Despite all measures taken, there has been no speedy disposal of cases pertaining to Munkars. Several of the Munkars have not been granted the Munkara rights. As a result, they cannot undertake any repair, renovation of houses, work of their houses. Exactly 1 year, Honorable Minister for Revenue has stated in this assembly that 91 cases has been disposed by Mamladars on Saturday sittings. 2,485 tenancy cases and 2,059 Munkar cases were still pending, which means more than 4,500 cases were pending. I would like to know how many of these cases were resolved and how many new cases were taken up. The other issue that Munkar faces is their traditional access are blocked. Speaker sir, there was a committee appointed to suggest measures to provide access to public and residents. I request that the recommendation made by this committee be implemented to ensure free and fair access to traditional footpath to houses, fields and other utility places. Thank you. Yes. Sri Venji Vekas. Specific issues आता when it comes to these Munkars. भाटकार जे आहे ते बाट दिता रावपा म्हूण म्युच्युअली दिता पूण ते म्युच्युअली दिल म्हणटरी जायत जाण भाटकार सेल डीड कोताय आनी ती सेल डीड मामलादारा बरें गेल म्हणटरी मामलादार कितें कोता ही पुट्स युअर नेम इन द ऑक्युपंट कॉलम. ऑक्युपंट कॉलमाचेर तुगे नांव घालता बट ही डज नॉट वॉन्ट टू रिमूव द मुणकार्स नेम फ्रॉम द अदर रायट्स कॉलम. सो आय थिंक हेजेर काम करपाची गरज आहा. बेस्ड ऑन सेल डीड वी शूड अलाव दी मामलादार्स टू मेक शुअर दॅट ते मुणकारागे जे नांव आहा ऑक्युपंट कॉलमाक घालचें आनी ऑन बेसीस ऑफ द सेल डीड टू रिमूव इट फ्रॉम द अदर रायट्स कॉलम. हें जरी तरी आमी सॉल्व कोता जाल्यार टू गो थ्रू द एंटायर प्रोसेस ऑफ कोर्ट. आय होप वी आर अंडरस्टँडींग वॉट आय एम ट्रायंग टू से. हो प्रोसेस जरी तर आमी क्लियर करता जाल्यार थ्रू सेल डीड वी शूड एबल टू फायंड अ सोल्युशन दॅट अदर रायट्सान तुगेलें तें नांव तें आहा तें काडपाक आनी ऑक्युपंट कॉलमांत तें नांव घालपाक जाल्यार प्रोसेस सिंप्लिफाय जाता आनी मुणकार केसीस फास्ट रिजॉल्व जावपाच्यो
100% चान्सीस आहे. This should go on record. I request the Honorable Minister to work on this specific what I have said, and I think we can resolve the problems. Another thing is, जेन्ना पुसान मुंडकारा गेले इश्यू सॉल्व जायना, बाकरा गेले आनी मुंडकाराले आदले तेंपा तांकां रावपा दिल्लें तेन्ना 1.5 मिटरा वाट सोडली. आतां 1.5 मिटरा वाटेन कांयच जायना. It is becoming a nightmare when people have to rush to a doctor, ambulance हाडपा जाय, गाडी हाडपा जाय. So right to ambulance, पांय वाट आनी पांय वाट म्हणटाय तो टॉपिक काबार करपाचो. रायट फॉर ambulance, डांबराव रस्तो म्हणना तुका हांव, पूण वाट 3 मिटराची प्रत्येक मुंडकाराक दिवपा जाय. बाकरान हुंच्यानू जाल्यार हुंच्यान तेंटी वाट सोडपा जाय. हें आम रिजॉल्व करपा जाय. गोंयभर सगळ्यांक म्हाका दिसता हे प्रॉब्लम सॉल्व जातली. श्री अल्टनी कोस्टा. Speaker sir, I rise to support the private member resolution by my colleague Jeet. Speaker sir, Bab Jeet na and Bab Vijay na. ये resolution लोच्या पयली म्हाका दिसता एक पॉयंट बाब विजयान 4 पुसा तरी बॉन्सर म्हळे तेगे एक रेजोल्युशन हांव जे उलयता आसतना आनी जितान म्हाका 10 पुसा तरी बॉन्सराच्यो उलयलो. सो गोवन्स हॅव टू लीव अंडर थ्रेट ऑफ फियर ऑफ बॉन्सर्स. हांव बाब जिता कित्याक ही इज फ्रॉम द रुलींग. जेन्ना आमगे सरकार येतलो 27 तेन्ना आमी हो बॉन्सर कल्चर म्हणटा आमी काडटले. दीस आय वॉन्ट टू एश्योर बाब जीत कित्याक बॉन्सर म्हणटा गोंय चड जाले. स्पिकर सर हांव थोडेशे पॉयंट सांगता, एक 2 पॉयंट which आमगे बाब क्रुजान आनी दुसऱ्या मेंबरान सांगलां. गेल्या त्या वर्साक इन द मंथ ऑफ फेब्रुवारी ऑनरेबल मिनिस्टर हॅड एश्योर्ड अस दॅट विथ ताबडतोब हे जे मुणकार जे इश्यूज आय केसीस आय तो सॉल्व जातल्यो. म्हणून तो आज पासून जालो नाही आनी आय होप एटलीस्ट नाव ही वील सी दॅट द केसीस हॅव बीन सॉर्टेड आउट. हांव एक मुद्द्याचेर मुद्दम उलोवपाक सोदतां. जे लास्ट 1.5 months जायत जाणांक हे इश्यू येला रिगार्डींग दॅट EHN numbers and IL the numbers दितात ताका लागून. I am not supporting those illegal houses or any numbers, but हांव कितें म्हणटा जे मुणकार आहाय तेणी आज जेन्ना घर कंप्लीट केली तांकां बाबडे आतां लायट उदक मेळना. आय एम नॉट सेईंग टू गिव numbers to those houses or structures which are built in illegal plots subdivided केले तांकां दिनाका. बट हे मुणकार जे आहाय तांकां म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टर मातशें हेजेर आयकोचें की हेंकां तरी त्या नंबरांक तांकां लायट आनी उदक दिचें. हे मुणकार आहा तांकां यू डोंट गिव टू अदर्स इलिगल प्लॉटां बीन गोरमेंटान दिनाका. बट ताबड कांय नासतना 1 म्हयन्या भितर आतां तांकां सगळें घर बांदलें, तें आपणा रूम बांदले, तांकां लायट उदक मेळना. डिपार्टमेंट म्हणटा आमकां नोटिफिकेशना प्रमाणे वी कॅनॉट गिव लायट एंड वॉटर कनेक्शन. सो ऑनरेबल मिनिस्टर प्लीज सी दॅट एटलीस्ट फॉर दोज कायद्या मुणकार तें ल्हान घर बांदलां तेंगे हितूंक तांकां हें दिवपा जाय. म्हाका दिसता दीस इज व्हेरी सिरियस एंड गव्हर्मेंट हॅज टू एक्ट ऑन इट. श्री रुदोल्फ फर्नांडीस. 27 येतो मरे सरकार. Speaker sir, I stand to support the private resolution bill by Jeet Arolkar. Speaker sir, वो जो बिल हाडला हे बरें बिल, हे मुणकारांचें बिल हाडला. हे केशीच्या बद्दल हे जाता तितले बेगीन तेंचे केशी एक टायम लिमीट धरून तेंचे केशी काबार जावंक जाय. तशेंच एक्सपिडायट करून. आनी कितें आसता जेन्ना थोड्या लोकांक टॉयलेट जाय आसता आनी खूब जाण हिंगा उलयले की तें कडेन नंबर आहा, लायट आहा आनी उदीक आनी टॉयलेट ना म्हणून. कित्याक एक रिक्वेस्ट आहले की तांकां आतां सांगपाचें की घरान भितर टॉयलेट घाला. कित्याक भायर तो टॉयलेट घालूंक वचत जाल्यार भाटकाराची NOC लागता. प्रॉब्लम तें आनी NOC घरान भितर घालपाक भाटकाराची NOC घेवपाची गरज ना. आतां भायर वचपाचे दीस आतां गेले. आदीं कितें जातालें टॉयलेट आसतालें भायर आनी लोक मागीर भायर वचोन टॉयलेटीक वयताले. आतां कितें जालां आतां टॉयलेट सगळे घरानूच आसता आनी हे टॉयलेट घरांनीच तर घालीत जाल्यार खुबशे प्रॉब्लम हिंगा सॉल्व जातले. तशेंच उदकाचे लायटीचे तुका हेल्थाक की फॅसिलिटीज दिलेले आहा तांकां टेम्पररी तांकां लायट उदीक दिवपाक. त्यो फॅसिलिटी घेवन गव्हर्मेंटा कडेन मागता की तांकांय बरे आसले बरे फॅसिलिटी दिवन तांकां सेफगार्ड करचे आनी तेंचे रायट सांबाळचे. थँक्यू स्पीकर सर. येस सर. एक Speaker sir. Bigger speaker than me. हांव पयलू उलयतां. Michael is a leader of North Goa. My बारीक leader. I'll speak first. Speaker sir. Yes. हो एक टॉपिक सदां उलयताय आनी हांव जावन ही दिसान लायत पाट डिस्कस केला. हांव एक भाटकार पूण मुणकार कायद्याचेर उलयतां. हांव कित्याक उलयतां
आमचे असो भाटकारान जायत बोड भाटकारान आपणाय मुणकारां बरो कुयदाद केला सगळ्यान केला आमगे घराण्यान सद्दां बरें केलां ताका लागून चड देखून उलयता वॉट जीत इज टॉकिंग इज द अदर सायड ऑफ इट म्हणजे मुणकार आहाय जे भाटान मुणकार आहाय ते मुणकारान जो तर एप्लिकेशन केलें मामलतदाराक ताका भाटकार धमकी दिता कितें धमकी दिता ताका पयस ते रोड बंद करता ताका तो घरांतूय भायर सरपा दिना आमगे वद्दान भाटकार आहाय जे मुणकार आहाय 300 नी 500 नी 1500 घेवन बसलाय भाटकारा भितर सरोन दिनाय आसताय तुमी एसो मुणकार आहाय जे भाटकारा भितर सरोन दिनाय ते दादागिरी कोत्ताय हिंग आहा रेव्हेन्यू मिनिस्टर तो कितें म्हणटा I cannot force the munkar to come and make an application before me. The munkar has to come and make an application. Now you have two bang opposite situations where a munkar, if he makes an application, Barka threatens him. There I have a property where munkar is occupying 5,000 out of the 5,000 and he is not allowing the Badkar to come in. How to solve this problem? That said, Badkar will be happy. If the munkar comes, if you make a law where the munkar will be given 300 or 500 by right, he gets all the other property free, he will be happy. Here, the Badkar is using entire full force, munkara test dorpak, आणि आता न्यू सिच्युएशन तयार जाला नॉर्थ गोवा वे भाटकार काडटा भाट डायरेक्ट विंगिता मुणकारा सुद्दां घेवन एक बोर बिल्डर आहा तो बाउन्सर घालता आनी कितें करता बाउन्सर घालता तें डोंट टेक इट लायटली हेजेर हांव 2 मिनटां उरलां स्पीकर सर म्हाका उलोवपा दी भाटकार म्हण तो बिल्डरा दिता तो बिल्डर काडटा तेगे नांव घाता फॉर्म 149 आनी तो भाटकार जाता तो डेल्लीवालो जावं खंयचो तेक ते मुणकार कांय पडना तेक थिंग बांदपा जाय तेक गोंयच मोग ना बट आमी तेक हेल्प कोत्ताय जाय तें करपाक कोण हेल्प कोत्ता आमगेले कोण आहाय ते आतां तूं म्हणटालो गव्हर्मेंट आहा पयलीं गव्हर्मेंट आनी कोण आहलो आतां आनी गव्हर्मेंट आहा मुखार तेंच फाटले गव्हर्मेंटाक कितें जालें तें मुखेल गव्हर्मेंट येता तो केन्ना चेंज करना कित्याक तुवें उल्लेख केला ऑनरेबल मेंबरान एल्टनान उल्लेख केला आमगे गव्हर्मेंट येतरी आमी चेंज करतले म्हण हांव हावजा फकत सांगता हांवें कितले गव्हर्मेंट चोयले देवा कृपेन म्हाका लोकांनी निवडून हाडला हांवें कितले गव्हर्मेंट चोयले चेंज जालोले फाटले गव्हर्मेंटान कितें चेंज आहा तें मुखेल गव्हर्मेंटान कांय चेंज केला ना तूं उलय रे जाय तें उलय रे पूण हांव तें सांगत तें आयक हांव उलयत तें सारकें जातलें कित्याक म्हाका एक्सपिरियन्स आहा स्पीकर सर आय जस्ट वॉन्ट टू टेल यू दॅट यू हॅव टू मेक अ लॉ वीच वील हेल्प सच टायप ऑफ केसीस हितून जे मनशांनी तेणपड केस केल्या जे मुणकाराक भाटकार त्रास कोत्ता आनी तेका एप्लिकेशन विथड्रॉ करूंक लागता यू हॅव टू मेक अ स्टडी वाय एंड हाव मेनी केसीस हॅव बीन विथड्रॉन दॅट वील हेल्प हिम गिव जस्टीस आमदार आमगेलो रुदॉल्फान म्हणला टॉयलेट भितर बांदपा जाय म्हूण टॉयलेट भितर बांदपा जायना तेंका भाड्याक जमीन इतली आहा भितरान बांदूं जायना जमीन जायते आहा तेंका भितर बांदपा जाता आय एम नॉट पुटींग यू डावन बट आय एम गिवींग द सिट्युएशन एज अ भाटकार आय एम गिवींग अ सिट्युएशन नाव सेकंड पार्ट how will you make a law which will help such type of cases and latest thing we have to somehow stop this because in certain time now it is the minorities that are having problems after even the majority committee will have the problem why the outsiders will overrule even the major community speaker sir I just want to repeat what I am saying I want you to listen carefully now it is the minorities that are going to have the problems later on the majority community will have a problem why because the outsiders that come in Goa will take over even the majority community राव जाल तें काल कोण एक मार पड म्हणटाय ते आमी गोंयकाराक मारलो that will be the situation therefore it is in the righteousness that we have to deliberate this nicely and bring about a law irrespective of party irrespective of politics in the name of saving the state from Goa and Goans Mukhar. So I would call upon the revenue minister. I would request you. Manohar Parrikar had come up with a sunset clause. I was discussing with my friend, colleague. Okay, I will leave it to him. Sunset clause mukello. And government and court on cases. Munkar cases were sent to the court. Then they were brought back
to the Mamladar because the cases were getting rejected because there was no evidence. Irrespective of all this, we have to go beyond this threshold, have one session, and we have to do something which will save our state. It is a very कांय कारणां लागून ज्यो केसीसांक लागून त्यो प्रॉपर्टी उरले नाल्यार त्यो प्रॉपर्टी आनी विकून वयता आसले ते मुणकारांक लागून उरल्यो. Whatever has happened. But we have to have a comprehensive, good decision on this so that the influx of outsiders taking over goans, now the minorities, then the majorities, will be something which we have to watch for. It is my duty to raise this issue in the House, which I feel in the rightest sense that मुखार हें सारकें जातलें काय म्हूण एक आस दवर from the government which is in power and the next government. I would also say that he has made a statement that new government will come. But I have seen, again I'm repeating, I have seen continuous governance. Nothing has changed what the previous government has done. Thank you, Speaker, sir. Speaker, sir. एक मिनिट मायकल लोबो तुम्ही उलोवपाचें सर ना सांगता एक मिनिट विथ परमिशन हांव कितें म्हणटा स्पीकर सर गव्हर्मेंटान किंवा सभापतीन प्रत्येक आमदाराक एक मुनकाराची ऍक्ट आनी एक टेंडन्सी ऍक्ट विकती घेवन तांकां दिवची. मायकल लोबो Speaker, sir. आयच्या ह्या रेझोल्युशनाचेर उलयतना ती मिस्टेक केल्या टायपिंग मिस्टेक. स्पीकर सर. Yes. Speaker, sir, the act is very clear. Goa Munkar Act 1975. चालू जाल्ले ते 71 comes, सर्वे रिपोर्ट जो केलो पळय न्ही 71तल्यान 73 पर्यंत सगळो सर्वे जाला त्या खातीर तेणी ते 71 म्हटला आनी काय ना 71 ते 71 to 73. पूण खंयचोय कायदो बाकी 75. There was, Portuguese law was there, then 71 Act was the first one. Yeah. That was repealed by the 1975 Act. Okay. Correct. And the appointed date was 2nd March 1976, and 1 year prior to that you should have been in the dwelling house. So, but how you can bring 71 now? The question is not bringing up 71. 71 year has come because the 71 Act was there. Speaker, sir. If you look at 75 Act, it says repeal 71 Act. You look at the last repealing. Goa Munkar Act 1975. So, आमी आयज परत डिबेट करता. उगडास येता स्पीकर सर तुमी आसले ह्या हावजान आनी तुमी आदी हेचेर उलयल्ले आहा आनी हांव इतलेंच म्हणूंक सोदता की मिनिस्टराचे हेचेर कांय दोश ना. एक्ट रेडी आहा कोणाक जाय मुणकार जावपाक तेणी वचपाचें. आतां कित्याक जायना मुणकार आमचे चडशे लोक एक बरेपण भाटकारा कडेन. सेकंडली ते 700-800 मिटरान आहात ते म्हणजे एक्ट जाव हितून वचोन इकते घेवंक गेले जाल्यार 300 पडले 300 स्क्वेअर मिटर. सो वेन द भाटकार इज गोइंग टू सेटल or want to sell the land to somebody else at that particular time, ते जाणा आपल्याक 300 न्हू आपल्याक 600 तरी मेवतले बिकॉज भाटकार वॉन्ट्स टू सेटल. सो आतां ते मामलेदारा कडेन वचत जाल्यार ह्यो केशी तूं फास्ट कर. म्हणजे जितक्यो केशी बार्देजान येयल्या, पेडण्यान येयल्या, तिसवाडीन येयल्या, ह्यो केसी फास्ट कर, एक्सपर्टायट कर. इवन टेल द डेप्युटी कलेक्टर टू क्लियर द केसीस. Tell the tribunal to clear those cases. And जे कोण येवंक ना they are waiting for that 600, 800, 1000 square meters. हे आमी प्रॅक्टिकली पळयल्ले आहा. स्पीकर सर अशे कितलेशेच केसी म्हाजे कडेन येयल्ले आहा
from different places. And I have understood that particular Badkar wants to settle, but the Munkar is saying, Baba, apun khoshi ha. Khoshi ha teka आमी दुखी कित्याक करूया इतल्या असेंब्लीन 40 आमदार उलोवन. तेंका आसुनी खोशी. जेन्ना तेंका घेवपाक जाय ते भाडकारा कडसून सुबेज घेतले कित्याक भाडकार त्या टायमार तेंका 500-600 दितलो. That is their good luck. But the act is very clear. Act is clear, 300 meters or 5 meters around the house, which they are legally entitled for, which cannot be denied. So आमी जे परतून भाशणां करता आनी म्हणटा की मंत्री फास्ट करिना, expedite only those cases which are already there in the purview of the Mamledar, Deputy Collector, Tribunal. This is within your scope where you can intervene and give specific dates that you have to clear these cases on top priority. Clear the cases within 6 months. We clear the cases within 3 months. अशें तूं तुजे मामलेदारांक सांग आनी तेंकां न्याय दी. Thank you, Speaker, sir. Speaker, sir, under Rule 16, Clause 1 of, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. By 1 hour. Under Rule 16(1), I move the motion of the extend the duration of sitting of the House 1 hour. The motion is before the House. Those who favor may say aye. Aye. Those who against may say no. I say it. I say it. Duration of sitting of the House extended by 1 hour. Yes. Continue. Yes. Continue. Yes. Nilesh. म्हणजे कलिगान जीत बाबान हाडला ते रेजोल्युशन खूप महत्वाचें आसा पूण ते रेजोल्युशना फाटू हेतू कितें तो म्हाका खबर ना पूण आमचो जीत बाब खूब सेंटिमेंटल जाल्लो की 2-3 आपणाची एग्जामन दिले आनी ते टॉयलेट ना आनी ताका घर दिवना ताका ब्लॉक केला आतां मायकल म्हणटा तो आपण येताना सेटल करता म्हणटा ते घेवन वच ताका पूण स्पिकर सर म्हजें इतलें सांगपाचें आसा स्पिकर सर कायदे सगळे आसतना जे रवी बाब पुतून उलयता मुणकार ज्यो केसीस आसा हांव फक्त ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन मागतलो की ज्यो केसीस चालू आसा तेजे बेगीन काबार करपाचें आनी तेजे खातीर आतां आमचे केपें 3 मामदार आसा तूं न्यू अपॉयंट करता हे आयकता हांव न्यू अपॉयंट करतले तांकां धाडटले यू एटलिस्ट रिमूव दॅट 1 मामदार जॉयंट मामदार आहा ताका एक्सक्लुझिवली फॉर मुणकार केसीस दवर सो दॅट दीस केसीस कॅन बी डन फास्ट अँड फिनिश्ड आय रिमेंबर रेजनल बाब आतां कितें सांगतालो सनसेट क्लॉज काडलेलो आनी खूब काडले केसीस धाडल्यो पुतून हाडल्यो इट वॉज अ बिग मॅच दॅट टायम बट आतां हुएवर हॅव अप्लायड फॉर मुणकारेल केसीस आय थिंक देर शूड बी अ सोल्युशन टू दीस प्रॉब्लम्स आनी जे 1975 एक्टान मुणकार टेनंट जायना वी आर नाव इन द 3rd जनरेशन ती घरां आतां ते झगडटा कोणाच्या नांवार करपाचें ते कित्याक ते ओरिजिनल जे आशिल्ले ते ना त्यांचे खातीर तशें उरता सो इट इज नॉट ओन्ली दॅट सेंटिमेंट्स आर नॉट देर आतां वॉट केसीस जीत बाबान सांगल्या ते आर इंडिविज्युअल केसीस आनी तेजे आनी लिंकेज कोण ना एक चली आहा ती तेजे आवय बापूय शिवोली एक्सिडेंटान मेले म्हणले आनी सो शी बिकम झेलोन पूण आमच्या मतदारसंघात एक घर आनी एक घराक 5 जाण भाव आतां घर कोणाक दिवपाचें हेंची तेंची भितर झगडी आहा सो म्हाका दिसता एक होलिस्टीक लूक करून आनी लेजिस्लेचर आमी सगळे लेजिस्लेचर आमचो मेन मुद्दो आसा लेजिस्लेशन करपाचें एक्ट करपाचो आनी बील पास करपाचें आतां सरकारा कडेन जर आमी मागपाक लागले जाल्यार आमी आनी लेजिस्लेटर कितें आहा सो जीत बाबान एक बरें ड्राफ्ट करून लेजिस्लेटर फुडल्या असेंब्ली घाल तुका जाय तशें आनी आमी पास करया कांय प्रॉब्लम ना कित्याक तें काम आमचें लेजिस्लेशनाचें बील करपाचें आनी लोकां खातीर सेवा करपाची सो एज लेजिस्लेचर तूं बील कर जाल्यार म्हज्या कडेन 2 मिनटां बस आमी बसून करया दोगूय वांगडा नो प्रॉब्लेम फुडल्या असेंब्लीन बील हाडया तुका जाय तशें आनी मायकलाकूय भितर घेया जाय जाल्यार तुज्या वांगडा करपाक पूण म्हाका दिसता 1975 एक्टा रवी बाब पुतून सांगता 71 काडलेलो 75 रिपील करून 75 पुतून करतली व्हेरी डेफिनेट सारकें आसा 250 स्क्वेअर मिटर 300 स्क्वेअर मिटर 5 स्क्वेअर मिटर एरिया भाटकारांनी खूब जाणांनी सेटल केल्ले आसा बेज ऑन दॅट जे खंय करना तूं तांकां एडवोकेट बी काडून दी आनी ह्यो केसी तूं फारीक कर ते फुडें वयतल्यो स्पिकर सर इतलें सांगता की जीत बाबाच्या इमोशनाचे भितर ह्यो गोश्टी आसा ऑनरेबल सीएमान हांकां जे बाबूश बाब आमचो मिनिस्टर आसा मामदार जो आसा ते न्यू घेतले आनी करतले सोडून एक्झिस्टींग मामदाराचो जो स्कोप जे रेवन्यू कितें दिल्ल्या साजा दिल्ल्या ते डिस्करेज करून एक मामदार एक्सक्लुझिवली फॉर टेनन्सी आनी मुणकार एक जी केसी तेंचे कडेन पेंडींग आहा तांकां एवरीडे रिव्यू घेतलो जाल्यार म्हाका दिसता खुबशे सोल्युशन हेजे जातले थँक्यू स्पिकर अन्य मंत्री I'll just be very brief.
Speaker sir, I rise to speak on the private members resolution moved by my colleague Babjit Arolkar and on the protecting rights of Munkar. I'll just be very, very brief. Ek muntai te sadya data cholyar there is almost 52,000 cases pending. And khas karun the highest is in Salset. Second is in Ponda. Somehow I believe ki there is inefficiencies in total 52,000. No. How did you come? I did three answer. Na. Did three answer. वगीत दिता म्हणू नका तू हावजार उलयता तू विथ प्रूफ दी विथ प्रूफ दिता कितली पेंडिंग आहे तुगेले अरे तुका सांगता आयच्या घडीक पेंडिंग केसीस 2408 ना हांव खंयचो सांगता आंकडो दीत तुका हांव बरें स्पीकर वगीत सांगना पयलीं दी बरें स्पीकर सर आतां हांव तुका तालुका वायज ब्रेकअप दिता NNC 2 केशी आहेत ह्यो तू आता मुनकाराचे चलना तू वगीत आता ह्या हाडू नका त्या ती सांगता वगीत तुका कितें जाला खबर आहा तू आपूण फिगरा उलोवन दाखयता आनी आपूण जशी सारकी फिगरा हाडल्या माहिती दिनाकात किती माहिती कित्याक दिता हांव 52,000 cases including the tenancy right. तुका परत सांगता इट इज नॉट 52,000 इट इज 2,408 Not talking about 381 हा बार्देसान 500 हा पेडण्यान 150 हा Because, sir, 76 हा फक्त He is talking about खास करून मुणकार केसेस उलयत मत हा मुनकार केसीचेच सांगता टेनन्सी रायट अंडर टोटल सिस्टमाचे उलयता हांव तुका तू मिक्स करू नका तो पत्रा भायर गेलो हांव मिक्स उलयना हांव सालसेट उलयता हांवें रिकॉर्ड काडून चोयला सालसेट हॅज द हायेस्ट तू टेनन्सी मदी हाडू नका कन्फ्युजन हांगाच आहा Tenancy is also part of the same system. ना स्पीकर सर दिस इज निव्वळ पळय बरें फाटल्यान बसता ताका टेनन्सी सेपरेट लेजिस्लेशन स्पीकर सर मेन म्हणटाय ते इतल्यो ह्यो केसीस पेंडिंग आहाय आतां वेन यू लूक एट द सिस्टम वाय आर दीस केसीस पेंडिंग बाब रवी नायकान जे त्या वेळार कायदे हाडले बेसिकली स्पीकर सर हितून चोयल्यार जे लुक्स लायक जे फ्रिक्वंट जे थिंगाचे मनीस ट्रान्सफर जाताय Now, why are these people transferred? That is one of the main reason. त्या वेळार जेन्ना that particular officer for smooth hearing of cases, जेन्ना order दिवपा जाय त्याच नंतर तांकां transfer करता. Whether this is done political interference or for what, we need to make sure जे present policy जे सरकार आहा, जे सरकाराली with regards to change of zone in RP also, this is also creating a lot of tensions. There is no clarity. Speaker sir, जे बाब revenue minister जे सांगलेले last year, where what Kedar Naik had moved this, you had given us assurances. I am reading your assurances. You said that the tenancy, Munkar and tenancy cases, I'm talking both, Munkar and tenancy cases would be expedited and cleared within 1 year. This is what you said. Speaker sir, no, you said all would be cleared by 1 year. I'm talking about Munkar tenancy. You said you would clear it all within 1 year. You said ki it would be ensured that adjournment pordata will be not more than 3 adjournments. This is also part of your statement. Because you said that next hearing would be not more than 10 days. All these things were told, Speaker sir. And today there are these many cases pending in the revenue office. If we look generally, that 1 in 14 there are cases of changing in 48 hours. So why not this? Because if a land banker can change his cases of 1 in 14 in 48 hours, then Amgele Kul Munkarak, why should they struggle? What are the innovative ways? Last year this was bought. After this we are going to speak next year again. Does the government have any action plan to make sure that these cases they fast track zatlam? Yes, Mandi Mantri. Speaker sir, I stand to reply to private members' resolution moved by MLA Jeet Arolkar. The Goa Munkar Act allows Munkarians to acquire up to 300 square meters or 5 meters from outer wall of the dwelling house in the village panchayat area and 200 square meters or 2 meters from the outer wall of the dwelling house in municipal council areas. The adjudication of applications under this act is vested with the Mamladars, joint Mamladars of the respective talukas. Under this act, a Munkar can seek a declaration of rights
it grants them the right to purchase their dwelling house, also recognizes customary easements, ensuring traditional access routes to the dwelling house. The onus is on the Munkar to provide evidence of long-standing access when disputes arise. Thus, the Act inherently safeguards the traditional access rights of Munkars to their residence, as the recognition of Munkar rights and the rights to purchase a dwelling house, as stipulated under the Act, also includes the preservation of these customary access routes. Further, to strengthen implementation, the government has constantly undertaken efforts to identify and register Munkars under Section 29. A comprehensive exercise has been conducted over 45 years to formalize their rights. Additionally, to expedite the disposal of Munkar cases, the government has issued an order on 14/9/2022 directing revenue officials to limit adjournments to 3 per case and schedule hearings every 10 days. Designate special mamladars to exclusively handle Munkar cases. Conduct hearings on Saturdays for faster disposal. Prioritize cases pending for over 3 years for day-to-day hearings. Link officers to continue hearings in case of leave or transfer of presiding officers. Ensure final orders are delivered within 30 days of the final hearing. Monitor disposal through additional collectors and submit regular reports. Implement the court monitoring case app for transparency. Reviews are regularly conducted, delays are minimized, and arguments in old cases are promptly scheduled. Over the past 2 years, despite additional responsibilities, Mamladar have effectively processed Munkarial cases. Let me put some figures in front of this House. Since we took over in October, since we took over in 2022, I will just read the figures. The opening balance, this is throughout the state, the opening balance was 2,845. Then we received fresh applications of 1,886. Disposed cases are total 2,323. And pending cases are 2,408. Now these pending, now you will see why it is pending cases. These are not the pending cases, old cases. These are basically new cases, fresh cases. Every day, we receive fresh applications. It is important to note that the Act does not prescribe a specific time limit for submitting application. As a result, while cases have been disposed of, new cases continue to be registered with the Mamladar, leading to a continuous inflow of matters. Since there is no sunset clause for filing new Munkarial applications, the number of pending cases is increasing in spite of disposing the cases promptly by the Mamladars. Given these efforts, I request the Honorable MLA to withdraw the private member's resolution, as the government remains fully committed to protecting the rights of Munkars through effective case disposal, safeguarding traditional access, and ensuring strict enforcement of the Act. There is no sunset clause. Speaker sir. Yes. Speaker sir. हांव फक्त मिनिस्ट्रान सांगलाच तेजेर हांव हायलायट करता थोडोसो. ओके, बाबजीत आरोलकर हाणें आपलो मुणकाराचेर आयचे जे प्रायवेट रेजोल्युशन मांडलें, प्रायवेट रेजोल्युशन मांडटा आसतना तेणें आपली बऱ्योच व्यथा व्यक्त केल्यो. आसतली एखादी दुसरी केस, हांव ना म्हणना. म्हणजे जशी थंय प्रत्येक वेगवेगळ्या मतदारसंघान एखादी दुसरी केस किंवा 2-4 केसीस आसतल्यो जांकां भाटकार त्रासूय दिता आसतले. प्रत्येकान हांगासर आसलेलो सगळो प्रत्येक MLA जो आसा पळय न्ही, हो मुणकारांच्या इन फेवरान जावपाक जाय ह्याच भावनेंतलो आसा. ताका लागून निलेशान तर म्हटलें की नवीन लेजिस्लेचरूय मूव करचें, बट आसा त्या लेजिस्लेचरान हांव कित्याक हें सांगता की ऑक्टोबर 2022 पासून तुमी जर एकदां स्टेटस पळयशात, वगीत लिडर ऑफ ऑपोजिशन 52,000 बीन खंयचो फिगर हाडलो म्हाका खबर ना. हांव मुद्दामून ओपनिंग केसीस 2022 प्रत्येक तालुक्यांत कितले आसल्यो, रिसीव परत डिस्पोज कितल्यो जाल्यो त्यो सांगता आनी नवीन केसीस कितल्यो जाल्यो त्यो मुद्दामून सांगता हांव, फक्त लोकांक कळपाक जाय म्हणून. तिसवाडीन ओपनिंग केसीस आसल्यो 522, डिस्पोज जाल्यो 489, नवीन केसीस रिसीव जाल्यो 348 आनी आतां बॅलन्स आसा 381. म्हणजे 2 वर्साच्या भितर सगळ्यो केसीस ज्यो आहा 100% आमी कवर केल्यो. ही अचिवमेंट आहा सरकाराची 2 वर्साच्या भितर. हें कोणूच पळयना. दीस इज अ बीग अचिवमेंट ह्या सरकाराची.
2 वर्साच्या भितर ह्यो डिस्पोज करप म्हणजे त्या खातीर बार्देसान 699 आसल्यो 600 केसीस डिस्पोज केल्यो 401 उरल्या आतां 500 केसीस बॅलन्स म्हणटा तो 400 केसीस नवीन आयल्यो ओके पेडण्यान 205 केसी आसल्यो भितरल्यो 185 केसी आमी क्लियर केल्या तुज्या लोकांक सांग केसीस घालपा खातीर आमी टायम टू टायम तेणी सांगला पळय आतां विदीन 3 इयरींग भितर 3 वर्साच्यो जर केसीस आसत डिले जाल्ल्यो आमच्या कडेन जाल्यार दर 10 दिसांनी डेट दिता दर 10 दिसांनी आनी 3 इयरिंगांनी केस डिस्पोज करता 3 इयरिंगांनी फक्त तेणी हय म्हणजे ते सांगले पळय पेडण्यान 205 आसल्यो 185 बट 130 नवीन आयल्या आनी 150 उरल्यो आतां 70 5 केसी आसल्यो फक्त आनी आमी 18 केसीस नवीन आयल्यो त्यो धरून 17 डिस्पोज केल्यो 70 फक्त 6 केसी उरल्या बिचोलेन 94 केसी आसल्यो आमी 95 क्लियर केल्यो 122 लोकांनी नवीन घातल्या म्हणून 121 उरल्या तुज्या पूर्ण सालसेतीन 601 केसी आसल्यो 449 केसी 449 क्लियर केल्यो 396 नवीन घातल्यो 548 आसा आतां फोंड्यान 360 आसल्यो 219 क्लियर केल्यो 204 ॲड जाल्या 345 जाल्यो सांग्यार 36 केसीस आसल्यो फक्त भितरल्यो 33 केसीस क्लियर जाल्यो 27 लोकांनी नवीन एप्लाय केले 30 केसी आसा केप्यां 48 आसल्यो तुज्या ओके परत 50 केसीस क्लियर केल्या 98 लोकांनी एप्लाय केले 96 आहा काणकोणान 106 केसीस आसल्यो आमी जवळपास 57 क्लियर केल्यो 54 लोकांनी ॲड केल्यो 103 नवीन केसीस जाल्यो मार्मागोवा तालुक्यान 137 केसीस आसल्यो आमी 125 क्लियर केल्यो आतां 84 केसीस नवीन घातल्या 96 उरल्या धार बांदोड्यान फक्त 8 केसीस आसल्यो भितरल्यो 2 डिस्पोज जाल्या नवीन 4 आयल्यो म्हणून 10 केसी उरल्या टोटल केसीस 2845 आसल्यो 2323 केसीस आतां पर्यंत क्लियर केल्या फक्त 2 वर्सांनी हांव सांगता म्हणजे ऑक्टोबर 2022 पासून टील डेट हाज्या खातीर मिनिस्ट्रान जें सांगलां पळय न्ही शेनवार आनी आयतार मामलेदार ऑफिसान आसा मामलेदार ऑफिसान वर्किंग करता जो सांगलो इंटेन्सली कोणूच ट्रान्सफर करिना वयल्यान आमचें म्हणणें आसा त्यो केसीस क्लियर कर मागीरूच ताका ट्रान्सफर करता आसलेलो कंटिन्युअस दुसरो जो येता पळय न्ही तो हियरींग सेम कंटिन्यू करता खंयसरूच करिना इवन दो दोनूय म्हणजे तिसवाडी आनी सालसेत हाज्या खातीर एडिशनल कलेक्टर म्हणजे कितें जाता एकदां हे कलेक्टर बिजी आसता त्यो केसीस चड आसत जाल्यार त्यो एडिशनल कलेक्टरां कडेन केसीस कारण दोनूय तालुके व्हडले आसा ह्यो एडिशनल केसीस तेंच्या कडेन दिल्या आनी ताका स्पेशल इन्स्ट्रक्शन आसा इवन दो त्यांच्या सीआरान सुद्दां त्यो कितल्यो केसीस डिस्पोज करता पळय न्ही तो तांकां एडिशनल प्लस पॉयंट आसा अमक्यो केसीस आपूण डिस्पोज केल्यो म्हणून हें हांवें एकाच खातीर सांगलें दुसरें जें तुवें विचारलां पळय न्ही 2-3 गजाली हांव मुद्दामून हांवें त्या खातीर मुणकारीयल एक्ट हांव घेवनूय आयला म्हणजे पात्रांवान सांगलां सगळ्यांक म्हणलो एक मुणकारीयल एक्टाची कॉपी दी तांकां वाचूनय म्हणून हांवें डिटेलान एक्ट पळयला आनी एक्ट घेवन आयला तुवें जे 2-3 विशय मांडले ताजेरूच हांव मुद्दामून उलयतां बाप जितान एक मिनिट तुजो पेपर हांगा खंय पडला सॉरी खंय खंयचो तो ना हो जालोच तुवें विशय जे मांडल्या पळय न्हू तितूर करून तुवें सांगलां लायट उदक आनी टॉयलेट मुणकार म्हणून जो डिक्लेअर्ड जाला पळय न्ही 1971च्या सर्वे पयलीं सर्वे जाल्लो अदर रायट्सान तेजें नांव आसा हांव तुका सांगता मुणकार जो ओरिजिनल मुणकार आहा ताका लायट उदक आनी टॉयलेट पंचायत एरियेन ताका जर 5 मिटराच्या भितर जर टॉयलेट बांदपाक जाय भाटकाराच्या एनओसीची गरज ना भाटकार इतरू शकना आतां तो एक भाव आसलो 2 घरां दुसरें घर बांदलां दुसरें घर तेज्या मुणकाराच्या हितूर पडना म्हणून कदाचित जाय पडटा आसता ताका बट ओरिजिनल जो मुणकार आसा ताच्या घर इवन दो मुणकारीयल ऑर्डर पास जावंक ना अदर रायट्सान तेजें नांव आसा सुद्दां लायट उदक आनी टॉयलेट हेका तेजी गरज ना डायरेक्टली तेज्यान घेवं येता सरळ सांगता एनओसी ताका गरज ना ओके दुसरें फक्त एकूच सांगलें पळय न्ही एसओपी स्टँडर्ड प्रोसेस ठरलेलो आसा आमचो थोडोसो प्रोसेस म्हणजे सेल डीड आनी परचेज ऑर्डर हितूर जो थोडो टायम वयता तो आमी आजुनूय फास्ट ट्रॅक करपाक लायता ओके तिसरी केसीस तशें पळोवंक वचत न्ही जाल्यार आमी बऱ्योचश्यो केसीस ह्यो सगळ्यो केसीस ह्यो टायम टू टायम सगळ्या मामलेदारांनी आनी खूब बऱ्या पद्दतीन सगळें काम करपाक लागलेलें आसा ती सगळ्यो मिनिस्ट्रान सगळें एक्सप्लेन केलां A to Z हाजेर ओके
डिटेलान सगळें एक्सप्लेन केलां तितून हांव डिटेलान वचना न्ही एकूच तुवें जें सांगलां पळय न्ही एक्सपडायट द पेंडींग केसीस अपील्स आमी ऑलरेडी एक्सपडायट केल्यो प्रिपेर द फ्रेश स्टेटस रिपोर्ट ऑफ द ड्वेलिंग युनिट्स आमी आतां जर ड्वेलिंग युनिटाचो करपाक गेले न्ही जाल्यार जातलें कितें तूं म्हणटा तसो प्रत्येकान 4-4, 5-5 घरां बांदलेलीं आसा आनी हांगासर एक्ट सेज डॅट इट इज बिफोर द 1971 आतां त्या खातीर सांगलें म्हणजे हांगासर प्रॉब्लेम कसो आहा तेंच्यांनी जर 3 घरां बांदले आसत जाल्यार त्या भाटकारांनी तेणी एक घरा खातीर 300 स्क्वेअर मिटर जागा दिवपाक जाय कंपल्सरी कायद्या प्रमाणे दिवपाकूच जाय इट इज कंपल्सरी टेनन्सी आनी मुणकारियल मिक्स करूं नाका हांवें ताका तेंच सांगलें मुणकारियल इजन कंप्लिटली ताका दिवपाक जाय त्या ती वेगळो स्टेटस करप वा आतां वेगळो सर्वे करप हें तशें पळोवंक वचत जाल्यार तें खूब कटकटीचो विशय आसा कारण हो हे बेनिफिशियरी लेजिस्लेशन पास केल्लें 1975 म्हणजे 1976 लागू जाला एक्झॅक्टली ओके इम्प्लिमेंटेशन 1976 तुवें तिसरें मागला पळय न्ही एक्सेस फॉर द मोटरेबल एंड ट्रेडिशनल पाथवे हांव मान्य करता तूं एक म्हणटा तितून कारण आमी फक्त 1.5 मीटर वाट तेजी ट्रेडिशनल आहा ती पब्लीक रोडा पासून तेज्या घरा पर्यंत आतां जालां कितें तर दुसऱ्यान येवन थंय घर बांदलें म्हणून ताका जी पाथवे उरोंक ना आमचे मामलेदार एकदां ऑर्डर पास करता आसतना फक्त 300 स्क्वेअर मिटर घराचीच जागा करता पाथवे जो तो एकदां क्लियर करून दिना मिनिस्टरान आनी हांवें सकाळी डिस्कस केला हेन्स फोर्थ ऑर्डर पास करतना आमी घराची 300 स्क्वेअर मिटर किंवा 200 स्क्वेअर मिटर इन म्युनिसिपल एरिया आनी ताका पाथवे कमीत कमी 1.5 मीटर जो 1.5 मीटर हितून कायद्यान आहा तो ताका तेज्या हाज्या पर्यंत वयतलो पब्लीक रोडा पर्यंत तो हाज्या फुडें ऑर्डर पास ताका डिमार्केट करून दिता हेन्स फोर्थ हाज्या फुडल्या ऑर्डरीन डिमार्केट करून म्हणजे परत दुसऱ्यान कोणी आनी मदीं घर बांदूं नाका दॅट इज अ ट्रेडिशनल पाथवे फॉर हिम मागीर तो भाटकाराक सांगून आनी तेंच्या भितर बरो जावन तो 3 मीटर घेता आसत बरी गजाल बट 1.5 मीटर आमच्या कायद्यान पयलींच्यान आसा तो आमी पब्लीक रोडा पर्यंत दिता ओके स्पेशल टास्क फोर्स मॉनिटरींग कमिटी आमी फक्त हितून एकूच आसा की तेणी जर परचेज ऑर्डर घेत डायरेक्टली परचेज ऑर्डर घेत जाल्यार डायरेक्टली तो आपलें घर स्वताचें डायरेक्ट बांदूं शकता कांयच फक्त आतां फास्ट ट्रॅक मॉनिटरींग जें आसा पळय न्ही हांव आनी मिनिस्टर स्वता दोनूय कलेक्टरा कडल्यान टायम टू टायम फॉलोअप करीत आसा आमचो तर टार्गेट आसा हांव सरळ सांगता की मुणकारियल जे आसा पळय न्ही सगळ्या जाणांनी एप्लिकेशन घालची कोणाकूच घालूंक आजून कोणीच आडोवंक ना आमी जाता आसत जाल्यार डिसेंबर 2026 पयलीं सगळी 100% क्लियर करपाची तयारी आसा 100% आमी क्लियर करता त्या खातीर भाटकारांक भियोनाका म्हणून सांग भाटकारांक भियानास तर घाल म्हणून सांग मुणकारांनी घालची एप्लिकेशनां ताका क्लियर करचें पडटा हें सगळें सांगल्या उपरांत हें सरकार सपोर्ट म्हणजे मुणकारीचो एक्ट आसा पळय न्ही तो इम्प्लिमेंट करपा खातीर सरकार सदोदीत तयार आसा म्हाका दिसता आमी आज मुणकाराक मेसेज दिवची पडटली भिवपाची गरज ना म्हणून ही मेसेज मुणकारा पर्यंत वचपाक जाय जाल्यारूच तो जे आसा पळय केसी घालपाक फुडें येतलो आमी कोणी तर ताका सपोर्ट करपाक अदरवायज तेजो इंट्रस्ट वेगळो आसा ती 800 स्क्वेअर मिटर जागा हाडून बसपाचो आनी कितें ताका आमी कांयच करूं शकना आमकां ताका सपोर्ट करपाक जाय 300 स्क्वेअर मिटर जागेक पंचायत एरियेन 200 स्क्वेअर मिटर म्युनिसिपल एरियेन तितके आमी करूं शकतले डेफिनेटली सरकार कायदो जो आहा तो कायदो फॉलो करून इम्प्लिमेंट करपा खातीर सरकार तयार आसा आनी सरकार तितके करतले हाजो हांव तुका विश्वास दिता इतकें सगळें कन्सिडर करून म्हाका दिसता म्हणजे हाका वेगळे आनीक लेजिस्लेशनाची गरज ना आसा तितकें म्हणजे परत जशें मंत्री रविबाब नायक सांगता की तुमी परत एकदां काडून सारकें वाचूंक जाय फरक इतकोच आसा अवेरनेस आनी कितलो अवेरनेस करतले हो अवेरनेस आमी इतक्या मोठ्या प्रमाणात दवरला की कंटिन्युअसली आमी तर म्हणटा आतां परत एकदां आज आयचे सगळे फाल्यां प्रेसाक वयतलेच आनी सगळे सगळें आयकल्या उपरांत कोण मुणकारे प्रत्येकान ठरोवपाक जाय की बाबा आपलो घर नंबर आपल्या नांवार आसा घरातली जमीन आपल्या नांवार ना विशेश करून तुज्या पेडण्या तालुक्यांत रावपी लोकांनी जाय जाल्यार ठरोवचें ना तेंच्यांनी एप्लाय करचें आतां उरलेली 3 घरां 4 घरां ते तेंच्यांनी ठरोवचें पडटलें मागीर आमी टेनन्सी सोडून दितली आनी 3 घराची जागा वॉटेवर तितून हांव वचना बट मुणकारा खातीर आसलेलो कायदो इम्प्लिमेंट करपा खातीर सरकार म्हणजे सामको जलद गतीन म्हणटा तसो आमी तत्पर रित्या आमी इम्प्लिमेंट करपाक तयार आसा वा आमी अवेरनेस जाय आसा जाल्यार आनी कसो अवेरनेस करचो जाल्यार सांग वी आर रेडी टू डू द अवेरनेस ऑल्सो small clarification कित्याक there was only one thing was Honorable Chief Minister was saying 300 meters, 200 meters. I want to make one thing clear. Section 16 of your Munkar Act says 300 meters or 5 meters from the outer walls of the dwelling house. It can be more than 300 also. Yeah, of course. Hear it. 300 meters in village panchayat area, otherwise from the 5 meters in the village panchayat area, village 2 meters in the municipal area. 202 meters. 202 meters. Whichever is greater. Whichever is greater. Because otherwise if you keep saying 200, 300, Mamladar will go with 300. It is true. Legislature तशें आसा. Okay? त्या खातीर म्हाका दिसता हे सगळे कन्सिडर जर करीत थारा फाटी घेतात
फाटीं बरें रिक्वेस्ट केलो तुमकां ते एकच फक्त ऍड करता PM स्वामित्व योजना जी माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीचो त्यांनी उल्लेख केलो जी आबादी एरिया असले बट त्यांच्याकडे आपले जमनीचे रिकॉर्ड असले बट तांच्यो जे सर्वे नंबर्स आनी हे ते नासले तांकां रिकॉर्ड रेडी करून तांचेच तांकां दिवपाक जाय त्या खातीर PM स्वामित्व काडल्या आनी कितलेशाच देशभरांतल्या लोकांक पयले फावटी आपल्या जमनीचे रिकॉर्ड मेळपाक लागल्या हांगा जाला कितें गोंय दिस इज अ युनीक केस लोकां कडेन जवळपास म्हणजे 150-300 वर्साचे सुद्धा रिकॉर्ड लोकां कडेन अवेलेबल असतात इतके रिकॉर्ड अवेलेबल असतात गोंयांत म्हणून तो वेगळो फक्त PM स्वामित्व खरोखरूच बरी योजना आसा पयले फावटी लोकांक आपली जमनीचे रिकॉर्ड मेळ्ळ्या त्या ती गोंयांतूय बी आमी जी सनद दिता पळय परचेस सनद दॅट इज एन लँड रिकॉर्ड म्हणजे त्याच्या जमनीचो हक्क हो डायरेक्टली आमी ताका दिता येस ओके स्पीकर सर एकूच सांगूंक सोदता त्या टॉयलेटीचें सांगलें जे डायरेक्टली दिवंक शकता एकठांय आसा पूण टॉयलेटी खातीर NOC मागपा खातीर मामलेदारान घातलेल्या कितलेशेच जाय जाल्यार हांव एक लिस्ट दिता तुका परत एकदा सांगता हियरिंग घेवपाक नाका तुका परत एकदा सांगता पंचायत एरियेन तुज्या आपल्या घराच्या 5 मिटराच्या डिस्टन्सान टॉयलेट डायरेक्ट बांद हाडूंक येता आसत जाल्यार पुलीस कंप्लेन दी ताका कोणूच NOCची गरज ना हांव फक्त सांगता परत सांगता मुणकाराचें घर मुणकाराचें ओरिजिनल मुणकाराचें घर ओरिजिनलच हां ताका गरज ना हांव जाय जाल्यार मामलेदाराक इन्स्ट्रक्शन दिवपा लायता आनी अवेरनस म्हटला ते म्हाका दिसता विलेज वायज हे न्यू म्हण आतां फास्ट ट्रॅक केला ते अवेरनस प्रत्येक विलेजीनी करपाची गरज आहा कित्याक लोकांक भियातात आमदारान इनिशिएटिव्ह घेवपाची आनी प्रत्येक आमदारान आपापल्या एरियेन आसलेले करपाचे ना कित्याक लागून सांगता लोक भियातात टेनन्सी इतले फास्ट जर तांकां कळत 3 हियरिंगांनी जाता जाल्यार डेफिनेटली सगळे घालतले भिवपाची गरज ना ताका सांगले सो हांव विड्रॉ करता एश्युरन्साचेर थँक्यू प्रश्न असो आसा थाराव फाटीं घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें थाराव फाटीं घेतलो फुडलो थाराव आमदार श्री कार्लोस पेरेरा Speaker sir, the last resolution by पयली मांडूनी मांडू दी न्ही मांडूकूच ना Honorable Speaker, I'm moving my resolution. This House unanimously resolves the government to address the pressing issue of unemployment in the state by urging the government to adopt and implement comprehensive policies aimed at creating sustainable job opportunities in both private and public sectors while ensuring that Goans are prioritized and safeguarded through mechanisms that uphold fairness, equality and justice. Further, the House emphasizes the need for stringent measures to guarantee transparency in the recruitment process, equitable access to opportunities for all qualified applicants, and protection of the rights and dignity of those already employed, thereby fostering an environment of trust and economic stability for the people of Goa. Speaker sir, I kindly request that this resolution be postponed to the next session. चलो नेक्स्ट स्पीकर्स जालें हय पोस्टपोन पोस्टपोन ओके येस दोन 2024-25 वर्साच्या अनुदानाच्या पुरवणी मागण्यांचो दुसरो बॅच सादरीकरण भासाभास मतदान आणि मंजुरी मुख्यमंत्री 2024 वर्साचो अनुदानीत पुरवणी मागण्यो दुसरे बॅच मांडच्यो Sir, I present the supplementary demand for the grant of the year 2025 second batch. चर्चा ना फुडें फुडें येस आमी आतां 2024-25 वर्साचो अनुदानीत पुरवणी मागण्यो बॅच चर्चेत आणि मतदानात घेवया इंट्रोड्यूस आतां हांव 2024-25 वर्सा अनुदानीत पुरवणी मागण्यो दुसरो बॅच सभागृहाच्या मतदाना खातीर घालतां जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें इंट्रोड्यूस हांव केली न्ही ओके जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें 2024-25 वर्सा अनुदानीत पुरवणी मागण्यो दुसरो बॅच मान्य जालेत 2024-25 वर्सांच्या अनुदानीत पुरवणी मागण्या जोडून आशिल्ल्यो दुसरो बॅच गोंय विनियोग विधेयक 2024 मांडपाक विचारांत घेवपाक
आणि मंजूर करपाक माननीय मुख्यमंत्र्यान गोंय विनियोग विधेयक 2024 सभागृहांत सादर करपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request leave to move the motion to introduce the Goa Appropriation Bill 2025. प्रश्न असो आसा विधेयक मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. आतां मुख्यमंत्री विधेयक मांडचें. Sir, I introduce the Goa Appropriation Bill 2025. गोवा विनियोग विधेयक 2024 सभागृहात मांडला. मुख्यमंत्री विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. येस. Consideration. Sir, I request to move that the Goa Appropriation Bill 2025 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारांत घेवचें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाल्यात. आतां विधेयक कलमवार सभागृहात सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2, कलम 3, परिशिष्ट कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. Excuse me, bill सांगता न्ही पयलीं. Bill explain करता. तुम्ही लोक घालून ते जालें म्हणपाचें आसलें. ना. Total supplementary provided is rupees 1,039.42 crores, of which the revenue expenditure is 469.33 crores and capital expenditure is 570.09 crores. The total anticipated special assistance for the financial year 24-25 was projected rupees 450 crores in the original budget. However, we have received the special assistance from the Government of India is rupees 1,185.17 crores. As on date, and with the additional of rupees 300 crore expected to be received by the March 2025. This takes the additional receipt of rupees 735 crores as on date. Further, there is a surrender to the extent of the 273 crores by the multiple department. Therefore, the supplementary by 1039.42 crores will be within the permissible limit of the FRBM Act and is not expected to have the major impact on the fiscal deficit of the state government. The breakup of the major component of the supplementary as follows. The contingency recoups 63.96 crore, power purchase and book adjustment 217.50 crores, investment in the consolidated sinking funds 60, interest repayment 45 crores, salary grant to SAG which is then 12 crores, National Games 37 crores, Graha Aadhar and payment, Anganwadi remuneration 48 crores, agriculture price control it is in 5 crores, capital work for the PWD, WD, electricity, tourism 490 crores, purchase of the land for GIDC 33 crores, other miscellaneous expenditure is 27 crores. Yes. Speaker sir, everybody is talking about the double engine government and about the benefit the state gets from the union budget. Speaker sir, गोंयच्या सरकारान फक्त 45% सेंट्रल फंड्स आज मेरेन स्पेंड केल्या आनी 25% म्हळ्यार 23-24 45% आनी 24-25 25%. स्पीकर सर म्हळ्यार 345.76 crores spent केल्या of the total of 1,341 crores of central funds. हे utilization जाल्लें आहा. स्पीकर सर 2019-20 18,004 crores borrow केल्या, of which 2,097 crores फक्त 24-25 borrow केल्ले आहा. Repayment 2021 till December 2024, 4,530 crores of principal amount has been repaid. Addition, 7,334 crores has been paid as interest. Financial year 24-25 till December, 1,110 crores principal amount was repaid and 1,255 crores interest was repaid. Speaker sir, अशें दिसता की जेन्ना मनीस मरता तेन्ना हेमोरेज म्हणून जाता. सो एक कात्रे पडून ताजी वेसल बस्ट जाता, ते भशेन आमची ट्रेजरी बस्ट जाता अशें दिसून येता. हे जर आमी वयल्या वयर फिगर पळयले जाल्यार. स्पीकर सर, आतां
आमी इंडस्ट्री वाडल्या बिडल्या म्हणून सगळ्यांक नोकऱ्यो दितल्यो ह्यो खबरो आमी उलयतात. स्पीकर सर 2024 15 प्रोजेक्ट IPPन एप्रूव केल्ले, तातूंत फक्त एक प्रोजेक्ट कन्स्ट्रक्शन सुरू जाल्लें आहा. दोनूच IPPच्यो मिटिंग्यो बोर्ड मिटींग घेतल्या टील नोव्हेंबर ऑफ 2024 आनी IPP एप्रुवल सगळे वर्सा हॅज बीन ऑन अ डिक्लायन. बेसिकली 103 प्रोजेक्ट्स एप्रूव केल्या सिन्स 2019, फक्त 13 प्रोजेक्ट्स कंप्लीट जाल्ले आहा. हें आमचें इंडस्ट्रीची डिक्लायन. म्हाका दिसता स्पीकर सर की आतां IPP बोर्डूच स्क्रॅप करा तुमी, कित्याक नाजाल्यार CMन तो सोडचो बोर्ड, कित्याक तो कांय एटेंड करता अशें रिकॉर्ड मेळना. स्पीकर सर ते भशेन IDC is more focused on allotting plots instead of actually promoting job oriented industries. हें आमकां फिगरां प्रमाणे मेळटा. स्पीकर सर म्हादय आतां आमी हे खेपे म्हादय उदकाचे टंचाई बिंचाई सगळी उलयली. मेन इशू म्हणटा तो म्हादय. जेन्ना म्हादय कर्नाटका डायवर्ट करतले तेन्ना आमी उदकाक पातीशेर जावन मरतले, चड करून आमी बार्देशचे भाव. आज एक तिलारी हें घुसपलें आनी पर्वरीचें उदक अजून मेरेन लोकांक मेळूंक ना अशें म्हूण लोक उलयतात. आतां एक्चुअल कितें सिच्युएशन आहा तें हांव नकळो. म्हणटात रोहन वचून टँकर धाडटा म्हणून, पूण कितल्या लोकांक तो टँकर धाडटलो आनी टँकर कितले तेंप धाडटलो तें कोण जाणा. स्पीकर सर हांवें एक LAQ विचारलेलो डेटेड 3/12/2024. तातूंत तो इन्स्पेक्शन ऑफ पायप फॅब्रिकेशन प्लांट सेटअप बाय कर्नाटका स्टेट एट नेर्से टू सप्लाय पायप्स टू कर्नाटका नीरवरी निगम लिमिटेड फॉर डायवर्जन ऑफ बंदुरा नला फ्रॉम मदय बेसीन टू मलप्रभा बेसीन. स्पीकर सर अशें आहा की खंयचोच ऑफिसर नाल्यार मंत्र्यान हें नोट वाचल्या आनी एक्नॉलेज केल्या अशें दिसना. फायल नोटींग दाखयता की लिस्ट ऑफ ऑफिसर्स हें तें सगळें बरयता, पूण सकयल कोण सायन मारना. हाजेर अशें दिसता की तुमी म्हणूंक सोदता की ते नेर्से थंय कांय जायत ना म्हणून. स्पीकर सर खूब वस्तू आहा. आतां आमी क्रायम पळोवया. ह्या दिसांनी क्रायम जातात. आतांच बाब रेजिनाल्डान सांगलें की भायले येवन गोंयकारांक धोडावपाक लागले म्हणून. स्पीकर सर क्रायमीचो फिगर आयकात. टोटल सिरियस केसीस इन गोवा हॅव इन्क्रीज्ड बाय 13% इन 2024 compared to 2023. Theft and burglary have increased in North Goa by 25% in 2024 compared to 2023. 11% increase in rapes in 2024 compared to 2023. 24% increase in molestation. 52% increase in outraging modesty. 45% increase in other crimes against women. ही आमची crime rate. 18 convicts and accused have managed to escape police custody in the last 5 years, including Suleiman, who checked out and checked in at a later date. स्पीकर सर हेच सप्लिमेंटरी डिमांडावेले भाशण ना, ना, ना. बरेचशे फावटी स्पीकर सर हांव 13वें वर्स म्हजे ह्या सभाघरांत मुख्यमंत्र्या भशेन 13वें वर्स आहा. ते खंयच्या डिमांडाक बरोबरच आसा. अप्रोप्रिएशन म्हणटा तें कितें? तूं परमिशन घेता पयशे मोडपाक. तुजी स्थिती स्ट्रेटेजी कितें आहा ती जर तुका आयकुपाक नाका, तुका 2 दिसाचें सेशन लायता, एक दीस गव्हर्नर आपल्याक जाय तें उलोवन वतना म्हाका ताणें सांगलें क्रायम डिटेक्शन बरी जाल्या म्हणून. बरी जावंक ना तें हांव प्रूफ करून दाखोवंक सोदतां. आनी हांव मागीर हें जातकर एक नोट धाडटा गव्हर्नराक खरें सिच्युएशन आनी खरे फिगर्स कितें ते. स्पीकर सर आतां ट्युरिस्ट आमकां दोडायता ते सोडात, आतां पडते पळोवया ट्युरिस्टांक कशें पडटा ते. एसॉल्ट ऑन टुरिस्ट हॅव इन्क्रीज्ड. Tourists have been murdered for petty reasons. People are assaulting and murdering them. No fear of consequences for their action. In other words, Speaker sir, we have a serious law and order issue in the state. Land grab scam. Other Speaker sir, 51 complaints of land grab scam FIR झाल्या, फक्त 5 चार्जशीट झाल्या, 21 SIT कडे ट्रान्सफर झाल्या. कितली वर्सां लागता चार्जशीट करपाक? हो प्रश्न आहा स्पीकर सर. More than half of the FIRs have been filed before 2022. म्हाका दिसता this is a huge scam. There is no government officer who has been dismissed. Only 6 government officials have been suspended, out of which 2 have expired. खंवसाले. एकटो रिइन्स्टेट जालो. 3 जाणांक रिइन्स्टेटमेंटाचे कांय वचून दळगत ना. स्पीकर सर हो जाधव कमिशन म्हणटो रिपोर्ट खंय गेलो? When will it be made public? When will the suggestions in the report be implemented? स्पीकर सर आतां राव स्पीकर बेल म्हणनाका मातशें रावा. हें पासियेंस दवरूचेच पडटलें तुमी. आनी दिस इज विदीन द लॉ. यू कांट स्टॉप मी. स्पीकर सर बीफ आतां हांवें काल पयर न्यूज वाचली की गोवा मीट कॉम्प्लेक्साच्यान बीफ एक्सपोर्ट जाता म्हणून.
पयरूच क्रिसमसाक बीफ शॉर्टेज आसली. आमचे जे बीफ खावपी लोक आहा ते म्हणटाले बिफूच मेळना म्हणून, आनी ते बावडे सगळे क्रिसमसा खातीर खंयच्यान गोंयांत आयिल्ले. आनी मागीर कोण तरी येतात आनी एक्सटॉर्शन करतात, बीफ विकता ताजे कडच्यान एक्सटॉर्शन करता. आमचे SPDA मार्केटान जाल्ले आहा आनी ते मनीस एफेक्टेड आहा ते बाब दिगंबर कामतीचे मतदारसंघांतले. सो म्हजो प्रश्न असो आहा, बीफ जर शॉर्टेज थंय आहा, मीट कॉम्प्लेक्साक बीफ येता खंयचे बीफ ते येता. स्पीकर सर, आतां हांव आनी एक हाका सांगता. एक गौशाला आहा, ऑर्गनायझेशन फॉर पीपल एंड एनिमल वेलफेअर, दाबाळ, स्टार्ट जाल्ली 2024. त्याच वर्सा 59 cows died in the same year. As per the law, every cow that has to undergo postmortem to determine the cause of death. फक्त 21 पोस्टमॉर्टम जालो. सप्लिमेंटरी डिमांड धरून उलया. स्पीकर सर, 38 cows खंय गेल्यो? काय त्यो मीट कॉम्प्लेक्सान पॅक करून एक्सपोर्ट केल्यो? हो प्रश्न येता स्पीकर सर, आनी दिस इज अ जेन्युइन प्रश्न. मुख्यमंत्र्या कडेन आन्सर आसतले. हें एक स्कॅम आसपाक शकता, कित्याक एक मनशाची गाय इम्पाउंड जाली, तो आयलो, पुलीस रजिस्टर करपाक नासले ऑफेन्स, ते म्हजे म्हऱ्यान आयिल्ले आहा. सो हें सगळ्यांनी जर आयकलें, तुमी बेल मारतात, भुरग्यांक तुमी एप्रिलान धाडपाचें आहा गर्मेन इस्कॉलांक वचा म्हणून. ती गर्मी आमकां लागना, आमी एसीन आहा. ती इस्कॉलाची स्टेट कितें आहा ती आमी चिंतूंक सोदनात. स्पीकर सर, उदळ आमी नुस्तेकारांचे उलयताले बाब दाजी सरकाराच्या हातून. आमी एक होलसेल फीश मार्केट म्हणून केल्लें. हें फावंडेशन स्टोन हांवें घाल्लो हांव मंत्री आसतना. इनिशिएटीव म्हजो आसलो. थंय तथ्य कितें आशिल्लें की गोंयचे फिशरमॅनांक एक सेपरेट एंट्री, ट्रेडरांक सेपरेट एंट्री. गोंयचे फिशरमॅनांक भितर सरूंक शकना, तांची गाडी भितर पावना, ट्रेडर तांकां ब्लॉक करता. आनी नवें कितें तरी केलें. मुखेलमंत्र्यान थंयसर मिटींग घेतली. मुखेलमंत्र्याक भरपूर खबर आहा की ती म्हज्या मतदारसंघात तो कॉम्प्लेक्स येता म्हणून. तो म्हाका आपयना, तो कोणाक आपयता, ट्रेडरांक आपयता आनी डिसायड करता असं तशेंच इनॉग्रेट करुया म्हणून. स्पीकर सर, ते पेंट केलां पळय, ताजेर बांगडो ना, ताजेर ताल्लो ना, ताजेर विसवण ना, ताजेर गोबरो ना, ताजेर चणाक ना, ताजेर पेंग्वीन आहा, ताजेर डॉल्फीन आहा. आतां ही डॉल्फिनाक कोण पेंट करता? नुस्तेकान आहा ती, नुस्तेकान आमची गोंयकार नुस्तेकान ना. हांव म्हणूंक सोदना, पूण बंजारा समाज जो आज ह्या दिसांनी नुस्तें विकता, ताजी बायल दिसता. कोणें वचून चॅक करचें? कोणें सांगचें म्हाका ती गोंयची नुस्तेकान म्हणून बाब दिगंबर कामतीन सांगचें. तो हें कितें? आनी हें म्हज्या मतदारसंघात. तुका जाय जाल्यार हांव तें फुकट मारून दिता पेंट, तुजे कडेन जर पयशे ना जाल्यार. इन एनी केस तो प्रोजेक्ट 3 times तुमी वाडयला. आनी वाडयलो कितें सांगून की ना तुमी केल्लो तो प्रोजेक्ट सारको ना, आमकां आयस जाय म्हणटा तुमी भितर. आतां आयसूय ना, कांय ना, तशेंच स्टार्ट करूंक सोदता. सो स्पीकर सर, हो वेस्ट, हो जो पयसो येता पळय सेंटराचो, तो असो करून वेस्ट करता. आनी होय बी मत्स्य संपदा योजना कितें तरी ती ब्लू रिव्होल्युशन म्हणून आशिल्ली ती पयलीं, ते स्किमीच्या अंडर पयशे. स्पीकर सर, युनियन बजेट अनावन्स जालें, गोंयचें नांव ना खंयच, पूण सगळे वेलकम करतात. आवयशी गोंयान बरें जातलें म्हणून. स्पीकर सर, सरकारान, मुख्यमंत्र्यान, चेंबर ऑफ कॉमर्सान सांगलें की गोंयाक हजारांनी कोटीचो फायदो जातलो म्हणून, बिकॉज ऑफ अनाउन्समेंट इन द सेंट्रल बजेट. गोंयचें एक उतर ना. युटिलायझेशन कितें आहा? 2023-24 1666.91 crores सँक्शन जाल्ले. तुमी कितले मोडले? 757.12 crores, म्हळ्यार ओन्ली 45%. ह्या फायनान्शियल इयरान 1341.81 crores सँक्शन जाल्ले. कितले मोडले? 346.76 crores, ओन्ली 25%. सो तुमी व्हडले बजेट जालें म्हणून कितें व्हडलो शो मारता? तुमची युटिलायझेशनूच ना. तुमी बिजी आहा आनी कितें करपाक. सगळ्यांचो मिटर चालू आहा आनी तुमकां असेंब्ली नाका, प्रश्न विचारलेले नाका. आमी जर कितें विचारलें टुरिजम डिक्लायन कित्याक जाल्या, हांवें आतां कॉलिंग अटेन्शन घाल्लें, कितें तरी केलें, कॉलिंग अटेन्शन आवट जालें. हांव सकाळीं मेरेन म्हाका न्यूज आसली की कॉलिंग अटेन्शन जितें आहा म्हणून. असेंब्ली स्टार्ट जातकच कॉलिंग अटेन्शन मेलें. इज इट नॉट अ इश्यू? इज दीस नॉट अ इश्यू ऑर इज इट अ टूल किट? स्पीकर सर, हें टूल किट म्हणटा तें नवें उतर हांवें आयकलां. आनी कितें आयकलां की तुमचो एक मंत्री तुमचेर टूल किट करता म्हणून. आतां मुखेलमंत्री आमचेर टूल किट करता, म्हज्या बापायच्या घराचो फोटोग्राफ करून व्हिडिओर घालता, तें एक समजूं येता. कित्याक हांव काल बोर्ड घेवन आशिल्लो, तो रोखडो फास्ट एक्टीव आहा, इन्स्टंट रिएक्शन फास्ट आहा तो तसो, तें एक समजूं येता. हें कितें? हें तुमचे बरोबर बसता आनी तुमचेर टूल किट काडटा. मागीर अमिताभ कांत म्हण ताणें म्हणलें तें कितें, आदलो निती आयोगाचो चेअरमॅन, ताणें कितें सांगलें की 5 मिलियन टुरिस्ट गरज ना, 50,000 हाय स्पेंडिंग टुरिस्ट येवन दी म्हणून. आय बिलीव दॅट रोहन खंवटे वील ऑल्सो एग्री विथ हिम. वाय नॉट?
बट क्रिएट दॅट ब्रँड. ताणें सांगलें की गॉड्स ओन कंट्री म्हणटा केरला ओगीच जावं ना म्हणून. ताजे खातीर त्रास घेवंक जाय, तो ब्रँड क्रिएट करूंक जाय. अशें ओगीच कितें तरी आपलो एक मिटर लावन जाय असो ना तो. स्पिकर सर, हे खूब इश्यूज आहा. आतां तूं सादें तुमकां स्पिकर सर सांगता बाउन्सर बाउन्सर तो जिता कडच्यान तो बाउन्सर आयकून हांव चिंतूंक पडलो. हें बाउन्सर राज्य चालू आहा म्हणून. आमचो सोंपो बाउन्सर घेता, बाउन्सर कलेक्ट करता, बाउन्सर आडायता. अरे बाउन्सरांक इन्स्टिट्युशनलायज केल्या आनी हो सोंपो टेंडर हें आहा, फ्रॉड आहा. तातूंत 3 जाण आशिल्ले, एकल्याक डिस्क्वॉलिफाय केलो, दुसरोय डिस्क्वॉलिफाय जावंक जाय आशिल्लो, ताका जितो दवरलो जस्ट टू शो इट इज नॉट अ सिंगल परत टेंडर. एकदा आमी म्हाका दिसता खंय तरी डिमांडाचेर वचपाक लागला काय दिसता. दिस इज अ सप्लिमेंटरी. स्पीकर सर, मुखेलमंत्र्याक याद करून दिया 2 दिसाचें सेशन करूं नाका म्हणून. ते तुमच्या हातान ना, तो ताज्या हातान आहा. तो हें अशें करता म्हणून आमकां सामको खासावीस जावन उलोवचें पडटा. कित्याक ताका आयकूंक नाका, ताका सगळें बरें डम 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 डम. आपूण भाऊसाहेब बांदोडकार नवो म्हणून तो खूश जावन वचपाचो आहा, तें म्हणपाक हांव तयार ना. तूं म्हजेर कितें केस घाल आनी कितें कर, तूं बांदोडकार हांव कसोच म्हणना. सुदीन एग्री जातलो सारकें म्हणून. सुदीन म्हणटलो सारकें म्हणटा, पूण सुदिनान आनी एक आपलें पील घालें मदींच एक एक्स्ट्रा की ना विजयान तें हें केलें तें केलें. आनी आपले येदो व्हडलो पक्ष भाऊसाहेब बांदोडकाराचो व्हरून बीजेपीच्या गोठ्यान बांदलो आनी आमकां सांगता शापता. स्पीकर सर सोड आतां तें नाका. स्पीकर सर, एक इश्यू जर काडटलो, मेन इश्यू आशिल्लो हांव तकलेर घेवन बशिल्लो म्हणटा जॉब स्कॅम. स्पीकर सर, जॉब स्कॅमान कोण आहा कितें आहा तें म्हाका खबर ना, पूण तुमी डिस्कशन ताचेर कित्याक घेवंक सोदना तें म्हाका खूब दुखता. स्पीकर सर, हांव असो रिस्पॉन्सिबल मनीस जो कोणाचेंच नांव काडचो ना, जो मनीस ह्या हावजान ना. आतां तुमचो नवो प्रेजिडेंट जाला दामू नायक, ताजें आज पयलेंदा नांव काडलां हांवें 13 वर्सांनी. केन्नाच ताजें नांव घेवन हांवें क्रिटिसायज करूंक ना हावजान. आनी हांगा तर कोणूय उगीच कोणाचे फॅमिली मेंबराचेर बोट दाखयता, हांव तें नांव काडपी मनीस न्ही. विदावट प्रूफ हांव केन्नाच उलोवचो ना. आनी तो मनीस जर ह्या हावजान ना जाल्यार ताजें नांव केन्नाच काडचो ना. सो दीस इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी दॅट आय ऑल्सो हॅव एज अ लेजिस्लेटर. पूण तुमी डिस्कशनूच ताजेर अलाव करचें ना हें म्हाका कळना. स्पीकर सर, स्पीकर सर, एम्प्लॉयमेंटाचेर एकूच आयका. आमची अनएम्प्लॉयमेंट रेट इज 8.7 एज अगेन्स्ट द नॅशनल एवरेज ऑफ 4.5. हें कोण सांगता? पिरियॉडीक लेबर फोर्स सर्वे. कोणाचें हें? मिनिस्ट्री ऑफ स्टॅटिस्टिक्स अँड प्रोग्राम इम्प्लिमेंटेशन. बोयले इंजिनाचें आनी एक इंजीन. स्पीकर सर, हो रिपोर्ट सांगता की 19.7% ऑफ पॉप्युलेशन वर्किंग इन एग्रीकल्चर सेक्टर, 30.5 in the secondary sector and 55% in the tertiary sector. होच रिपोर्ट सांगता की अनएम्प्लॉयमेंट रेट फॉर मेल्स इन गोवा इज 5.6% as against the national average of 3.8%. For females, it is 16.8% against the national average of 4.9%. Speaker sir, state labor force participation rate म्हणून आहा. म्हळ्यार कितें की it is the percentage of people of working age who are economically active. आमची labor force participation rate 39% आहा, which is below the all India average rate of 42.3%. Speaker sir, our report covers the period from June 2023 to June 2024. आणि स्पीकर सर, हातून अशें दिसता की बायलो चड अनएम्प्लॉयड आहा. हाजे पयलीं मोविनान म्हणिल्लें की तांचे फिगरूच रॉंग येता म्हणून लास्ट टायम आयिल्ले तेन्ना. हांव स्पीकर सर फुडें एकूच सांगता. स्पीकर सर, प्रायवेट सेक्टरान जॉब ना अशें न्ही. हांव खूबदां डिमांड करता की प्रायवेट सेक्टरान रिजर्वेशन करचें. बाबुशान सांगलां तें कॉन्स्टिट्युशन अलाव करना म्हणून. जॉब आसात पूण गोंयच्या भायल्या लोकांक ते हाडटात. रिक्रुटमेंट ड्रायव्स भायर करताले आमी. सप्लिमेंटरी हितूर लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट तरी म्हाका खंय दिसना. बाकीचे हांव मान्य करतालो तो उलयलो सगळें तेजेर. लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट. स्पीकर सर, दिस इज एक मिनिट सांगता. एंटायर इकॉनॉमी इज बेस्ड ऑन एम्प्लॉयमेंट. इफ यू आर नॉट विलिंग टू टॉक अबाउट एम्प्लॉयमेंट, यू आर नॉट विलिंग टू टॉक अबाउट एनीथिंग. सगळें कित्याक करतात आमी स्पीकर सर? गोर गरीब जनतेक नोकरी मेळची, पोट भरचें म्हणून. ताजेरूच तर आमी उलोवंक सोदना. ताजेर तर हे फिगर सांगल्यार तुका वायट दिसता जाल्यार कितें करपाचें स्पीकर सर? स्पीकर सर, लेबर कॉन्ट्रॅक्टरां कडच्यान वापरतात. बेसिकली जॉब मेळना प्रायवेट सेक्टरान. म्हणटकर गोंयकार कितें म्हणटा की आपूण गव्हर्मेंट जॉब घेतलो. गव्हर्मेंट जॉब घेवपाक तो कितें करता? कितले पयशे दिवपाक आपूण तयार आहा म्हणटा. पूण हाजो अर्थ तो करप्ट न्ही, पूण तो डेस्परेट जाता. तो म्हणटा आपल्याक प्रायवेट सेक्टर दिना, तो भायलो मनीस भितर घेता. सो तो गव्हर्मेंट जॉबाक वता आनी तो पयशे दिवपाक तयार आसता.
स्पीकर सर 3 कॅटेगरी आहा हातून. एक कॅटेगरी कितें आहा, तांकां नोकरी ना पूण तांकां पयशे आहा नोकरी घेवपाक. खूब जाण पयशेय ना नोकरी घेवपाक. स्पीकर सर आयक, हे क्वॉलिफायड आसता, डिजर्विंग आसता पूण नोकरी मेळना. दुसरो ग्रूप कोण आहा की ते पयशे दिवन नोकरी घेवंक शकता आनी ते यशस्वी जाता, तांकां नोकऱ्यो मेळटा. तिसरो ग्रूप असो आहा जे गव्हर्मेंट जॉब सोदतात पूण तांकां जॉब मेळना. ते पयशे दितात आनी तांकां कॅट जाता. सो तांची ऑपॉर्च्युनिटी वता आनी ते मागीर अशे वतात, ते लोकांक कोणाक सांगतात आनी मागीर जॉब स्कॅम म्हणटा ते भायर सरता. स्पीकर सर, हांवें गेल्या असेंब्लीनी बोवाळ केल्लो की रिक्रुटमेंट प्रोसेसान प्रॉब्लेम आहा म्हणून, चड करून LDC इन द सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट कलेक्टरेट. तेन्ना स्पीकर सर म्हाका असोच हें केलो की कांय ना सारकें आहा म्हणून. आज स्पीकर सर मॅनिप्युलेशन ऑफ द सिलेक्शन प्रोसेस हें दिसता, टेम्परिंग ऑफ द मार्कशीट दिसता. हांव मुख्यमंत्र्याक चॅलेंज करपाक तयार आहा. हांव 3 जाण आमचे फातोर्डा कॉन्स्टिट्युएन्सीचे कंप्लेन दिल्ली आहा, तूं तांचे पेपर दाखय आनी ते जर खरें आहा हांव रिजायन जाता हावजांतलो. ते हेंच दुसरें हाडून तेकयलेलें आहा. थंय मनीस दवरला स्पेशल हें घुसपावपाक आनी ताजें हांव फुडें 1 वर उलोवंक शकता जाय जाल्यार. हाजेर हांवें रिसर्च करून आयिल्लो आहा. स्पीकर सर, खूब जाणांक हें जाल्लें आहा. कितल्याच लोकांक टोपयो पडल्या, कोट्यांनी रुपयांच्यो टोपयो पडल्या. हातून कितें जालां आतां स्पीकर सर, 12 जाणांक अरेस्ट जाल्या. नॉर्थ गोंयचे, 8 जाण सावथ गोंयचे. गव्हर्मेंट जॉब्स इन एक्सचेंज फॉर कॅश. स्पीकर सर, एकलो मनीस, स्पीकर सर एक मिनिट आयका. हो ही आतां स्टोरी मातशी वयर येतना तूं कट करता, पिक्चर बंद करता, ट्रेलर जाता थंय स्टार्ट जाता, तूं बंद उडयता. स्पीकर सर, सप्लिमेंटरी डिमांड, सप्लिमेंटरी एक श्रीधर केरकार म्हणून तूं वळखता ना? तो एक हांवूय वळखनाशिल्लो. 51 year old एम्प्लॉई OBC कॉर्पोरेशन आत्महत्या करता, सुइसायड. हें आतां एक गोंयांत नवें न्ही, हें तुमी आयकलां पयलें की एक मनीस वता आनी जॉब कोणाक प्रॉमिस केलो आनी तो जीव दिता म्हणून. कित्याक जीव दिता? कित्याक ताजो एकॉम्प्लीस आशिल्लो एक अजीत शशिकांत सतरकार म्हणून आनी एक पुजा नायक म्हणून, दोगांयकूय अरेस्ट केले. तेच दिसा तांकां बेल मेळटा म्हूण तो भिता आनी तो जीवूच दिता. स्पीकर सर, ताका जीव दिला काय ताका मारला काय हें व्यापम म्हणटा तें मध्य प्रदेश जाल्लें तें व्यापम 2 कोण जाणा, हू नोज वेदर दीस इज व्यापम 2. स्पीकर सर, केसी रेजिस्टर जाल्यो. ऑन द होल जर सांगूंक गेलो 300 लोकांक टोपी पडल्यो. खूब जाण भिले, खूब कडेन FIR जायना. आमची असेंब्ली आतां डिक्लेअर जातकर झप करून कालच्यान कितें जावपाक लागलां. स्पीकर सर, 30 सप्टेंबर 2024 एक WRDचे जेईन एक कंप्लेन दिली इकॉनॉमिक ऑफेन्स सेलाक आनी ताणें एक सप्लिमेंटरी कंप्लेन दिली 29 ऑक्टोबर 2024. पयशे कलेक्ट कोणा कडच्यान केल्या, तांचे नंबर कितें, आनी ताणें थोडे रुलींग पॉलिटिशियन आनी कोण व्हडल्या लोकांची नांवां दिलीं. ताका अरेस्ट केलो 10 नोव्हेंबर 2024. स्पीकर सर, हांवें स्टार्ट क्वेश्चन घालो हेच असेंब्लीन आनी मागलें की म्हाका तुमी हें दिवचें म्हणून, कंप्लेंट कॉपी दिवची म्हणून. म्हाका उत्तर दिलां मॅटर इज अंडर इन्व्हेस्टिगेशन म्हणून. स्पीकर सर, म्हजे कडेन तें RTIन कलेक्ट केल्लें आसा, आतांच तुमकां जाल्यार दाखयता हांव. आनी आय कॅन प्लेस इट ऑन द टेबल ऑफ द हावस ऑल्सो. सो बेजिकली तुमी जें लिपयतात तें ऑलरेडी आमच्या हातान आहा आनी हांव मुख्यमंत्र्याकूय तें खबर आहा. नांवां दिल्यां, कोणा कडच्यान पयशे घेतल्या, कितले पयशे घेतल्या, सगळें दिलां. स्पीकर सर, पूण कितें, कोण तांकां आपयना आनी सगळें ऑल इज वेल. आनी नवें एक कल्चर आयलां की तुवें जर कोणा कडच्यान लांच घेतली आनी तुका जर हाडायलो आनी तुवें ती लांच परती डिपॉझीट केली जाल्यार तूं जालो सुटलो. हें आनी खंयचें बाबा? हे कसलो कायदो की 14 लाख रुपया कोण पुलीस कॉन्स्टेबल घेता आनी सडनली 14 लाख रुपया कॅश घेवन येता आनी दुसरे दिसा डेपॉझीट करता आनी सगळी केस काबार. स्पीकर सर, हें जावंक शकता आनी हें हाजेर आमी उलोवप ना. सो आमी एक डिमांड करता, एक SIT करची. ही SIT कोण आसचो? बेजिकली हे रिक्रुटमेंट स्कॅमाच चॅक करपा खातीर SIT जावची. हातून प्रोफेशनल जाय फ्रॉम आउटसायड गोवाज एडमिनिस्ट्रेशन. गोंयचे ऑफिसर तुमचे हय साहेबा करपी ते नाका. स्टाफ सिलेक्शन प्रोसेस ऑलरेडी सुरू केलो. जे पुजा नायक म्हणटा बेल मेळ्ळा पळय, ते पुलीस इन्स्पेक्टराक तिणें पयशे दिवन घेतिल्ले. म्हाका खबर आहा घेतला म्हणून. कितें सांगतलो तूं? तुम्ही थांबयात ना. स्पीकर सर, एक मिनिट आयका. विनेश बोरकर. ना रिक्रुटमेंट प्रोसेस सगळो आहा तो सस्पेंड करचो. जॉब माफिया म्हणटा ताचेर क्लॅरिफिकेशन येवचें. जॉब माफिया म्हणल्यार कितें ती?
रिकमेंडेशन पयलीं PWD रिक्रुटमेंट स्कॅमान जाल्ली, काबराला खबर आसतली. Recruitment, verification of recruitment roster, adherence to reservation quota, consultation with expert agency, हे सगळे फॉलो करा. स्पीकर सर आमकां जाय की गोंयकारांक प्रायोरिटी मेळची प्रायव्हेट सेक्टरान. पब्लीक सेक्टर राव एक मिनिट. नवे एक घडणूक सांगता मुखेलमंत्र्याक. मुखेलमंत्र्याचें कांय काडूंक ना हांवें, ताची भिवपाची गरज ना. एक नवें जाल्लें आहा. पयर एक कायदो आयलो, एक सुप्रीम कोर्टान ऑर्डर दिल्या. ऑर्डर कितें म्हणटा की there is nothing called regional domicile. हे नवें आनी हे घातक आमकां की there is nothing called regional domicile. It is now all national domicile. म्हणटकर स्पीकर सर आतां जे कोण जॉब मेळटले ओ जॉब कोणाक मेळ्ळा, दे मे बी द लास्ट जनरेशन ऑफ गोवन्स गेटिंग जॉब इन गोवा. बजेट एक मिनिट स्पीकर सर एकूच मिनिट. सेकंड हाजेर मुखेलमंत्री कितें करतलो तें उत्तर दिवचें. आयकूंक नाका. रिजनल तुजे काणकोणा हांगाचो येतलो बेंगलोरचो आनी तो जॉब घेतलो, तुज्यान कांय करूंक जावचें ना. सो हाजेर तुजें उत्तर कितें आहा? सोपयता. मागीर उमा देवी जजमेंट जो कॉन्ट्रॅक्ट आहा, तुमी सगळ्यांक उमा देवी जजमेंट आतां लागचो ना. ताजेरूय मुखेलमंत्र्यान कितें हें करता. एम्प्लॉयमेंट म्हणटा तो मेन इश्यू आनी अंडर एम्प्लॉयमेंट गोंयान आहा म्हणून हो ताणें एड्रेस करूंक जाय आनी उत्तर दिवंक जाय. थँक्यू स्पीकर सर. स्पीकर सर, आयज आमी सप्लिमेंटरी डिमांडाचेर उलोवपाक आसा आनी हांव जेन्ना सप्लिमेंटरी डिमांड पळयतालो, ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट स्पेसिफिकली सांगपाक सोदता. ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट जेन्ना खूब आमी एश्युरन्सीस घेतले, सरकाराचे एश्युरन्सीस, ते म्हणजे कदंबा बसीजाक लागून. आनी मिनिस्टर जावं CMान बसून एश्युरन्सीस दिले 99 कदंबा बसीज येतल्यो म्हणून. आजून पर्यंत स्पीकर सर ते येवंक ना आनी सप्लिमेंटरी डिमांड्सान तितून ते प्रोविजनूय ना. सो म्हाका खबर ना केन्ना म्हटल्यार येतल्यो. कित्याक म्हाका दिसता गोंयची जनता आनी कितलेशे लोकांक आयज समस्या जाता आनी हे रुलींग गव्हर्मेंटाचे आमचे आमदारांनी सांगलां. म्हाका दिसता तुमकांय जाता आसतलें, आमकांय जाता आनी आजून पर्यंत तें जाल्लें ना. आनी सप्लिमेंटरी डिमांड्सान बसून ताका प्रोविजन अशें दिसोंक ना. म्हाका खबर ना तें जातलें काय ना. आनी थोड्यो स्किम्स आसा, लायक थोडे सबसिडायज स्किम्स आसा, तांकां तेंचे जे प्रोविजन करपाक जाय आसलें, तर तांकां ते टायमली डिलिव्हरी दिवपाक जाय आसली, तेय ह्या हितून दिसना आमकां स्पीकर सर. तशेंच आतां एनवायरमेंटाच्या बाबतींत उलयता. आतां एनवायरमेंट म्हणजे कितें, आतां डिस्कशन आमचें खूब जालें एनवायरमेंटाचें. आतां एनवायरमेंटान कितें आसा, क्लायमेट चेंज हो खूब वॅलीड रिजन आसा आनी वॅलीड आमी सगळे उलयता. CMूय उलयता, एनवायरमेंट मिनिस्टरूय उलयता. मात एनवायरमेंटाक लागून हांगा जो सप्लिमेंटरी बजेट आसा तितून कांयच म्हटल्यार कांयच दवरूंक ना, म्हटल्यार कांयच करपाक शकची ना. आतां हांव मिनिस्टर एग्रीकल्चर मिनिस्टराकूय सांगलेलें की आमचे जे बांद्स आसा ते घेवपाक जाय. आतां एग्रीकल्चरान आमी पळयता आनी एनवायरमेंटानूय आमी पळयता की तांकां सप्लिमेंटरी डिमांड्स जावं तेंचे कडेन जो फंड एलोकेशन आसपाक जाय, हें एलोकेशन हांगा ना. आनी खंय ना खंय जें काम जावपाक जाल्लें, लोकांच्या बेनिफिटाक लागून जावपाक जाल्लें, तें खंयच दिसून येना स्पीकर सर. स्पीकर सर तशेंच आतां पंचायती बाबतींत उलयता. आतां पंचायत कितें आसा स्पीकर सर, खूब गरजेची. कित्याक ग्रासरूट जो हें आसा, लोकल बॉडीज आसा आनी ग्रासरूट जे पावता ते म्हणजे पंचायती. आतां पंचायत म्हटल्यार बारीक बारीक जी कामां आसा ही पंचायती थ्रू जाता. आतां स्पीकर सर हितून कितें आसा, कितलींशीं कामां, कित्याक आमकां पंचायती सांगता की आमचे कडेन फंड ना म्हणून. आतां जो पंचायत सप्लिमेंटरी हें आसा तितून फंड कांयच दाखोवंक ना. हांव नको मिनिस्टर कसो कामां करतलो, मिनिस्टर मागीर म्हणटलो आमकां की बाबा आमचे कडेन फंड ना, आमी कशें डिलिव्हर करतले. आतां खंय ना खंय आतां डबल इंजीन सरकार जो म्हणटा आत्मनिर्भर भारत, स्वयंपूर्ण गोंय जेन्ना म्हणटा तेन्ना खंय ना खंय स्वयंपूर्ण जावपाक जाय. अंत्योदया तत्व म्हणटा आमी ती तत्वां थंय पावपाक जाय. सो आयज हांगा खंय ना खंय हें दिसना. हांव नको मिनिस्टर कसो डिलिव्हर दितलो, कित्याक आमी गेल ती 2.5 वर्सां तरी जाली हें परत डिमांड करीत आसा आनी डिमांडान सांगता कितलेशे पेंडींग फायल्स आसा. हांव म्हाका दिसता मिनिस्टरा कडेनूय गेला, ताका सांगला की बाबा आमच्यो पेंडींग फायल्स आसा, केन्ना क्लियर जातल्यो. कितल्योश्यो फायली आजून पर्यंत पायल्ड अप जायत आसा. स्पीकर सर हांगा तें प्रोविजन मात्तूय दिसना. सो हेज्या बाबतींत खंय ना खंय आमी तरी चिंत्ताले की स्वयंपूर्ण जातले, पंचायती तरी जावपाक जाय म्हणून. दुसरें स्पीकर सर, आमी पळयता स्कूल एड्युकेशन, थोडे आमच्या मतदारसंघान पासून कामां आसा ती अंडर स्कूल एड्युकेशनान आमी घेता. सो सप्लिमेंटरी म्हाका दिसता फुडल्या बजेटान पडटले आनी तेन्ना फंड एलोकेशन जातले तेवूय पळोवपाक जाय. कित्याक स्कूल एड्युकेशनान ते फंड येयल्यार ती डेव्हलपमेंटल वर्क्स जावपाक शकतली. हांगा तोय फंड खूब कमी स्पीकर सर, कांयच ना.
कांयच ना म्हणूंक शकता स्पीकर सर. स्पीकर सर, तशेंच एनिमल हजबंड्री एंड वेटनरी सर्विसीस आमी रिसंटली एक मिटींग घेतलेली आनी हांवूय आसलो, मिनिस्टर आसलो एनिमल हजबंड्रीचो, आनी थंय मिटिंगेक म्हाका दिसता जस्ट ताच्या इन्फॉर्मेशनाक हांगासर जेचे प्रोविजन ना पळय न्ही तांकां आनीक सप्लिमेंटरी बजेटाची गरज ना. तांच्या कडेन सफिशियंट फंड 31 मार्च 2025 पर्यंत तांच्या कडेन फंड्स आसा. सप्लिमेंटरी बजेट फक्त इतक्याच खातीर ज्यांच्या हेडावयले पयशे तेंच्यांनी युटिलायज केले तांच्याच खातीर सप्लिमेंटरी आसा. तो जे म्हणटा केन्ना पयशे ऑलरेडी आसा ताजी फायल खंय तरी जर घुसपटले आसत जाल्यार ते पळोवचें पडटा. देर इज अ प्रोविजन. तेणी आतां PWDचो सांगलो, परत हेजेर उलोवपाक ज्यांचेर जे मेन्शन ना हाजो अर्थ PWD सांगना. वॉट एवर द थिंग्स, बट ज्यांचे कडेन हांवें हांगा मेन्शन करूंक ना तेंचे कडेन दे हॅव सफिशियंट फंड्स फॉर दीस इयर. ओके स्पीकर सर, जशें सीएमान सांगलें, आतां एनिमल हजबंड्रीचें सांगता, कित्याक एनिमल हजबंड्रीन मिनिस्टरान मिटींग घेतलेली आनी आमकां बरें दिसलें की एनिमल हजबंड्रीचो मिटींग जाली. आतां तितून आमी खुबशे आमचे सजेशन्स दिल्ले. हें सीएमानूय आयकून घेवपाक जाय, कित्याक तो फंड तेंचे कडेन ना. कित्याक आमकां ते मिटिंगेक मिनिस्टरानूय सांगलें की फंड ना म्हणून. आतां हो क्लियर कट फंड ना म्हणजे आतां कशें इम्प्लिमेंटेशन करतले? आतां हें खंय ना खंय आतां ह्या बजेटान मिनिस्टरान सांगलेलें आमी एनिमल हजबंड्री थ्रू ते डॉग शेड्स करपाक जाय जावं आनी कितें करपाक जाय. हें डिस्कशन आमी खूब केलें, खूब डिस्कशन जाल्लें. येस, 1 मिनिट. Speaker sir, under Rule 16, Clause 1, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. The motion is before the House. Those in favor may say aye. Aye. Those may say against no. I have it. I have it. Duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. स्पीकर सर, खंय ना खंय जो मिनिस्टरान आमी डिस्कशन केलें तें तितून आमकां तरी कळोन येयलें की एका खंय ना खंय जो फंड जाय कित्याक खुबशे आयडियाज आसा, खुबशे विजन आसा आनी म्हाका दिसता बाकीच्या आमदारांनी दिले, जे NGOs आसा तेंच्यांनी आपणाचे आयडियाज दिले, पण फंड नासल्या कारणान खंय ना खंय डिपार्टमेंट थंयच उरला आनी ते फुडें कांय करपाक शकना. आनी समज जो फंड एलोकेशन जालो जाल्यार म्हाका दिसता सगळ्यांक हें बरें पडटलें, एनिमल हजबंड्री डिपार्टमेंटाकूय बरें पडटलें, कित्याक वेटनरी सर्विसीस जावं एम्ब्युलन्सीस दिता म्हूण सांगलेली, जे मेनली आमी एनिमलांक एम्ब्युलन्स प्रोवायड करता म्हूण सांगलेली, पण ती आजून पर्यंत स्पीकर सर सारकी जाल्ली ना. आजून पर्यंत आमी पळयता की जो एनिमल हजबंड्री तोकार आमचो सेंटर आसा थंय आजून पर्यंत तें काम जायना. सो हेका लागून म्हाका दिसता तें जावपाक स्पीकर थोडेच पॉयंट घेता. दुसरें म्हणजे जो रुरल डेव्हलपमेंट आसा. आतां स्पीकर सर हांव परत एकदां सांगता, हांव जे पॉयंट घेता हांव जाणा की तेंचे फंड येत ना म्हणून. मिनिस्टरा कडून सांगलां हांवें, ऑलमोस्ट ह्या असेंब्लीनूय सांगलेलें, रुरल डेव्हलपमेंटाची जी कामां आसा वर्साक फक्त 2 कामां घेता म्हणटाले. हांव ती फायल फॉलोअप करीत आसा. फायनान्सान गेली परत येयली, परत धाडली परत येयली स्पीकर सर. सो खंय ना खंय आतां हो जो फंड आसा हो पावपाचोच ना. आतां एक तर आमकां दुसऱ्या फायनान्शियल इयराक रावचो पडलो. सो हेका लागून म्हाका तरी दिसता की स्पीकर सर रुरल डेव्हलपमेंटाचेर लक्ष घालपाची खूब गरज आसा. रुरल डेव्हलपमेंट मिनिस्टर पळयता, हांव तांकां फॉलोअप करता, सीएमाक पासून फायनान्शियली हें सांगलेलें हांवें. आनी आमच्याच मतदारसंघाची न्हू, म्हाका दिसता सगळ्यांच्या मतदारसंघान रुरल डेव्हलपमेंटाची कामां म्हाका दिसता टायमली जायना. स्पीकर सर तशेंच ट्रायबल वेलफेअराचें जें हें आसा, आतां तितून फंड आसा, आमी खुबशी फंड आमचे ट्रायबलाचे अंडर घालता, प्रपोजल्स घालता आनी तेय टायमली क्लियर जावपाक जाय. आयज खुबशे डिपार्टमेंट जे आसा, हांव तेय सांगता खुबशे डिपार्टमेंटांनी युटिलायज करूंक ना. आतां हांव नको, हांवें थोडे प्रपोजल्स घातलेले, आजून पर्यंत ते युटिलायजेशन करून क्लियर जावंक ना. प्रपोजल घातल्या तर थंयच आसा, आमी फॉलोअपूय करता, पण ते कित्याक जायना हेजेर म्हाका दिसता बिंग अ ट्रायबल वेलफेअर मिनिस्टर सीएमान हेंची नोंदणी घेवपाक जाय की ते बेगांचे अनयुटिलायज फंड कितलोच आसा तो युटिलायज कसो जातलो हेजेर ट्रॅकिंग दवरपाक जाय. आनी हें समज जालें जाल्यार म्हाका दिसता बाकीची जी कामां जातली. आतां एक हांव उलोवंक सोदतां तें म्हणजे फॉरेस्टाचें. आतां खूब गरजेचें म्हणजे फॉरेस्ट. आतां हें फॉरेस्ट आमी राखतले, हांगा फंड एलोकेशनूय दिल्लें आसा, मात आतां तुमी पळयता आसतले प्रायवेट फॉरेस्ट. स्पीकर सर एकूच पॉयंट काबार करता. स्पीकर सर प्रायवेट फॉरेस्ट आनी आमचे पब्लीक फॉरेस्ट जे फॉरेस्ट आमी वयता, आयज फॉरेस्ट कन्वर्ट जाता. हें कन्वर्ट जाता फॉरेस्ट स्पीकर सर, आनी कन्वर्ट जाय तशी मनमानी करता. कन्स्ट्रक्शन चालू जाता फॉरेस्टान, उजो पेटयता. आमी कितलेशे हें पळयल्या, उजो पेटयता आनी मागीर ते कन्वर्जन नो लँड यूज चेंजाक घालता. सो स्पीकर सर समज आमचे फॉरेस्ट प्रोटेक्ट जायना, आमी इतलो फंड फॉरेस्टाक दिता, समज ते फॉरेस्ट प्रोटेक्ट जायना जाल्यार फायदो कितें स्पीकर सर? एवरी टायम आमी हें सांगीत आसा थंय उजो पेटयता. आयज दिल्लीकार लॉबी येयल्या, ती उजो पेटयता, उजो घालता, कन्वर्जनां करता, लँड यूज चेंज करता, अशें कितलेशे हें आसा. स्पीकर सर हेजेर खंय तरी नियंत्रण हाडपाक जाय, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचेर लक्ष दवरपाक जाय. थँक्यू स्पीकर सर.
स्पीकर सर हे जे सप्लिमेंटरी डिमांड्स फॉर ग्रांट्स घातल्या स्पीकर सर हेजेर आज चोयल जाला स्पीकर सर ट्रान्सपोर्टाचे जे पयशे घायलो आहाय स्पीकर सर हांव नको हितू पयशे आहाय नाय आनी हे ट्रान्सपोर्टा पयशांचे कितें जातले स्पीकर सर ऑलरेडी आम हेज्या पयलीं उलयलो आहाय स्पीकर सर कदंबा बस म्हणटा त्यो आम ट्रान्सपोर्टेशना नायच गेल्या त्या वर्साकूय नाय तेज्या पयलींय नाय आनी आतां हे पयशान म्हाका दिसता हेज्या मुखार ट्रान्सपोर्टा आमकां मोबोर टू कावेलोसीम टू मारगांव टू नावेलीम कॉलेज कोलवा टू बेनावलीम टू मारगांव हिंगा भरपूर त्रास जाल्ले आहा भुरग्यांक कॉलेजी पावपाक टायमार पावनाय लोकां सकाळ फुडें बस ना हें आमी भरपूर सांगलोलें आहा बट हे सप्लिमेंटरी डिमांड्साचे म्हाका दिसना हेजेर खूंय पूण हे पयशे जे दाखयलो आहाय ते ट्रान्सपोर्टा पावतले म्हूण स्पीकर सर जेन्ना स्किमीचे चोयताय जे गृह आधार लाडली लक्ष्मी हे ज्यो पयशे आहाय अजून लोकांक मेळनाय वचून म्हणटाय ऑक्टोबर नोव्हेंबराचो पयशे मेळनाय स्पीकर सर हे आहाय ते मेळनाय तेच भायर सोशल एसिस्टन्स प्रोग्राम हेजेर कितें गव्हर्मेंट हे प्रोग्राम कितें करपा आहा हांव मागोता स्पीकर सर ज्यो आमगेल्यो लेडीज आहाय बायलो आनी ज्यो यूथ आहा तांकां बस सर्वीस फ्री टिकेट करपाची हो प्रोग्राम तुमी इंट्रोड्यूस करपा जाय स्पीकर सर डिमांड फॉर बेसिकली दॅट यू शूड इंट्रोड्यूस दीस ट्रॅवल फ्री फॉर विमेन एज वेल एज द यूथ स्पीकर सर गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल हांगा आतां पयस चोयलो आहा जो घायलो गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल अपग्रेडेशन सगळे आख्खे गोंयभर गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल अपग्रेड करपा जाय प्रायवेट स्कुलां भाशेन इतली तेंगे स्टँडर्ड हाडपा जाय तेन्ना आमगे गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल बंद पडटाय त्यो बंद जावपाचें उण जातलें स्पीकर सर अंगणवाडी अपग्रेडेशन जे आमगे किंडर गार्डन आहा आज स्पीकर सर ऑलमोस्ट 1 लाख जाल्ली आहा फीज किंडर गार्डना घालतो जाल्यार आनी ती फी जरी तरी लोकांक परवडना जाल्यार अंगणवाडी अपग्रेड करून त्यो सारक्यो प्रायवेट किंडर गार्डना भाशेन करपाची गरज आहा म्हाका दिसता हेजेर पयशे आमी घालपा जायो आनी ह्यो अंगणवाडी आमी अपग्रेड करपा जाय स्पीकर सर जेन्ना हांव चोयता सिवेजाचेर जी नॉर्दर्न ट्रंक आहा जी तुगेली फातोर्डा मारगांव साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आनी SGTP मार्केट जे आहा तेजी सगळो घाण जो आहा जो नल्लांतलो सगळो वेस्ट आहा ह्युमन वेस्ट आहा मार्केट वेस्ट आहा हो सगळो रिवर साला येता तो नॉर्दर्न ट्रंकां येवन तो सिवेज ट्रिटमेंट प्लांटा वचपा आशिल्लो स्पीकर सर हांवें जिओ बॅग्स इंट्रोड्यूस केल्लें दाखयल्लें आनी तेन्ना सगळ्यांनी म्हणलें हें म्हारग पडटा पूण 2 वर्सां जालीं स्पीकर सर द रिवर साल इज गेटींग पोल्युटेड एंड देर इज नो एक्शन टेकन जिओ बॅग्स घायना तुमकां परवडना जाल्यार प्रत्येक ह्या नल्ला कडेन जे फुड्यान नॉर्दर्न ट्रंक जायना धाकटे STP प्लांट पूण बसया आनी वॉटर ते नल्लांतले STPंतल्यान घेवन रिवर सालांत येवन दिया स्पीकर सर म्हाका दिसता ह्यो जावपा जाय स्पीकर सर मिस्टर पांडे म्हणून येयल्लो स्पीकर सर जो नितीन गडकरी युनियन मिनिस्टराक गेलो मनीस ताणें जेन्ना हे वेस्टर्न बायपास ऑन स्टिल्स तुमी समज प्रपोज केलें इनॉग्रेशन केलें सगळें केलें पूण आतां थिंगा भाणाल्या बुडोता स्पीकर सर थिंगा 5 नल्ला आयडेंटिफाय केल्ले तेणें आनी सांगलोलें की ते रिटेनिंग वॉल बांदपा जाय स्पीकर सर ते रिटेनिंग वॉला प्रपोजल दिल्लो आहा ते प्रपोजल पास जायना स्पीकर सर तो प्रपोजल हे पावसा पयलीं पूण जावचो स्पीकर सर ताकी एटलिस्ट मिस्टर पांडे कोण येयल्लो तेगे पूण मातशें कितें सांगिल्लें तें पूण म्हाका करपा जाय स्पीकर सर स्ट्रे डॉग मेनेन्स इज क्रिएटींग अ प्रॉब्लम स्पीकर सर म्हाका दिसता हितू पयशे घालपाची गरज आहा हांवें चोयलो एनिमल हजबँड्री आनी तितू जो पयसो आहा म्हाका दिसता तितू ते पयशांतल्यान कांयच स्ट्रे डॉग मेनेन्स आमच्यान हें करपा जावपाना स्पीकर सर गार्बेज मॅनेजमेंट वोय थिंग्स ऑन गार्बेज आहा स्पीकर सर गार्बेज इज अ बिग प्रॉब्लम ऑल ओवर गोवा आनी हे जे बजेट जे दाखयता आमकां वी वील नेवर एबल टू रिजॉल्व दीस स्पीकर सर गॅम्बलींग ऑनलायन गॅम्बलींग हें आतां परत चालू जालां स्पीकर सर म्हाका दिसता वी नीड टू हॅव स्पेशल फंड्स फॉर द पुलीस डिपार्टमेंट टू मेन्श्योर दॅट दे कॅन फायट दीज कायंड ऑफ थिंग्स एंड टू स्टॉप दीस ऑनलायन गॅम्बलींग वीच इज हॅपनिंग स्पीकर ड्रग स्मगलिंग जाता स्पीकर सर आनी हांवें जेन्ना ड्रोन टॅक्सी म्हणलें सगळ्यान बोवाड गेल्लो आज ड्रग्स ड्रोनाचे येवन ड्रॉप करता म्हणून पेपराचेर येयलो स्पीकर सर सो हें जाता काय जायना आनी तुमकां ते ड्रोन मॉनिटर करपाक तुका सिस्टम ना सो पॅसेंजर सोड ड्रग्स येवपा लागले ड्रोनाचे स्पीकर सर असली परिस्थिती जाल्ली स्पीकर सर हांवें सांगलोलें की फोन मेळटाय म्हूण म्हाका कोण सांगिल्लें म्हूण जेलींतल्यान फोन ताका अवेलेबल आहा म्हूण म्हाका नांव दी म्हणलें स्पीकर सर आज एवरीथींग इज गेटींग एक्सपोज स्पीकर सर हेच असेंब्ली आमी उलयले आनी हेच असेंब्ली सगळे एक्सपोज जाता स्पीकर सर इलिगल कन्वर्जन इलिगली जें शेत आहा तें कन्वर्ट कोटाय अंडर द TCP अमेंडमेंट स्पीकर सर शेतां हाय ती कन्वर्ट करपाक घालताय स्पीकर सर हें चोवपा जाय हेजें इन्वेस्टिगेशन बिकॉज हे आड घेताय दे आर टेकिंग द एक्सक्यूज की बाबा हें अमेंडमेंट येयलो आहा आनी खरें शेत पयलीं आसनालो देखून आतां शेत इल्लिगल घाताय स्पीकर सर आमगे दोंगरांचेर मागीर पाय गेलो आमगेले बंगलो नाय आमगे कांय ना आमगे बांदाचेर घर ना आमी इल्लिगल बांदाचेर घर बांदिल्लो ना आमी कांय केलें ना स्पीकर सर सो आमगे एकदम क्लियर आहा स्पीकर सर ना म्हूण आमी सरकाराचे पॉलिसी बेनिफीट घेयनाय स्पीकर सर आम सरकाराचे उलयताय जाल्यार उलयताय स्पीकर सर आमी ह्या सरकाराचे पॉलिसी बेनिफीट कशेंय घेयनाय स्पीकर
Speaker sir, दुसरें म्हणटा तें जॉब Speaker sir. When it comes to jobs, Speaker sir, private jobs has to come into the picture, Speaker sir. I am coming from a shipping background. I am advocating and I am ensuring that shipping industries are established in Goa, Speaker sir. हांव प्रत्येक टायम सीएमा रिक्वेस्ट करता की जेन्ना जेन्ना शिपिंग इंडस्ट्रीचे प्रोग्राम आहा हांव रिक्वेस्ट करता ही हॅज टू पार्टिसिपेट बिकॉज दॅट वील ओनली एनकरेज मार्चा म्हयन्यात एक इव्हेंट आसा स्पीकर सर सगळ्यांनी पार्टिसिपेट जावचें तितून ताकी शिपिंग इंडस्ट्री गोंय येवन इन्वेस्ट जावपा स्पीकर सर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा पयशे घायलो हांव नोको पावता पावनाय टुरिजम डेस्टिनेशन म्हणटाय बाणाले आनी कोलवा मेन हब म्हणटाय कावेलोसी मेन हब म्हणटाय पूण तूं पार्किंगाक गेलो बाणाले आनी कोलवा पार्किंगाक गेलो थिंग लायट सदां पेटनाय स्पीकर सर हे बारीक पयशांचे आमी नदर मारपा जाय स्पीकर सर आनी तूं आमी करूं जाय स्पीकर सर हेजेर सगळ्याचेर जोरी तोरी हांव चोयता स्पीकर सर लास्ट हांव सांगो सोदता इल्लिगल मायग्रंट US सोन पोतून धाटाय एक प्लेन येलो आसा स्पीकर सर आमगे गोंयकार भुरग्यांक गोडे पोतून धाडीत वो ना धाडीत स्पीकर सर आम रेडी रावपा जाय आमगे हे गोंयकारां भुरग्यांक आमी रिसीव करपाक तांकां मोरल बूस्ट दिवपाक तांकां गुड वेलकमिंग ट्रिटमेंट दिवपाक आमो एनवायरमेंट क्रिएट करपा जाय स्पीकर सर ताकी हांगे भुरग्यांक सांबाळपाक इन द एंड स्पीकर सर हांव हेकू सांगता आय ओनली विश की तुमगे जी उतरां आहाय अंत्योदय आणि ग्रामोद्य आणि सर्वोद्य हे सारखे जाल्या पुरो स्पीकर सर हे विनाशोद्य जाता स्पीकर सर ग्राम विनाश जाता स्पीकर सर आणि सर्वनाश जाता स्पीकर सर हे जावचे न्हू म्हूण हांव मागता स्पीकर सर स्पीकर सर बेन्झीक म्हाका एक और दिल्या देखून पावपाना स्पीकर सर आय एम जस्ट रेजिंग 4 पॉयंट्स एक म्हणल्यार एड्युकेशनाचेर म्हाका दिसता एक स्क्लान जो तर आज चोयलें देर आर मोर to be precise, I don't want to distinguish Goans and non-Goans. आमगेले खास ओरिजिनल गोवन्स हुणी जाले इसकला सो मुगे एकूच म्हणणें आहा गव्हर्मेंटाक आय एम नॉट क्रिटिसायझींग द गव्हर्मेंट बट आउटसायड स्कूल्स दिता आसतना आय थिंक वी शूड नॉट एनकरेज आउटसायड स्कूल्स आनी कॉलेजीस ओ बिग युनिवर्सिटीज गोंया येवपाक आय थिंक दिस इज वन थिंग वी शूड डू इन द स्टेप और टेक इन टू कन्सिडरेशन द एड्युकेशन डिपार्टमेंट सेकेंड पार्ट इज ड्रग्स ड्रग्साचेर आमी लास्ट टायम चीफ मिनिस्टरान म्हणलें की तूं हुंय आहा तें दी म्हूण आय टोल्ड मनोहर पर्रीकर जेन्ना चीफ मिनिस्टर आहा तेन्ना BJP गव्हर्मेंट हांव तेका नांव घेना ही इज नॉट ए लायफ आय टोल्ड हिम स्कलान भुरग्यांक ड्रग्स पावले म्हूण आनी हांव मागोता चीफ मिनिस्टरा कडेन की गो स्ट्रॉंग ऑन द ड्रग्स वी कॅनॉट से दॅट वी आर ब्लायंड आय हॅव रेज्ड एन इशू पुलीस डिपार्टमेंट There cannot be police who doesn't know where there is no drugs. If police is going to ask us, where are the drugs, it is total failure on part of the police. It cannot be. Second and the third point is, I know. I'm raising some few points at the appropriation. I'm just raising the point because we got a 2-day assembly. And the last thing is, when we talk about taxes and tourism, this is the budget related. Huitori tourism I think we should, it is, I'm not criticizing, but everywhere it is a circle. You have a tourism which has gone for such a now is the time when it is a testing time. So pay focus in it. There are a lot of things happening in the industry. I think the government should look into some things more seriously, not as a demeaning factor, as a part of the government. I've raised it. With this, I think we should look forward in having a better sense as far as the Goans are concerned. So, I'll do a incident government an immediate action gele. Good that the government took action. It is good thing. And last is je kon yetai bhayar san tenka. तेजेर मातशें खंय तरी एक्शन जावपाक कोणें मस्ती केली जाल्यार नाजाल्यार हें हाती भायर वयतलें हें सांगपाक हांव 2 मिनटांनी आय जस्ट वॉन्ट टू रेज आय एम नॉट डिमिनिंग आय एम पार्ट ऑफ द गव्हर्मेंट आय एम नॉट हियर टू क्रिटिसायज and I think the opposition should not take me as a criticism. I am here to raise an issue and raise some things which are significant for our future. Thank you, Speaker. Sri Carlos Herrera. Honorable Speaker, I want to draw attention of the Honorable Chief Minister. Right. No, it's because of this. At page 19 of your supplementary demands, there is 40 lakhs which is going for outsourcing of DOs, junior stenos and other service. Outsourcing is being taken across various departments. If you are speaking of providing jobs for our people, why is this outsourcing being done which will
kill our youth who are getting educated. I think this should be made into regular expenditure and not outsourcing. There is the other part of it which I want to ask is page 34. Please look at page 34 of your supplementary demands. In information and publicity, under demand number 56, your subhead is 50, 500 lakhs is other charges. How is this being spent? Because it's about 1/3 of the total amount which you are asking for. I think that you should be able to put it properly instead of keeping it so vaguely so it can be used or misused. That's all. Speaker, sir, I'll speak to what is basically mentioned in the supplementary demands rather than giving a big speech. Specifically, Speaker, sir, Jenna supplementary demand, I was just looking through. Yad Maga, since we are celebrating Baki Bab Borkar, एक कविताची याद येता. या कवितेन तो म्हणटालो बापूय म्हणटा सगली रात पोरांत न्हिदूंक दिले ना. बापूय म्हणटा सगली रात पोरांत न्हिदूंक दिले ना. आवय म्हणटा सगली रात पोर म्हजें न्हिदलें ना. हें जरी तर आमी नोदर माल्यार स्पीकर सर बारीकशें. The difference is you all are in the ruling, we are in the opposition. And basically we should be all together for the fight for the rights of the citizens of the state. And Jenna a supplementary demand, when we look at it, this seems to be, I always call it a fait accompli type of an exercise because Sarkara kode number hai and they seem to be bulldozing in this one-day assembly session, comparatively one day. And ye supplementary demand jo amka supplement dila. This basically it shows that basically this government has failed and you are not spending as per the provisions and the appropriations already done. And that's because a wide gap between the sanctioned amounts already and the actually spent amount under different heads of the budget. Still, the Chief Minister goes for these supplementary demands. And before coming to certain issues, I would request the Honorable Chief Minister, there are several critical issues expressed by several members in the opposition. And I believe that if you have not provided, I think you should look at recasting certain things. Specifically, Speaker Sir, education ache janna oloitna. Today, our Sarkar seems to be in a hurry to implement the new education policy. We are not against the implementation of the new education policy. But Speaker Sir, you have come out with a new circular starting academic year from April. And I believe a cosmetic change korpak sade just by changing this year. But Speaker Sir, a cosmetic change zoritor kele amkode infrastructure aha kai kide. जे infrastructure in private and public schools, खास करून जे आमचे टीचर आहे, are they trained? Speaker Sir, आज म्हाका दिसता with regards to education, especially new education policy, there is a lot of area that this the education minister, being the chief minister, needs to look into. Because we cannot play with the lives of our children. Education also includes je balrat. Ami sodaj munta. Main problem is about transportation. Transportation during this, whether these balrats are safe. Last 6 months back also we were given an assurance that Chief Minister would look into it. But hui na hui Magadista Speaker Sir, that this is still not done as per whatever appropriation they are planning to do. Healthaचे जेन्ना उलयतना Speaker Sir, आमी सदांच दक्षिण गोंयचे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आनी पोंडा आयडी हॉस्पिटलाचे हायलायट केलेले आहा, स्पेसिफिकली UHC and PHC. आतां Speaker Sir, these patients here possibly are in a limbo with regards to the medical services. Khas korun, Speaker Sir, a supplementary funding, if you look at, there is hardly anything with regards to health. Speaker Sir, हांव कित्याक सांगपाक सोदता आनी माननीय मुख्यमंत्रीक सांगपाक सोदता, ID hospital, out of 8 lifts, they say 7 lifts are not working. So Ponda ID hospital is in coma as we are speaking now. Speaker Sir, जे accidents जाता, खास करून दक्षिण गोंयान, this is become basically when they send them to GMC.
So many people are losing their lives. There is no infrastructure there. We were promised a cath lab. We were promised a neurosurgery ward. Less doctors, absolutely nothing, and we cannot play with the health. माननीय मुख्यमंत्री हांव सांगपाक सोदतां की health is something that is important to all. Speaker sir, जेन्ना होमाचे उलयतना जे law and order, आज law and order situation, no doubt that there are cases. Let us accept the fact that criminal cases are increasing, crimes are increasing, murders are increasing. We cannot only talk about the detection rate, but murders, rapes, they are increasing. Speaker sir, आज the police, I believe, seem to be demoralized because some private actors seem to be holding the upper hand. There are a lot of cases of suicide within the police department. And I believe je beaches जावं safety in residential areas, whether women are safe. Because साधारण जेन्ना ते सुलेमान सिद्दीकीचो जो एपिसोड जालो आनी when he was taken by powder gun सारको सूट बूट्स बी gun सारको मोच बीच gun सा ते भाशेन दिसता घेन गेलो वो अमित नायका जेन्ना हाडलो in the crime branch, and when he was asked when he was bought and kept in the cell, no toilet was there. Anta, you all make provision maybe for phenyl. I don't know why. Phenyl provision was there, but there was no toilet in the crime branch. He was taken outside. So what is this? Because I believe these are something that are very, very serious. Water Resources Department aje je provision kela आज खास करून आमी उदो बार्देसच्या गांवान, पेडणेच्या गांवान, बिचोलेच्या गांवान ना म्हणून सांगला. Chief Minister has said 4 to 5 hours of water will be available. But hui na hui maga Speaker sir, maga dista that this 4 to 5 hours also is not, at today's stage, is not possible in most of the areas. And when we speak about our mother Madai, I believe this should be given priority. And Water Resources Department needs to tap all the options possible now. All the options of conserving water before Karnataka puts Goa dry. Speaker sir, road accident aje jenna transport aje jenna moleta, it connects the PWD and also transport department. But today you all say you all have built highways, no doubt, but safety of the public comes first. When we say safety, Speaker sir, if you look at the average and the reply, on an average there are 2,800 cases in the last 4 to 5 years in the state of Goa. Every वर्साक 2,800 ते 3,000 accidents जाता. And तितूंतल्यान critical, several people lose their lives. And I black spot जे आहा, bad engineering जे जाता. Why are people losing their lives? This is something that the Chief Minister should take as a challenge in the state of for the people of Goa. आज these deaths are continuing day in day out. People are losing their lives. Speaker sir, जेन्ना होम डिपार्टमेंटाचे उलयतना ड्रग्साचे आज आमी सदांच म्हणटाले की जेन्ना पयले आमदार जाले की हे ड्रग्स वाडवाड्यांनी भोंवताय पर्कलेट जात न्हू गांवांनी भोंवता. टुडे इट हॅज इन्फेस्टेड इवन द नॉन टुरिस्ट एरिया. आज जरी तर चोयल्यार दूख जाता जेन्ना गांजा स्मार्ट सिटीन जाता. हे स्मार्ट सिटींतल्यान भायल्यान सगळें गांजा दिसता. हें गांजा कंट्रोल करपाचें मेकॅनिझम सरकारा कडेन कितें वॉट स्टेप्स यू आर टेकिंग? स्पीकर सर, ट्रान्सपोर्टाचेर Kadamba, we have spoken. The Kadamba buses that are required at several routes. Kadamba, whether they are equipped with, for persons with disability. Khas करून Speaker sir, आमचे गोंयचे transport भाव, जे taxi operator, till today, their issues are not resolved. This is the only trade which is in the hands of Goans. Unemployment, I would just generalize because labor and employment is not there currently. But the unemployment index as per that periodic survey is at vadota. We need to look into that. Because police department आज तुम्ही चोयला असतो ते बॉलिवूड मूवी मे चोर तू चोर मे सिपाही आणि हे पिक्चरा भाशेन हो जेन्ना एकलो मनीस वयता घेन रात्या भितर वयता आनी आज जे विटनस कोताय जे विटनस जे कंप्लेन कोताय तांकां ते बेसिकली दे आर ट्रिटेड लायक अक्युज्ड. आज Speaking on art and culture, because Kala Academy आमचे जे कलाकार आहे, they are asking for justice from the Honorable Chief Minister. The design fault, what fault with regards to sound, with regards to whatever, the Chief Minister needs to talk.
Chief Minister is not talking on this particular issue, whether PWD will make sure that whatever is lacking in Kala Academy, will it be put into place? When will it be put into place? Whatever has happened with regards to the default fault Zala on regards of the contractor, will the Chief Minister take actions? Because sir, मुखेल मंत्री जेन्ना कांय चुलेना जेन्ना आमदार जावं राजेश बाबिंग आहा थोडे आमदारान मंत्री महोदय कितें पेट्टा जाल्यारूय उलयना गार्बेज ट्रिटमेंट प्लानाचें मोठो उलयना फक्त मुखेल मंत्री काँग्रेसीचे उलयता पंडित नेहरूची जॅकेट घालून पंडित नेहरूचे उलयता हें कोत्तो उलयता आसता स्पीकर सर मोदी जॅकेट Mr. Chief Minister, you are Chief Minister of the government today. You are not in the opposition. You are in the ruling. So you are answerable for your actions and not the Congress party and not Pandit Nehruji. Speaker sir, फायनान्साचे जोरी तो राज चोयल्यार हे रिणां काडपाचें फेस्त फुलो वयता है कितें हांव म्हणटा स्पीकर सर हिंदीन एक म्हणे आहा आमदनी अट्टनी खर्चा रुपया म्हणजे कितें आमदनी अट्टनी खर्चा रुपया 50 पयशे जोड 1 रुपया मोड पूण हे सरकाराचे 50 रुपया जोड 500 रुपया मोड तें फक्त फेस्त करपाक इव्हेंट करपाक स्पीकर सर आज म्हाका दिसता इफ यू लुक एट द फिगर्स 34,000 क्रोजाचे रीण आसा 34,000 crores as per what figures I got today in the morning. Speaker sir, these figures are staggering. Urban development ache to smart city. Smart city, Speaker sir, ash dista that the war isn't only between Ukraine and Russia. Think war zata. The war is not only between Israel and Palestine, but the war here in Goa is between IPSCDL and the citizens of Panaji. Panaji e pade ha war zone zala. War zone zala smart cityच्या नावान. What rectifications need to be done? What has been done on these contractors for whatever they've caused hardships to the people of the capital? Speaker sir, last 2-3 उलयता की आज earlier जे pension लाडली लक्ष्मी जावं जे women and child department and last time the figures were almost I think so pending of about all 50 crores. सगळ्यांक अपेक्षा हा everyone constituency several things will be pending. Speaker sir, आज म्हाका दिसता जे पेन्शन सिनियर सिटीजनाक मेळटालें विडो गृहादार तुजे बरें येते आसतले हो तुगेलोय मुद्दो स्पीकर सर पयशे येनाय म्हूण टायमाक आज पूण जरी तर चोयल्यार ह्या सरकाराचो न्यू कॅलेंडर पयलीं म्हयन्या आसतालें ह्या सरकाराचो कॅलेंडर 2 पेन्शन चवथीक 1 पेन्शन दिवाळीक 1 पेन्शन क्रिसमस ह्या न्यू इयराक आनी मागीर 4 म्हयन्यांनी स्पीकर सर आज जे रस्ते नॉमिनेशनाचे जे टेंडर दिलेले आहे जे बिकॉज ऑफ दी अंडरग्राउंड केबलिंग तेजेर अंडरग्राउंड केबलिंगाचे हांव उलयना बट जे नॉमिनेशनाचे बेजिकली रिइनस्टेटमेंट करपाक आज जायते लोकांक त्रास जालेले आहे पूण स्पीकर सर आय थिंक दी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हू इज होल्डिंग द PWD ministry should also look because we should not tell the people the government seems to be telling the people stop worrying about the potholes on the road. Just enjoy the ride, whether there are potholes or whether there is whatever. Speaker sir, आज खास करून टुरिजमाचे अजेंडा लास्ट टुरिजमाचे गोवा विथ द सन सी सेरेनिटी कम्स टुगेदर म्हणून तेंगेलो एक म्हाका दिसता दे आर फेमस कोट्स ऑल्सो इन गोवा एवरी आर इज हॅपी आर गोवा वे वरीज फेड विथ द टायड बट जरी तर आज चोयल्यार स्पीकर सर उलटा जाता अशें दिसता कित्याक instead of tourists coming to Goa seems like the Goa tourism is going on tourism junkets in UK and Europe. Last Madaiche uloitna amchi Madai they said we have looks like this government has shifted her to old age home in Karnataka. Seldomly they even inquire about her well-being while the neighboring states are fully diverting the river Madai. So finally Speaker sir, I feel that I end by quoting Dr. Manohar Rai Sardesai who said in one of his poem, "Maje pot balle ani dusryachi book visallo." Speaker sir, leader of opposition म्हणजे बाकीबाब यांची सेंटेनरी सुरू आसा आनी मनोहर राय सरदेसाय यांची उलयता आसतना बरोच उलयला हांव सोंपता तुका सांगता स्पीकर सर हांवें सप्लिमेंटरी डिमांडाचेर 1,039.42 crores हाजो रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचर मांडलो A40 एकट्यानूय विचारूंक ना म्हाका पयशे खंयच्यान हाडटलो काय म्हणून तूं बजेट फाटले फावटीच्या पेक्षा हे एक्स्ट्रा पयशे खंयच्यान येयले हरशी अदरवायज जाल्यार रीण काडटलो काय कितें कितले रीण आनी काडटलो
हे सदोती तापोवन तापोवन विचारतलो येलोपी ही फावटी विचारले ना ताका खबर आहा हांव रीण काडचोच ना कारण म्हजी लिमीट आसली 4,500 कोटीची हांवें रीण काडला 1,050 कोटी हांवें रीण काडून सरकाराचेर कर्ज करून दवरूंक ना हांव ताका सांगता फाटलेय फावटी म्हजी लिमीट आसली जवळपास 4,300 कोटी हांवें रीण काडला फक्त 2,500 कोटी ते बी कॅपिटल एक्सपेंडिचरा खातीर त्या खातीर एकदां मनीस खंयच्या खंय बाकीचे सगळ्यो गजाली उलयत आसा आनी त्या खातीर हांव डिटेलान म्हणजे फायनान्शियल हेल्थ राज्याची कितली बरी आसा आनी कशी आसा ती सांगता कारण फायनान्शियल हेजेर सप्लिमेंटरी डिमांडाचेर उलयता आसतना मुळात प्रत्येकाचो मुद्दो पयलो होच आसतालो की पयशे खंयच्यान येतले क्लियर कट जेन्ना सांगलें की हे फावटीचे पयशे जे आसा पळय न्ही हे एडिशनली आमकां जवळपास 300 कोटी रुपया केंद्र सरकाराच्या डबल इंजिना कडल्यान आयल्या आनी त्याच बरोबर म्हणजे आमकां स्पेशल एसिस्टंट फ्रॉम द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया वी हॅव रिसिव्ड इट इज 1,185 crores आनी एडिशनली 300 कोटी आयले एक्सपेक्टेड जे आमकां आशिल्ले 2025 स्पीकर सर हांव मुद्दामून फिस्कल टार्गेट जे आसा पळय न्ही टार्गेट सेलिंग आनी फुडली वर्साच्या भितर कितें कितें आमी रिसीव केलां तें सांगता रेवन्यू सरप्लस वो अबावट 0 आसपाक जाय 2022-23 2,400 कोटी आसतना 23-24 आमी 1,423 कोटी आमी अचीव केलो फिस्कल डेफिसीट टू द GSDP रेशियो इज लेस दॅन 3% आमी 1.10% उरले 22-23 आनी 2.2% उरले 23-24 अचीव केलो आउटस्टँडींग गॅरंटीज बिलो 1,500 crores उरचे आमी 405 कोटी रुपया आनी 23-24 298 कोटी रुपया आमी अचीव केलो आउटस्टँडींग डेट टू GSDP रेशियो 25% आसचो आमी अचीव कसोय करूं ना तें सांगता 30.55% 22-23 आसले आमी आतां 29.27% जाला इट इज नॉट अचीवड बट टील रेशियो आमी रिड्यूस केल्लो आसा ही जी आसा पळय न्ही ही फायनान्शियल आमी अचिवमेंट केल्या हांव इतक्याच खातीर सांगता आसतना म्हणजे हे फावटीची फिस्कल हेल्थ इंडेक्स 2025 जो निती आयोगान डिक्लेअर केलो गोवा थर्ड आयलो ही गोंयची अचिवमेंट आसा हे कोणीच सांगलें ना बाकीची निती आयोगाची फिगर आनी बाकीची सगळी फिगर्स ही सगळी कडल्यान काडली एक फिगर बाब विजय सरदेसायानी काडलेली क्वेश्चन्स पयली तूं जेन्ना आन्सर केला पळय न्हू तेन्ना तुजी फिगर बरोबर आसली बट टील डेट हांव मुद्दामून म्हणजे ती फिगर म्हाका खबर आसली आसूच शकना म्हणून 1,666 crores ऑफ रुपीज आमी 23-24 रिसीव केले तूं जेन्ना LAQ विचारलेलो तेन्ना 757 कोटी रुपया आमी मोडलेले आतां आमी 1,000 तीच फिगर सांगता हांव तुका येस रिकॉर्ड तुज्या कडेन रिकॉर्ड मेळ्ळा हांव ना म्हणना हांवें सांगलें तूं जे दिसा क्वेश्चन विचारला त्या दिसा आमी फटोवंक ना तूं जे दिसा क्वेश्चन विचार हांव ना तुजें फिगर रॉंग ना हांव तुजें फिगर रॉंग आसा म्हणना म्हणून हांवें क्लॅरिफाय केलें म्हणून सांगलां तूं जे दिसा क्वेश्चन विचारला ते दिसा 757 कोटी रुपया मोडलेले आनी तूं जे म्हणटालो पळय ती पर्सेंटेज बट आयच्या घडीक UC जी आहा पळय न्ही 1,377 कोटीची 82.6% 23-24 पयशे मोडले आमी 23-24 आनी 24-25 1,341 कोटी रिसीव केल्ले तूं जेन्ना विचारले तेन्ना फक्त 346 कोटी रुपया मोडलेले तूं जे म्हणटा 25% ते आज आमी 1,096 कोटी रुपया मोडले म्हणजे जवळपास 81.7% मोडलेले आसा तुजो प्रश्न येयलो म्हणून फास्ट मोडूंक ना UC धाडपाच्यो उरलेल्यो स्पीकर सर असोच जाला असोच हांवें परत सांगलें फाटल्या 3 वर्सांचो जाय जाल्यार उलोवपाक दी म्हणून 34,000 कोटी कशे झाले सर आतां म्हाका उलोवपाक दी म्हणून सांग स्पीकर सर सेंट्रल असिस्टंट आमी 698 कोटी आमकां रिसीव जाल्या 23-24 वर्सांक 50 वर्सां इंट्रस्ट फ्री लोन खातीर ह्या खातीर मेळ्ळें आमकां स्पीकर सर टोटल सेंट्रल असिस्टंट 23-24 वर्सां 1,185 कोटी आमी रिसीव केल्या हें खरें म्हणजे आमकां टार्गेट जे आहा पळय न्हू वो आमी डबल इंजीन सरकारच्यान आमकां मेळ्ळ्या हांवें उदय सांगलें तशें डेट आमी ह्या वर्सा खातीर 1,050 कोटी रुपया घेतला फक्त ओपन मार्केटांतल्यान आमी 4,200 कोटी घेवपाक शकताले स्पीकर सर ह्या विशयाचेर उलयता आसतना बाकी मीट कॉम्प्लेक्साचो विशय उलयलो जाधव रिपोर्ट उलयलो म्हाका दिसता आमी जाधव रिपोर्ट आतां प्लेस जावपाचो आसा हावजाच्या मुखार येवपाचो आसा फक्त प्लेस करूंक ना कॅबिनेटान पास केला हय केन्ना केन्ना तुजें तें सारकें स्पीकर सर आमकां NEPचेर उलयले एम्प्लॉयमेंटाचेर उलयले स्पीकर सर आमी स्टाफ सिलेक्शन जे पास केलां आनी तेणी जो जॉबाच्या विशयाचेर उलयलो ताका लागून सांगता 15 year रेजिडन्स कंपल्सरी आसा स्टाफ सिलेक्शनची ट्रान्सपरंट पयली एग्जाम जाली कोण पास जालो आनी उठलो ताका डोमिसायलूच गेली
स्पीकर सर, गोंयांत डॉमिसायल अजूनही आसा, कन्फ्युजन करपाक नाका. तशें म्हणटा हांव, सुप्रीम कोर्टान ऑर्डर दिली की देर इज नथिंग कॉल्ड रिजनल डोमिसायल. स्पीकर सर, one minute. You may have not been aware of this. You ask your law department. A recent case of PG, postgraduate student case ही, but this will have application everywhere. सर, till date गोंयांत डॉमिसायल सर्टिफिकेट आमी लागू अरे करता. बाबा, आज आहा, the moment that court comes down, AIR report झालं तुका. स्पीकर सर, till date आमी स्टाफ जे एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज आसा आनी जे नोकरी भरता तितूर परत ते सगळे बरें आहा, ते चेंज करचे पडटले तुका. दिस इज अ न्यू ते बरें आसा. चॅलेंज. स्पीकर सर, तितूर आमी कोंकणीचोय पेपर घातला. भुरग्यांक कळपाक जाय म्हणून, जेणे करून जो अस्सल गोंयकार जो आसा पळय तो निव्वळ जो मराठी शिकता तोय बी ती कोंकणी वाचूंक बरोवपाक शकता, कोंकणी शिकता तोय. म्हणजे निदान कशें आसा, गोंयकार भुरगो जो आसा त्या स्टाफ सिलेक्शनांतल्यान ताका हांव मार्क्स तुका फकत सांगता, इज अ न्यू चॅलेंज दॅट यू हॅव नॉट एक्सपेक्टेड. ती आतां येता तुका. फाल्यां सकाळी ती येयली जाल्यार ताका कोण तरी आयली जाल्यार ती आयली ती कळची ना. आयली जाल्यार न्ही, सुप्रीम कोर्टान ऑर्डर दिल्या. हांव फट मानना तुका. लॉ सेक्रेटरी कितें आयली जाल्यार 10 मार्कां. आयली सुद्दां आसात, आयली सुद्दां आसात जाल्यार 10 मार्कां. आयली सुद्दां आसा जाल्यार 10 मार्काचो कोंकणीचो पेपर आसा. तुका प्लेस करता मरे. 10 मार्काचो कोंकणीचो पेपर, 10 मार्काचो कोंकणीचो पेपर आसा, तो आन्सर करूंक शकचो ना म्हाका दिसता. 10 मार्काचो कोंकणीचो पेपर सेपरेटली आसा. स्टाफ सिलेक्शन प्रोसेस आसा. स्पीकर सर, हो निव्वळ आमी दिल्लो आसा. स्पीकर सर, आमी सातत्यात पळयता की बाकीच्या सगळ्या जाणांनी कोण ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाचेर केले ते प्रोविजन केला. फक्त 1000 आमकां नवीन अकाउंट एक हेड ओपन करपाक जाय आसलो, त्या खातीर केल्ले आसा. स्पीकर सर, म्हणून केला. बाकीच्या सगळ्या जाणांनी सरळ निव्वळ जो एक्सपेंडिचर सांगला, आतांय बी आतांचो निव्वळ एक्सपेंडिचर जो आसा हो कॅपिटल एक्सपेंडिचरा खातीर आसा. आनी आमकां इन्फ्रास्ट्रक्चर जे आमी क्रिएट करता ताच्या खातीरूच प्रोविजन केला. आनी वेगवेगळ्या आमच्या आतांच्या सप्लिमेंटरी डिमांडात जितके आमी हे केला, सप्लिमेंटरीन जे पयशे मागलेले आसा, विच इज कंटिन्युअसली, म्हणजे गृह आधार आसात किंवा बाकीचे त्या स्किमी खातीर आसा. एकंदर बाकीचे जे विशय सगळ्यांनी उलयल्या पळय न्ही स्पीकर सर, हे वेगवेगळ्या विशयाचेर आसतले. बट सप्लिमेंटरी डिमांडाचेर हे बील पास करता आसतना म्हाजी सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा की निव्वळ खंयसरूच म्हणजे पूर्णता कंट्रोल बजेट जे आसा पळय न्ही, हे सरप्लस बजेट जे आमी पास केल्लें त्याच पद्दतीचें बजेट आसा. आनी हे सांगता आसतना म्हणजे तेणें हांव मुद्दामून म्हणजे प्रत्येक फावटी जो कोण पळयता ह्या बजेटा कडेन त्या पद्दतीत म्हणून तेणी जवळपास बाकी बाबाची कविता वाचता आसतना सांगलें, बापायक दिसता रातभर पोरान म्हाका न्हिदोंक दिवंक ना. बापायक दिसता रातभर पोरान म्हाका न्हिदोंक दिवंक ना. आवय म्हणटा रातभर पोर म्हाजें न्हिदोंक ना. आवय म्हणटा रातभर पोर म्हाजें न्हिदोंक ना. तोच बाकी बाब बरोवपार म्हणटा, हांसत्या मुखा फुलत्या रुखा वांगडा सदांच सुखाचो, वांगड सदांच सुखाचो, हांसूक फुलूक न कळो ताका संवसार सगळो दुखाचो. हांसूक फुलूक न कळो ताका संवसार सगळो दुखाचो. ही बी बाकी बाबा बरोवची कविता आसा. जेका ग्लास जो आसा पळय न्ही, जेका ग्लास भरलेलो अर्दो भरला काय अर्दो रिकामी आसा, हो पळयतल्याचेर आनी म्हणटल्याचेर डिपेंड आसा. ग्लासान जेन्ना अर्द्या ग्लासान उदीक आसा, अर्दो ग्लास भरला, तूं पळयता आसतना तुका अर्दो ग्लास रिकामीच दिसता. हांव आनी सरकारांतले म्हाजे सगळे वांगडी हे सकारात्मक कार्य करता म्हणून आमकां गोंयकारांचो हॅपिनेस इंडेक्स वाडटाना दिसता. म्हणून वयल्यो 2 लायनी ज्यो आसा, हसत्या मुखा फुलत्या रुखा वांगड सदांच सुखाचो. आनी अनफॉर्च्युनेटली जो विरोध एलोपीन जो वाचलो, कांय विरोधक फक्त टिका करता आनी नेगेटीव उलयता. तांकां हांसूक फुलूक न कळा ताका संवसार सगळो दुखाचो असोच दिसता. हांव म्हज्या गोंयकारा खातीर हे सप्लिमेंटरी बील हे पास करचें इतकें सगळ्या जाणां कडेन मागता. आनी डेफिनेटली येता त्या बजेटानूय बी प्रोविजन सगळ्या खातीर केल्ली आसा, खंयसरूच कमी करूंक ना. हांवें ती पास करचें इतकें हांव स्पीकर सर तुमचे कडेन मागता. प्रश्न असो आसा, कलम 2 आणि कलम 3 परिशिष्ट कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 आणि कलम 3 परिशिष्ट कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. मुख्यमंत्री आता विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. सेकूत पेज उरला मरे दी म्हाका. Sir, I request to move that the Goa Appropriation Bill 2025 be passed. प्रश्न असा आसा, विधेयक मानून घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय विनियोग विधेयक 2025 मंजूर जालात.
मान्य मंत्री आर एक्स सिगेरा. नेम स्थगित करप. Speaker, sir, I seek the leave of the House to move a motion under Rule 306 to suspend Rules 141, 143 and 156. अनुमती दिल्यास तुम्ही ठराव मांडचो. Sir, under Rule 306, I move a motion that Rules 141, 143 and 156 of the Rules of Procedure and Conduct of Business of Goa Legislative Assembly be suspended for this session. जेका ते मान्य आसा ठराव सभागृह मुखार आसात. जेका ते मान्य आसात आनी हय म्हणचें. हय. मान्य आसात आनी ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान जालें. थाराव विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मान जाला. नेम 141, 143 आणि 156 सत्रा खातीर स्थगीत केल्यात. सरकारी विधेयकां मांडपाक विचारांत घेवपाक मंजूर करपा खातीर आतां मुख्यमंत्र्यान द गोवा प्रोविजन ऑफ द वॉटर सप्लाय अमेंडमेंट बिल 2025 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request leave to move the motion to introduce the Goa Provision of Water Supply Amended Bill 2025. प्रश्न असो आसा द गोवा प्रोविजन ऑफ वॉटर सप्लाय अमेंडमेंट बिल 2025 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें. जेका मान्य आसा तें हय म्हणचें. हय. जेका मान्य ना तें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान जाला. हय म्हणटाचें म्हणणें मान जाला. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. म्हणजे मुख्यमंत्री. Sir, I introduce the Goa Provision of Water Supply Amended Bill 2025. गोवा प्रोविजन ऑफ द वॉटर सप्लाय अमेंडमेंट बिल 2025 सभागृहात मांडला. मुख्यमंत्री विधेयका विचार घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that the Goa Provision of Water Supply Amended Bill 2025 be taken into consideration. प्रश्न आसा विधेयक विचारान घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. स्पीकर सर, हांव फक्त बिल एक्सप्लेन करता. हाजे पयलीं स्पीकर सर म्हणजे गोवा प्रोविजन ऑफ द वॉटर सप्लाय एक्ट 2023 इट इज केम इन टू द फोर्स 22/7/2003 of the supply of the potable water and the consumer in the state of the PWD water accordance with the provision of the act. हाज्यो पयलीं सगळ्यो पावर्स ज्यो आशिल्ल्यो ह्यो ज्युडिशियल मॅजिस्ट्रेटा कडेन आशिल्ल्यो आनी ज्युडिशियल मॅजिस्ट्रेटा कडेन आसल्या कारणान हाजे रिकवरी जी आसली पळय न्ही ही रिकवरी फक्त लोकांक फावटी मारच्यो पडटाल्यो. परत परत वचून मामलेदारा कडेन बील आपलें उरलां त्यो कंटिन्युअसली फावटी मारीत आशिल्ले. परत एकदां आमी ह्यो पावर्स काडून आमच्या एक्झिक्युटीव इंजिनियरा कडेन दिल्ल्यो आसा. सॉरी एई कडेन दिल्ल्यो असिस्टंट इंजिनियरा कडेन दिल्ल्यो आसा जेणे करून हे बील सेटल करपाक. इशू म्हणल्यार असो पयलीं ज्युडिशियल मॅजिस्ट्रेट 10,000 रुपया डॉमेस्टीक आनी 50,000 रुपया कमर्शियलाक हें करूंक शकतालो. आज जेन्ना तूं एसिस्टंट इंजिनियराक दिता हू इज नॉट एन इंडिपेंडंट ऑथॉरिटी आनी तो फाल्यां जर एक फॉल्सली क्लेम करता की कोण तरी वॉटर पायपलायन टॅप करता म्हणून वॉट इज द मेकॅनिझम ऑफ ओवरसायट इन दीस बिल. सगळ्या बिलान एक ओवरसायट मेकॅनिझम आसचोच पडटा. इट इज कंपल्सरी. वॉट इज द मेकॅनिझम. हाऊ वील यू रिव्यू ऑर चॅलेंज द डिसिजन ऑफ इम्पोजींग अ फायन बाय द ई. हें कळपाक जाय नाजाल्यार हें बिल इनकम्प्लीट जाता आनी तशें इन द प्रेझेंट फॉर्म इट शूड नॉट बी पास्ड. इट कूड लीड टू मास करप्शन. सगळे घालीत रावतले. जे नवे प्रोजेक्ट येता जो मायकल लोबो म्हणटालो उदक नासतना प्रोजेक्ट जाता तो काडटलो एई धाडटलो टॅप करता म्हणून तूं आनी तुवें ताका इतले पयशे फारीक करचे पडटले. हो सिस्टम जातलो इन्स्टिट्युशनलायज जातलें करप्शन. स्पीकर सर, हाजो जो एसिस्टंट इंजिनियर जो आसा पळय न्ही हेका फायन मारपाचो रायट आशिल्लो. हाजो इन्स्पेक्शन्स आनी पळोवपाचो रायट जो आसा हो तेकाच आसा. अपिलींग ऑथॉरिटी जी आहा पळय न्ही हाजी अपीलिंग ऑथॉरिटी इज एन एक्झिक्युटीव इंजिनियर. ना रे पयलींच्या हेजेर आसा. ए इज नॉट एन इंडिपेंडंट ऑथॉरिटी फर्स्ट. स्पीकर सर, हेजो पंचनामा वील बी डन इन द वीथ द कंज्युमर. जो कंज्युमर यूज आसा तेज्या बरोबर पंचनामा करतलो. ना स्पीकर सर, ज्युडिशियल मॅजिस्ट्रेटान तुमकां फेथ ना अशें जालें. ओ तो डिफिकल्ट जाता. सर, ज्युडिशियल मॅजिस्ट्रेटान फेथ ना अशें ना. ज्युडिशियल मॅजिस्ट्रेटा कडेन कितल्योश्योच लॉंग पेंडींग आसा आनी हे ज्युडिशियल कितल्यो केसी पेंडींग आहा. खूप केसीस पेंडींग आसा. स्पीकर सर, फाटल्या 2 वर्सांक आमी सेटलमेंट करूनच केसी क्लोज केल्या. अदरवायज कितलेशेच फावटी लोकांचे मिटर कट करून मागीर मामलेदारा कडेन फावट मारप आनी एक काम मामलेदाराचेरूय वाडटा. ताच्या खातीर हे सुटसुटीत करपा खातीर केल्लें. ना स्पीकर सर, एक एई येवन
जंय प्रोजेक्ट्स आहा थंय हे टॅपिंग जाता म्हणून घालीत रावलो, फायन घालीत रावलो, 50,000 रुपया नाल्यार आपल्याक 5,000 दी म्हणटात. मागीर कितें करतलो तूं? अशें गोंयांत चालू आहा हे दिसांनी. एकदा थंय वचून डायरेक्टली तो पंचनामा करून त्याच्या समोर करतलो. ना ना पंचनामा कर, बट स्टील ही इज अंडर समथींग न्ही. तूं यू कॅन सेंड समबडी PWD इंजिनियर मिनिस्टर धाडूंक शकता ताका आनी घाल म्हणून सांगूंक शकता. ओवरसायट कितें ती आसपा जाय न्ही स्पीकर सर. नाजाल्यार यू सेंड इट टू सिलेक्ट कमिटी. सगळीं बिलां इतली ताकतिकेन कित्याक पास जावंक जाय? नाजाल्यार आमकां फिगर दी कित्या खातीर, वॉट इज द अर्जन्सी? स्पीकर सर, खूप मोठ्या प्रमाणात उदक जे आसा पळय न्ही हे मिसयूज जो आहा ह्या उदकाचो खूप मोठ्या प्रमाणात जाता आनी ताकाच लागून आनी परत आसा तशें ज्युडिशियल मॅजिस्ट्रेटा कडेन हे वेगवेगळे केसीस पेंडींग उरतले म्हणून हे बील आसा. मोठ्या प्रमाणात मिसयूज जाता म्हणटा तें फिगर खंय आहा तें आमकां जाय. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जालात. आतां विधेयक कलंबा सभाघरांत सादर करपाक विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. मुख्यमंत्री आता विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that the Goa provision of water supply amended bill 2025 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. द गोवा प्रोविजन ऑफ वॉटर सप्लाय अमेंडमेंट बिल 2025 मान्य जालात. The Goa Goods and Service Tax Amendment Bill 2025. मुख्यमंत्री The Goa Goods and Service Tax Amendment Bill सभाघरांत सादर करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request leave to move the motion to introduce the Goa Goods and Service Tax amended bill 2025. प्रश्न असो आसा the Goa Goods and Service Tax Amendment Bill 2025 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्या. आतां मुख्यमंत्री विधेयक मांडचें. Sir, I introduce the Goa Goods and Service Tax amended bill 2025. The Goa Goods and Service Tax Amendment Bill 2025 सभाघरांत मांडला. मुख्यमंत्री विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move the Goa Goods and Service Tax amended bill 2025 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जालात. आतां विधेयक कलंबा सभाघरांत सादर करता. एक्सप्लेन करता बिल. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. स्पीकर बिल एक्सप्लेन करता. गोंयांतल्या ल्हान करदाते असले त्यांची अडचण आनी जाणून घेतल्या उपरांत चार सुरवातीच्या वर्सा खातीर म्हणजे जो ITS दावो करताले हांकां मर्यादा शिथील करपा खातीर GST कावन्सील सचिवालयान हो प्रस्ताव धाडून हो प्रस्ताव आमी GST कावन्सिलाच्या 53व्या बसकेंत घेवन हाजेर परत चर्चा केली आनी तेज्या उपरांत तो खरो पास जालो. आमी गोंयांतल्यानूच हो प्रस्ताव मांडलेलो कारण तांकां इनपूट टॅक्स जो भरपा खातीर जो मेळनाशिल्लो त्या खातीर हे बील हाडलेलें आसा. आतां विधेयक कलंबा सभाघरांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2 ते 37 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 ते 37 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. मुख्यमंत्री आता विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that the Goa Goods and Service Tax amended bill 2025 be passed. प्रश्न असा विधेयक मानून घेवचें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. द गोवा गुड्स अँड सर्वीस टॅक्स अमेंडमेंट बिल 2025 मान्य जालात. द गोवा व्हॅल्यू एडेड टॅक्स अमेंडमेंट बिल 2025 मुख्यमंत्र्यान द गोवा व्हॅल्यू एडेड
टॅक्स अमेंडमेंट बिल 25 सभागृहात सादर करपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to leave to move the motion to introduce the Goa Value Added Tax Amended Bill 2025. प्रश्न असो आसा द गोवा व्हॅल्यू एडेड टॅक्स अमेंडमेंट बिल 2025 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयकाक मांडपाक अनुमती दिल्यात. माननीय मुख्यमंत्री मांडचें. Sir, I introduce the Goa Value Added Tax Amended Bill 2025. द गोवा व्हॅल्यू एडेड टॅक्स अमेंडमेंट बिल 2025 सभागृहात मांडला. माननीय मुख्यमंत्री विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that Goa Value Added Tax Amended Bill be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. आतां हांव विधेयक Speaker, sir, bill सांगता. Speaker, sir, हे जे ahले Goa Value Added Tax Bill 2025 हे जो सेफगार्ड करपा खातीर आशिल्ले 4 टायपचे असेसमेंट आसताले. डिटेल असेसमेंट, प्रोविजनल असेसमेंट, रीअसेसमेंट, सेल्फ असेसमेंट. क्वार्टरली असेसमेंट करचे पडटाले आनी फायनल इयर करतना एक सुद्दां असेसमेंट करता आसतना जर डिले जालो थोडो सुद्दां पिरियड जाल्यार ताका ते आपलो परत असेसमेंट करता आसतना ताका रिक्लेम करपाक मेळनाशिल्लें म्हणून हो अमेंडमेंट हाडिल्लो आसा. आतां हांव विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्ती नात. प्रश्न असो आसा कलम 2 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतिमथ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो घे. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतिमथ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. मुख्यमंत्री आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that the Goa Value Added Tax Amended Bill 2025 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. जो गोवा व्हॅल्यू एडेड टॅक्स अमेंडमेंट बिल 2025 मान्य जालात. द गोवा लेजिस्लेटिव्ह डिप्लोमा नंबर 2070 अमेंडमेंट बिल 2025. Sir, आता महसूल मंत्र्यान द गोवा लेजिस्लेटिव्ह डिप्लोमा नंबर 2070 अमेंडमेंट बिल 2025 सभागृहांत दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request leave to move the motion to introduce the Goa Legislative Diploma number 2070 Amendment Bill 2025. प्रश्न असो आसा द गोवा लेजिस्लेटिव्ह डिप्लोमा नंबर 2070 अमेंडमेंट बिल सभागृहांत मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. द गोवा लेजिस्लेटिव्ह डिप्लोमा नंबर 2070 अमेंडमेंट बिल 2025 सभागृहांत मांडला. महसूल मंत्री आतां विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I introduce the Goa Legislative Diploma number 2070 Amendment Bill 2025. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जालात. आतां हांव विधेयक कलमवार सादर करता. विधेयकाक I have an amendment. I have an amendment to the... Consideration first let me explain consideration. Consideration करून explain कर. Yeah. Sir, I request to move that the Goa Legislative Diploma number 2070 Amendment Bill 2025 to be taken into consideration. Will explain कर. Will explain कर. Speaker, sir, intersection of the new Article 31A after Article 31. So provision to be included. Article 31A, first, notwithstanding any contained in this code, the Goa Town and Country Planning Act 1974, Goa Act 21 of 1975, the Goa Regularization of Land Development and Building Construction Act 2008, Goa Act 6 of 2008, the Goa Land Development and Building Construction Regularization 2010, the Goa Municipalities Act 1968, Goa Act 7 of 1969, the Goa Panchayati Raj Act 1994, Goa Act 14 of 1994, the City of Panjim Corporation Act 2002, Goa Act 1 of
50A03 or any other relevant law for the time being in force, any land belonging to the Comunidad, if granted for certain purpose, either by way of sale or lease or impetus or leave or license, shall not be used for any other purpose except for the purpose for which the land was so granted. Second, if any such land granted by the Comunidad for certain purpose use to be put for any other use than which it was granted, such land shall be reverted back to the concerned Comunidad in the manner hereinafter specified. The administrator of Comunidad, after ascertaining the position thereof, issue a show cause notice to the guarantee, allottee, NO, and any other person found to be in possession of such land. The administrator of Comunidad shall, after considering the reply filed by the guarantee, allottee, and such person to the show cause notice, and after hearing oral argument, if any, pass an order of revision of such land in favor of the Comunidad with approval of the government. Both. The administrator of Comunidad, during the pendency of the proceedings before it, shall pass an order restraining the change of use of such land for any purpose other than the purpose for which the land was so granted. On passing such an order by the administrator of Comunidad, no authority, including town and country planning department, authority, municipal council, village panchayat, or city of Panjim corporation shall issue any permission, clearance, approval, no objection certificate for such land. Now I'll give the explanation. 31A1. Any land granted by the Comunidad, whether by sale, lease, emphasis, or leave and license, must be used only for the purpose for which it was granted. If the land is used for any other purpose, it shall revert to the Comunidad through a specified process. The administrator of Comunidad will issue a show cause notice to the guarantee or allottee. After considering their response and conducting a hearing, an order of the revision may be passed with the government approval. During the proceedings, the administrator shall prohibit any change in land use. Yes. I have an amendment. Yes. Honorable Speaker, I seek to move this amendment to Article. एक मिनिट just wait. आता हांव विधेयक कलमात सभागृहात सादर करता. विधेयकाक दुरुस्ती आसात. विधेयकाच्या कलम 2 हातून एक दुरुस्ती आसा. आमदार श्री कार्लोस फेरेरा आणि दुरुस्ती सभागृह मांडची. Honorable Speaker, I seek leave to move this amendment to Article 31A2. After Article 31A2 and before Article 31A3, the following shall be inserted as Article 31A2A and Article 31A2B, namely 2A, notwithstanding anything contained in any law for the time being in force, where any land or part thereof previously granted for one particular use prior to enforcement of this amendment has not been used for any different purpose, shall not be permitted to be used for any different purpose other than for which it was granted. 2B, notwithstanding anything contained in any other law for the time being in force, any breach of this proviso will entail termination of the grant and/or forfeiture of the lease of the land allotted or granted and reversion of the land to the Comunidad free from encumbrance. This amendment I have proposed because there was a discussion last session about Zuari. And in assurance the law, I will use the words of the Honorable Chief Minister. If the land was given for industrial purpose, we will not allow its sale for a residential purpose. Now, under this bill, or any substantive law becomes prospective and does not have retrospective operation unless you specifically bring it in the law. And that is why I have made this amendment
to say previously granted, because from the day you have brought an ordinance, from the day you have brought your act, from that date of that ordinance, it will be prospective. So anything, any land granted, whether change is taken place or not, any land granted, they can take that benefit and they can change it. But today's applicants who are granted today will not be allowed. If your intention on the floor of the House on that date was to say, we will not allow Zuari to change, then you have to allow this amendment. Now, what I have been very careful, if you look very carefully, I've said has not been used for any different purpose. So in respect of the area, if they have already converted it, I'm not telling you to touch it. But in respect of the balanced land which has not been touched, that should be protected. This is what it is. Protected by this. It does not get protected. Protected by this. Now I will explain this to you. I will explain this. It does not. I will pass some compilation of judgments. I want to place this on the floor of the House. The Honorable Speaker may have this copy. The Chief Minister and the Revenue Minister, I'm giving to all three. Half an hour. Half an hour. One for the Honorable Speaker and one for the Honorable Minister. Challenge you. No, don't make allegation. No, but don't make an allegation saying that settle. What do you mean by settle? No, there is no allegation against you. Please, it's not that. You just made an allegation saying settle. Tell. Mukhyamantri. Speaker, sir, under Just clause one minute, 16, one minute. under Rule 16, clause 1, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by half an hour. The motion is before the House. Those in favor may say aye. Those may say no. I say it, I say it. Duration of sitting of the House extended by half an hour. Yes. Honorable Speaker, the procedure, as you know, in a Comunidad land is, applicant makes an application, the general body decides, and the government approves. Once the government approves, a pos provisor, which is a provisional possession, is given to that applicant, to the grantee. Within 4 years, that grantee has to use 1/5 of the land to which it was granted. It could have been granted for agriculture, it could have been granted for industry, or it can be granted for housing. So 1/5 of that land has to be brought to use within 4 years. After the 4-year period, he has to apply for pos definitive, which is final possession. Once he gets final possession, the land is irreversible. The Comunidad cannot get the land. All that they can get is annual 4. And what happens after he gets final possession, he can pay 20 times of the annuity in one installment, and he becomes absolute owner of the land. There is nothing which can be done over it. And this is the first judgment which I have given over there. Please look directly at the last page of that judgment, which is at page 27. 28. Page 28, please look at page 28, paragraph 29. I'll just read, I won't read the entire judgment, I will just read this. The net result is that there is no provision for reversion of the land granted on affirmment basis once the final definitive possession is delivered. And on remission of the 4, the land vests absolutely in the allotee. Now the situation which comes here for Zuari is, Honorable Speaker may kindly see the next judgment. The next judgment shows that land was granted to Zuari by an affirmment. After that, a sale deed was made, and after the sale deed was made, they have taken possession and set up the industry. So today the question is, now this matter went in this next judgment, which is at page 29, Basilia Gomes, of this compilation, page 29. And there it is clearly mentioned that once the land vested by virtue of this redemption of the 4 and by the sale deed,
Zuari became absolute owner. Still, it is Comunidad land. Comunidad thereafter filed a suit, lost the suit, went in appeal to the High Court. That judgment is at page 51. When they went to the High Court said you never bothered to challenge the earlier judgment, which was against you. And that is why it was thrown out. Please look at page 53. Page 53. Because this is the briefest part I can get. The above paragraph 2. The above appeal challenges the judgment and decree dated 12/10/2011, whereby the suit filed by the appellant came to be dismissed. It is the case of the appellant that they owned the suit properties and that by letter dated 1968, a company by name of Birla Gwalior Private Limited applied to the Lieutenant Governor of Goa, Daman and Diu for taking up on permanent lease basis or on purchase basis an area of about 500 hectares for locating a fertilizer project. Such request was granted at an extraordinary meeting on 10/11/1968, which resolved to grant a perpetual lease aforementioned of the plots to the appellants having approximately an area of 500 hectares. Such decision was conveyed to respondent number 17 and respondent number 17. Yes, sir. Excuse me. माझे इतकेच म्हणणे आहा हे बिल जे आसा पळय न्ही कोमुनिदाद लँड रिलेटेड आणि हाजेर डिस्कशन सुरू आसा जुवारी लँड रिलेटेड आसतलें. No. Please, this is Comunidad land. This is Comunidad land given to Zuari. माझे एकूच म्हणणे आहा दिस इज रिलेटेड टू द कोमुनिदाद लँड आणि हाजेर आता डिस्कशन जशें सुरू आहा तेच उलयता आमी कोमुनिदाद कितें घुसपायता कोंकणीन सांग घुसपयना स्पीकर त्या राण्यांक दिल्ले कोमुनिदादीची जमीन जुवारीक जुवारीन ते आतां घरां बांदूंक वापरले इंडस्ट्री घालून दिल्ली भाऊसाहेब बांदोडकरान. Let me finish. Then you can respond. Let me finish. आता तांणी भलतेच यूज केल्या आनी तुमी ताका सनद दित आहात आनी सेटलमेंट झोन कन्वर्ट करतात. फॉरेस्ट कन्वर्ट केल्ली आहात तुमी तेंची. I'll continue. The file was then submitted to the governor for approval and by letter dated 7 January 1969, the office of the collector and the DCA informed the respondent number 17 that the proposal was accepted. Accordingly, the grant was executed on 1 February 1969 and on 31/3/1971, a conveyance deed was executed between the appellant and Zuari Agrochemicals Limited. Babush, you reply a little later. Let me finish. Otherwise, interrupting. It is further their case that respondent number 1 executed lease agreement. Then they executed lease agreement with various people and they were transferring the land. That is why this suit was filed to cancel it. And this appeal of the Zuari of the Comunidad was dismissed. Now, this assurance was given on the floor of the House when the discussion related to the Zuari land dealing. The Chief Minister objected to calling it a Zuari land scam. So I'm using the Zuari land dealing. I'm using this word. That assurance was given there, then an ordinance was brought. You only make it clear that you want to forgive Zuari and say, let that go by. That is the question. Because if you're being genuine, that's why I had said when the ordinance was brought, this ordinance will not cover Zuari land. I was very sure of it. On the floor of the House, you said you will make sure, and please note, we will not allow its sale for residential project. When you become absolute owner, they can do whatever they want. They can change any user of it. How do you defend this? And if your bill is not going to bring that. Doctor, but this is originally Comunidad land. Doctor, now today people have become owners. That's what I'm saying. Doctor, yes, you are a senior lawyer. You can interpret the way how you want it. No, I'm interpreting to help the government to bring the legislation in accord with what your statement was made in the floor of the House. We have already come with a bill. You interpret the way you want it. No, please, I'll just stop you one moment. If the land was given for industrial purpose, we will not allow its sale for residential project. It was not said Comunidad land. This was Zuari land. स्पीकर सर आमकां कोणाक तांकां कितें म्हणपाचें तांच्यांनी सांगचें हेजेर बिलाचेर बट इट्स सोंपलो विशय. Let it apply retrospectively, that's all. Yes. आनी कोणाक कितें उलोवपा जाय उलोवनी. आलू फ्रेड आणि मानिल्यो स्पीकर सर एक मिनिट आणि कोणाक उलोवपाचें म्हाका उलोवंक जाय हांव दामला न्ही. स्पीकर सर आतां हांव कोंकणीन सांगता सादें. पयलें म्हणल्यार हें बील हाडलां तें बरें जालां. हांव डेट याद करून जानेवारी 2023 हो इश्यू सुरवात जाल्लो तेन्ना ह्याच रेव्हेन्यू मिनिस्टरान आमकां रिप्लाय दिली
government has sought legal opinion from ex-AG and the legal opinion has been received. ते सगळें सांगलें. स्पीकर सर, आमकां कितें दिसता की हें जें बिल हाडलां इज बिकॉज ऑफ द डिमांड दॅट वी हॅड डन. आनीक जें काल दोतोर कालुसान सांगलां की मुखेलमंत्र्यान सांगलां की आमी हाजो यूज चेंज करपाक दिवचे ना. उमुंदादीन दिल्लें इंडस्ट्री घालपाक जुवारीक कोणाच्या वेळार भाऊ साहेब बांदोडकराच्या वेळार 4 आण्यांक जमीन दिल्ली. कितली जमीन दिल्ली? 50 लाख स्क्वेअर मिटर. आतां स्पीकर सर, ही जमीन कोणे खूब जाणांनी ती सेटलमेंट झोनान कन्वर्ट केली आनी कन्वर्ट करून ताका सनद दिली. गेल्या वर्सान तुमी 5 केसी दिल्ल्यो आहा. आतां आमी तुका सादें एक विचारूंक सोदतात, हें बिल रेट्रोस्पेक्टीव आसतलें म्हळ्यार जी जमीन कन्वर्ट जाली ती परती कोमुंदादी कडेन पावतली काय ती तुमी जुवारीक दिवन आतां हें उगीत लोकांक दोळ्याक उदक लावपाक हाडलां? हें आमचो पयलो प्रश्न आहा. सादी कोंकणी. स्पीकर सर, एक मिनिट राव मरे तूं इंग्लीश उलोवं नाका. हांव कोंकणीन सांगता कित्याक कालुसान सारकें हाय लेवलाचेर हाडलां. हांव तें सारकें रस्ताद भाशेन तुमकां सांगूंक सोदतां. स्पीकर सर, एक पयलें म्हणल्यार आमचे कडेन जें एनेक्शर बी तुवें आन्सर दिलां तातूंत जुवारीची जमीन 65,905, 17,669, 11,320, 60,880, 1,17,045 ही सगळी तुमी गेल्या वर्सा कन्वर्ट केल्या. ह्या वर्सा म्हळ्यार लास्ट फायनान्शियल इयर. स्पीकर सर, ह्यो सगळ्यो जमनी कन्वर्ट करून जावन जी जमीन 4 आण्यांक तांकां दिल्ली ती लोदान 1,14,000 रुपयान 1,60,000 रुपयान स्क्वेअर मिटर विकली फॉर पब्लीक हावजींग, बारीक लोकांक म्हणटें. हें सगळें आमच्या दोळ्या फुडें जातना मुखेलमंत्र्यान धडधडीत येवन सांगलें की आपूण कायदो हाडटा, ती जमीन परती हाडटा. आयक, बरें, आमकां उबो राव आनी एश्युरन्स दी, हें रेट्रोस्पेक्टीव इफेक्ट. आमी बसतात आनी तुका सपोर्ट करतात. तुजें 34,000 कोटी जें रीण आहा पळय तें हे एक जुवारीच्या डिलान सेटल जाता. तुका तें सोडूंक नाका जाल्यार तुमकां कितें तरी मेळा. सेटलमेंट म्हणून हांवें जें म्हणलां पळय, सेटलमेंट म्हळ्यार कितें? सेटलमेंट झोन जाला. स्पीकर सर, ताजे मागीर तूं सनद दिल्या. करू नका म्हणून सांग. स्पीकर रिवर्स कर. निव्वळ आमी जे इल्लीगल कितें केलेलें आसा म्हाका? इल्लीगल कितें केलेलें आहा? आमचो इंटरेस्ट क्लियर आहा. इल्लीगल कितें केलेलें आहा? इल्लीगल ना. स्पीकर सर, हे बिल दिवपाची नासली. स्पीकर सर, क्लियर जावन एक मिनिट स्पीकर सर. लिगल इल्लीगलाची भाशा केन्ना येता? जेन्ना तुम्ही बिल हाडना तेन्ना. आतां तुम्ही बिल हाडलां saying that such things will be illegal. सर, आमी इतक्याच खातीर बिल हाडला. हाज्या फुडें लँड कन्वर्ट जावची न्हू म्हणून हाडल्या. आणि एक हितून शिकले आमी न्हू. एक हितून मुखेलमंत्री, आमी हाडटा हें बिल आतां. तुजो व्हिडिओ आमच्यान दाखोव येता तुवें कितें उलयल्लें तें तेन्ना. आनी आतां तूं कशें तोमी नवेच करता. हांव क्लियर आसा स्पीकर हे सर. नाटक तोमी नवेच. हाज्या फुडें लँड यूज चेंज जावचो न्हू. अरे, ह्याच्याच खातीर आमी बिल फुडें हाडला. काय फाटलें? आणि एक हितून शिकलेले आहा न्हू. स्पीकर सर, आमी कायद्यान चॅक केला आनी कायद्यान कितें करू शकता पळय न्ही तें केलां. कायद्यान करूंक जायना. कायद्यान आमच्या दोळ्याक उदक लायना. तू कानान सर, घालता आमी आमच्या. कायद्यान कितें करू शकता तें केलां. कायदो हाडून आमच्या कानान घालूंक शकता गोंयकारांच्या. हे मेन एलिगेशन. स्पीकर सर, तेणी जाय जाल्यार तेजेर इन्क्वायरी मागची. म्हाका तेजेर कायद्यान कितें केलां पळय तूं सेपरेटली माग. सेटलमेंट झोन कन्वर्ट केला. स्पीकर सर, आमी कायद्यान 1,60,000 विकूंक दिल्या. हे लँड स्कॅमूच. हे जुवारी म्हणटा लँड स्कॅम आणि हे बिल हाडला आमच्या कानान घालपाक. If the land has become of Zuari, the Komunidad land has become of Zuari, then what happens? कलम 2 ही दुरुस्ती साधे आमकां सांगू न्ही मुखेलमंत्र्याक की जुवारीची जमीन सभागृहाच्या मतदानात घालता, जेका मान्य आसा ताणें उबें रावचें. थंय प्रेस्टीज येतले, ते हे येतले, ते दुरुस्ती येतले आणि ते घातला, खातले ताका म्हणून. मान्य आसा ताणें सांगू न्ही, उबें मान्य रावचें. म्हणजे कांयच मान्य नाही आमकां. We'll go for division. हे सगळे स्कॅम. ताका मान्य आसा डिव्हिजन ताणें उबें Go रावचें. for division. जेका कोणी मान्य कोणी ना पैसे खाले ताणें ते. उबें रावचें. Division. जेका मान्य आसा दुरुस्ती मान्य आसा ताणें उबें रावचें. डिव्हिजन. हां, प्रेस द बटन. जेका Press the button. Division. जेका दुरुस्ती आसा अमेंडमेंटाच्या फावरात मारला. जेका दुरुस्ती आसा भायर उडोवपा खातीर मागीर जेंका मान्य आसा ताणें उबें रावचें. कितें बीत अमेंडमेंट आमकां मान्य आहा म्हणून उबे रावले आमी. आमकां सरकाराचे पयशे साल्वार करूंक जाय. जुवारीचे बॉल्सान घालूंक नाका आनी लोकांच्या कानान घालूंक नाका. लँड प्रोटेक्ट करपाक आमी येयलेले आहा. कितें? चडान पळय तूं
फ्युचरान उरला खंयचेर जेका मान्य ना ताणें उबी रावचें. जुवारीचें तें थोडलेलें आहा सगळें. ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हें जालें कितें जालें? ताका म्हण कितें दिलां इतले जुवारी कितले सगळे वास्कोकारांक 3-0. ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. दुरुस्त्यो सर सारखे नंबर सांगा आमकां. नंबर सांगूं जाय कोण वोट आहा कोण कोंत्र आहा ते कळपा जाय. मंत्री आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव कोण इन्वॉल्ड आहा ते. मान्य मंत्री. Sir, I request the move that Goa Legislative Diploma number 2070, Amendment Bill 2025 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें गोवा लेजिस्लेटिव्ह डिप्लोमा नंबर 2070 अमेंडमेंट बिल Number 7 रे. 25 मान्य जालां. विजय सोडले. नंबर सांग नंबर 7. कितले जाण कोंत्र आहा कितले जाण सारखे आहा ते सांग. डिव्हिजन मागतकच ते सांगचे पडटा. सांगलें न्ही हांवें. 7 अगेन्स्ट 30. 30 आणि 7. 30 आणि 7. आनी तूं 3 जाण आं 30 जाण आहा जुवारीचे खावपाक पळय आतां कॅल्क्युलेट करा कितले वाटे पडले ते. तुमचें बेश्टें दिसता तें. सारके वाटे हांव करा. मुख्यमंत्र्यान द गोवा क्लिनिकल आमी वाटे एस्टाब्लिशमेंट करता, रातचे घालता रजिस्ट्रेशन अँड रेग्युलेशन अमेंडमेंट बिल 2025 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. माननीय मुख्यमंत्री. Sir, I request to leave to move the motion to introduce Goa Clinical Establishment Registration and Regulation Amended Bill 2025. प्रश्न असो आसा तो गोवा क्लिनिकल एस्टाब्लिशमेंट रेग्युलेशन अमेंडमेंट बिल 2025 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. माननीय मुख्यमंत्री. Sir, I introduce the Goa Clinical Establishment Registration and Regulation Amended Bill 2025. The Goa Clinical Establishment Registration and Regulation Amendment Bill 2025 सभागृहात मांडलात. माननीय मुख्यमंत्री विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that the Goa Clinical Establishment Registration and Regulation Amended Bill 2025 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें. जेका मान्य आं येस. Speaker sir, हांव बिल पयलीं एक्सप्लेन करता. ना जाणा मेळा न्ही आमकां तें. स्पीकर सर एक रिक्वेस्ट आसता गोवा मेडिकल कावन्सिलाचो की खंयचेंय बिल रिलेटेड टू अमेंडमेंट्स इन द स्टेट क्लिनिकल एक्ट should be put to the medical council. And this is a matter which with regard to medical fraternity. आमी हांगा आमदार बसून आमकां तशें हें आमचे भितर तें हें नासता. स्पीकर सर तेच्याकडे तूं दोतोर आसत. नाही डिस्कस केला तांच्याकडे. ना डिस्कस केला आसत. एमए कडेन डिस्कस केला. केन्ना केला तूं ते बिलान केन्ना सांगून आमकां डिस्कस केला म्हणून. गोवा मेडिकल कावन्सिलाक कॉन्फिडन्सान घेतला अशें म्हणून थंय कांय बरयल्लें ना. स्पीकर सर दर घेतला जाल्यार बरें आहा. हे बिल तांच्याकडे डिस्कस केला. आयएमए कडेन केला. दोतोर शेट्टी आयएमएचो मेंबर आहा. मेडिकल काउन्सिल म्हणतो स्टेक होल्डर गोवा मेडिकल काउन्सिल पण डीन ऑल्सो हॅज टू बी कन्सिडर्ड. आणि मेडिकल काउन्सिलाकडे गव्हर्नमेंट एम्प्लॉय पण गोवा मेडिकल काउन्सिल इज कन्सिडर्ड इन टू दिस. सगळे स्टेक होल्डर. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. आतां विधेयक कलमा सभागृहात सादर करता. विधेयकात दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2 ते 5 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीक मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 ते 5 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीक मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. मुख्यमंत्री आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that the Goa Clinical Establishment Registration and Regulation Amended Bill 2025 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. द गोवा क्लिनिकल एस्टाब्लिशमेंट रजिस्ट्रेशन अँड रेग्युलेशन अमेंडमेंट बिल 2025 मान्य जालात. द गोवा मिडिया पर्सन्स अँड द मिडिया इंस्टिट्यूशन प्रिव्हेन्शन ऑफ द व्हायोलेशन अँड डॅमेज अँड लॉस ऑफ द प्रॉपर्टी बिल 2022 फाटीं घेवपा खातीर मुख्यमंत्री the Goa media person and the media institution provision and the violation and damage or loss the property bill 2022 फाटीं घेवपाक प्रस्ताव मांडचो.
Under Rule 166, I would like to move the motion to withdraw the Goa Media Person and Media Institution Prevention of the Violence and Damage or Loss to Property Bill 2022. प्रश्न असो आसा द गोवा मिडिया पर्सन एंड द मिडिया इंस्टिट्यूशन प्रोविजन एंड वायलेशन एंड डॅमेज ऑर लॉस टू प्रॉपर्टी बिल 2022 फाटीं घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. द गोवा मिडिया पर्सन्स एंड द मिडिया इंस्टिट्यूशन प्रोविजन एंड द वायलेशन डॅमेज ऑर लॉस द प्रॉपर्टी बिल 2022 फाटीं घेतलां. पब्लीक अंडरटेकिंग समितीच्या अहवाल सादर करचो. Speaker, sir, I present the 22nd and the 23rd report on the Public Undertaking Committee 24-25 on the report of the Comptroller and Auditor General of India for the years 2014-15 and 2015-16. Speaker, sir, it is opined that this report cannot be presented before this House as the tenure of the presenter expired on 31st March 2024. However, should this House, Honourable House, feel otherwise, the House may take a decision. माननीय मंत्री एक मिनिट की 10 फेब्रुवारी 2024 दिसांक हांवें आमदार श्री कृष्णा साळकर आनी अध्यक्षी वांगडी समितीचे वांगडी आनी आमदार श्री निलेश काब्राल हांचे अर्थसंकल्प समितीचे वांगडी म्हणून स्थापीत करपाचो जाहीर केल्लें. त्याच बरोबर हेर बाकीचे समिती बदलूंक नात अशें हांवें सांगितलें. ते प्रमाण 10 फेब्रुवारी 2024 तारखेच बुलेटीन 2 जारी केल्लें. दुबाव निर्माण जाल्यार कांय जर तुमी क्वेरीज आसतात ताजे शिवाय जाल्यार तुमी एक्सप्लेन करूं शकतात. पण हांवें ते 2 सोडून जे आसा बाकीचे सगळे आसा तेच हांवें डिक्लेअर केल्ले. Speaker, sir, let me speak. Speaker, sir has asked me a question. Let me reply to him. Speaker, sir, according to me, you have rightly moved on 10th of February 24. समितीचे वांगडी ते आमी ते 2 सोडून बाकीचे सगळे वांगडी ते आसा. बाकीच्या विशयाचेर तुमकां डिस्कशन करपाक आसा आनी क्वेरीज आसा ते काडूंक शकता. पण Speaker, sir, let me complete, please. On 10 February 24, you have, yes, reconstituted 2 committees. You have reconstituted the presiding officers committee and you have 150. रुलिंग दिले एक लक्षात घ्या. And you have reconstituted. प्रोसिडींग वाचून दाखयता. एक मिनिट. श्री कृष्णा साळकारांका अध्यक्षी समितीचे वांगडी म्हणून नेमणूक केल्या आणि निलेश काब्रालांका अर्थसंकल्प समितीचे वांगडी म्हणून नेमणूक केल्यात. उरिल्ले समित्यो आसात तश्योच आसतल्यो. Speaker, sir. Speaker, sir. Speaker, sir. Chief Minister, monopoly konaka. Speaker, sir. This already on. You see, bulletin number 150. Bulletin number 150 clearly states that these committees were reconstituted. These committees were reconstituted. Check bulletin number 150. And now I have already presented the report. Yes, Speaker, sir. I have the bulletin before me. You check bulletin number 150. You have it before you 150. I have so all the committees were reconstituted on bulletin number 150, Speaker, sir. Submitting list. आता 7 ना ते हे कर. Now, Gal, my voting because how when the report is presented. Yeah, okay, you all don't accept it, but I'm presenting it. No. Because you may not agree, I've suggested we put it before the House and let the House decide. No, Speaker, sir, very clearly the mandate says that 4 members have to sign on this. Let's not move into some jungle raj. Manya Mukhyamantri, Speaker, already the report has been adopted and it has been placed. Yeah, Gal, my how is he making it?
जो रिपोर्ट How has it been accepted? You're just मान्य ना placing it before the House. वोटिंगा घालता मान्य ना ताणें उबें रावचें ना ताणें उबें रावचें येस आं कितले कितले रे वन कितले पळय मग मुद्दे मान्य ना ते हय मान्य ना ताणें मान्य ना कितले कितले मग मुद्दे 3-0 जेका मान्य आसा ताणें ताणें उबें रावचें सात 6 बसून घेयात रिपोर्ट 30/6 आनी भायर मारलो आतां हांव 7 फेब्रुवारी 2025च्या बुलेटिना प्रसारीत केल्ल्या वेगवेगळ्या समितीच्यो वांगडी जाहीर करता बुलेटीन तुमकां दिल्ल्या आसा स्पीकर सर एक क्लॅरिफिकेशन थंय सांगपा जाय जें तुवें कमिटी रिपोर्ट भायर मारलो बरें आहा हेज्या फुडें वेन यू अनावन्स द न्यू कमिटी यू हॅव वेरी हय रिपोर्ट बरें आहा बट 10th February 2024 यू रिकॉन्स्टिट्यूट ऑल द कमिटीज हें तुवें हावजा हेजेर रिपोर्ट भायर मारलो बरें आहा हें बट आतां ती जे मेंबर आहले दे लेट इट बी ऑन रिकॉर्ड आं कमिटी खंयच्या कमिटी म्हाका दिलेच ना हांवें वेरियस कमिटीज आपण ते बरें सर सायटेशन आतां हांव 7 फेब्रुवारी 2025 ह्या बुलेटिना प्रसारीत केल्ल्या वेगवेगळ्या समितीच्या वांगडी जाहीर करता मेळ्ळें तुमकां सगळें मेळना दी तांकां आं डिस्ट्रिब्यूट कर आं हय येस कामकाज सोंपलेलें आसा समारोप करया माननीय सदस्य आमी 6 फेब्रुवारी 2025 ह्या तारखेक सुरू जाल्ल्या गोंय राज्य 8व्या विधानसभेचें 8वें अधिवेशन सोंपयतना 15 वरांचा कालावधी समारंभाचें म्हत्वाचें आनी अर्थपूर्ण अशें कामकाज जालें हे अधिवेशन माननीय राज्यपालाच्या अभिभाशणान सुरू जालें त्या उपरांत माननीय राज्यपालांच्या अभिभाशणाची प्रत सभागृहाच्या पटलाचेर दवरली ह्या अधिवेशनात 46 तारांकीक प्रस्न आनी 191 अतारांकीक प्रस्न अशें वाटता 234 प्रश्ना खातीर सुचोवणी आयल्यो 46 प्रश्न स्विकारले आनी 5 तारांकीत प्रश्न तोंडी जाप दिली उरिल्ले 41 तारांकीक आनी 191 अतारांकीक प्रश्नाच्यो जापो सभागृहाच्या पटलाचेर दवरल्यो कामकाज सल्लागार समितीचो अहवाल 2025 सभागृहात मुखार मांडलो आनी तो संमत केलो ह्या अधिवेशनाक 19 शोक प्रस्ताव आनी 18 अभिनंदनाचे प्रस्ताव आयले प्रस्ताव सभागृहांत एकमतान संमत केले ह्या भायर सरकारा कडल्यान 230 कागदपत्रां सभागृहा मुखार दवरलीं आनी 14 शून्य काळाचो उल्लेख आनी 2 लक्षवेधी सूचना सभागृहाच्या मुखार आयल्यो अनुदानीत पुरवणी मागण्यो 2024-25 दुसरो गट सभागृहा मुखार मांडल्यो ताचेर विचार विनिमय जावन सभागृहांत त्यो संमत केल्यो व जांकां अनुशंगान गोंय विनियोग विधेयक 2025 म्हणून विचारांत घेवन सभागृहांत संमत केले सभागृहांत संमत केल्ल्या 16 विधेयकांक मानाधीक राज्यपाल संमती दिल्ल्याचे सभागृहाच्या निदर्शनाक हाडलें सरकारी विधेयकां सभागृहांत मांडून
विचार करून सभागृहात संमत केली. विधेयकाक नेम 166 अंतर्गत एक विधेयक फाटी घेतलें व 6 विधेयकां सभागृहान संमत केली. माननीय सदस्या कडल्यान जे खाजगी प्रस्ताव आयले त्या प्रस्तावाची चर्चा जावन मतदानाक घालून सभासदांनी सरकारा कडल्यान योग्य आश्वासनां उपरांत सभागृहाची अनुमती घेवन 5 प्रस्ताव फाटी घेतले. हे अधिवेशन पब्लीक अंडरटेकिंग कमिटीचो चेअरमॅन श्री युरिया लेमांव आणि सभागृहाचे समितीचे 2024-25 सभागृहांत मुखार नेमल्या. वेगवेगळ्या समितीच्या वांगड्यांची नेमणूक ह्या अधिवेशनात केली. हे सुरू आशिल्लें अधिवेशन पळोवपाची संद खुबशा विद्यालयांनी आनी महाविद्यालयांनी घेतली. हें अधिवेशन यशस्वी करपा खातीर सभागृहाचे नेते माननीय श्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, विरोधी पक्ष नेते फुडारी माननीय श्री युरिया लेमांव, माननीय उपसभापती श्री जोशुआ डिसोजा हांणी खूब मोलाचे वांटो घेतलो म्हणून हांव तांकां धन्यवाद दितां. सगळे मंत्री, वेगवेगळ्या पक्षाचे नेते, बाकीचे सगळे माननीय आमदार, सहकारी खूब मोलाचें ठरलें. तांकांय हांव धन्यवाद दितां. तशेंच गोंय विधिमंडळ सचिव श्रीमती नम्रता उलमन, विधिमंडळ सचिवालयाचे अधिकारी, कर्मचारी वर्ग, सचिव आणि विविध खात्याचे सचिव ताणें सहकारी हांगा आमकां सगळ्यांक दिलें त्यामुळे तांकांय धन्यवाद दितां. सुरक्षा ज्याच ह्या प्रमाणात दवरून ज्याणे आपली काळजी घेतली त्या पोलीस महासंचालक तांच्या सगळ्या कर्मचाऱ्यांचे हांव आभार व्यक्त करतां. आजच्या आमच्या गोंयची सगळीं वर्तमानपत्रां आनी TV चॅनल, दूरदर्शन, आकाशवाणी व प्रतिनिधी सगळे वेळ खर्चून सगळ्या कामकाजाचो वृत्तांत करून ते लोकां मेरेन पावयलें. राष्ट्रीय सभागृहाचें कामकाज 5 मिनटांनी वाडयता. आणि ह्या वर्तमानपत्रांतल्यान सगळ्यांक हांव धन्यवाद दितां. आमी आतां राष्ट्रीय हिता खातीर उबे रावया. सभागृहाचें कामकाज अनिश्चित काळा खातीर स्थगीत करता.